मिस्टर ना पळय एकूच आसा नाच करा मिस्टर ना कोरम ना कोरम ना Honorable Speaker, Steve Michael Lobo, continue करा. Speaker sir, आम्ही टुरिझम या टॉपिकाचेर आयज चर्चा भासाभास डिमांड्स पास जातले. मंत्र्याचे नोदरेक थोडे गजाली हाडपाक जाय म्हणून आमी तेका एक थोडे सजेशन्स दिता, तेका सांगता हे वस्तू जाय ते तेणे करच्यो ही आमची मागणी. स्पीकर सर, इंटरलँड ट्युरिझमाचेर आत्तां उलयलां हांव. इंटरलँड ट्युरिझम जावन आमी एक आमचे बीच ट्युरिझमान उलयता आसतना मंत्र्याचे नोदरेक हाडूंक सोदता की हे ट्युरिझम 1975 ऑनवर्ड स्टार्ट जालें आनी हे चालू कोणें केलें? बीच ट्युरिझम आमचे लोकलांनी. स्पीकर सर, locals from that beach belt, these are the traditional fishermen. आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी हे जे आमचे हिपी म्हणून गोंया येताले, आमचे जे फॉरेनर इस्रायल आसून आनी दुसरे युरोपियन कंट्रीज आसून जे गोंया येताले तांकां होम स्टे दिल्यो, होम स्टे. आनी हे होम स्टे तेंच्यांनी स्लोली आपले गेस्ट हाऊस म्हणून कन्वर्ट केली. या आख्या सेक्टरान रायट फ्रॉम तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पीकर सर, काणकोण म्हणजे पालोलें आसूं, आगोंडा आसूं, हे सगळो बीच बेल्ट आसूं, खोला आसूं, पाटली जो तुका पडटा आनी बाब हेल्टनाकूय पडटा तो, म्हणजे हो बीच बेल्टा वयले त्या स्थानीक लोकांक तेचो फायदो जावचो म्हणून ट्युरिझमान काम करपाची गरज आसा. बीच शेक पॉलिसी ट्युरिझम दिता, वॉटर स्पोर्ट्स आमकां दिता, गेस्ट हाऊस दे आर रेजिस्टरींग. आमी मंत्र्याचे नोदरेक हाडला की गेस्ट हाऊस जे कोण बिल्डिंगांनी दितात ते बंद जावपाची गरज आसा ताबडतोब. म्हणजे नाजाल्यार जे गेस्ट थिंगा कोणाक दवरता ते बंद जावपाची गरज, नाजाल्यार आमचे गेस्ट हाऊसीस आसा ताका इफेक्ट जातलो. जे कोण होम स्टे म्हणून रेजिस्टर केला तुजे कडेन आनी दे आर पेईंग GST एंड दे आर पेईंग ऑल द टॅक्सीस, फायर आसूं, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसूं, हांकां सगळ्यांक इफेक्ट जातलो. कित्याक आयज जे इलिगल होम स्टे चलता दे आर not paying tax to anybody. They are only on Airbnb or they are on some other portal and they are just bringing the guest and the tourists are coming, making problem for all the other people who are staying in the building. They are creating nuisance, they are playing loud music till morning 5 o'clock, disturbing the small kids who are studying at the side. They are not allowing them to sleep. Yes, सगळे problem हा स्पीकर सर. स्पीकर सर, मंत्र्याचे नोदरेक हाडूंक सोदता की he has to understand आमचे जे लोकल्स हा, जे शेक घालता, जे वॉटर स्पोर्ट्स बिझनेस करता, हे आमचे लोकल, आमचे गोंयकार, आनी हो धंदो तेंच्या हातीन आहा आनी सदांच तेंच्या हातीन उरचो. आमी लेटली पळयला, लास्ट 2 सीझन्स पळयता हांव. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी मातशे चुकल्या की आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कांदोली विलेज आसूं, तितून एक थोडी शेकां ही साबलेट जावपाक लागली भायल्यांक. शेक म्हणजे कितें? शेक पॉलिसी म्हणजे इज ओनली फॉर गोवन, only for our locals who are born in Goa, brought up in Goa, who are in this tourism sector, who are in that beach belt. आणि तेणी एक काढून भाड्याक दिवप ना. स्पीकर सर, मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदता, ह्या सिजनाक हांव खुद तेका एक धाडटलो नोट धाडटलो, ही शेकां भाड्याक गेल्या, तुम्ही इमिडिएटली एक्शन घेवचे आनी कोण नंबर 2 लॉटान आहा तेका दिवचे. म्हणजे हांव एक स्ट्रॉंग मेसेज धाडूंक सोदता आमच्या लोकलांक की जो धंदो आमकां तुम्ही स्टार्ट केल्लो, सरकारान तेका मान्यता दिली आनी आज बरो धंदो चलता, तो तुम्ही दुसऱ्याच्या हातीन दिवप ना. स्पेशली बीच हो आमच्या हातीन आहा. सरकार इज द कस्टोडियन, यू आर द मेन पर्सन. म्हणजे जे बीचार रावपी लोक, जे फिशरमॅन आसूं, शेकवाले आसूं, वॉटर स्पोर्ट्स, तेणी हो बीच सांबाळपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक मंत्र्याक हांव हे करूंक सोदता की तेणे जेन्ना आमी सांगले तेका की आदलो तुजो कॉन्ट्रॅक्टर बीच क्लिनिंग सारके करिनाहलो,
तेणे इमिडिएटली इन्व्हेस्टिगेट केलें आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय काडलो, काडून नवो कॉन्ट्रॅक्टर हाडला आनी तो काम बरें करता, अजून पासून तरी बरें करता. इट इज जस्ट आय थिंक 3 months or 2.5 months ओल्ड, बट काम अजून पासून तेजें बरें आहा. मंत्र्याक हांव शाबासकी दिता की तेणें आमचे आयकले, तेणें सजेशन आयकले, इमिडिएटली तांकां काडले. स्पीकर सर, थोडे जे बिचार प्रॉब्लेम आहा ते हांव एक्सप्लेन करूंक सोदता की हे टाउट्स जे भोंवता बिचार, इलिगल गायड्स जे भोंवता बिचार, हांकां काडपाची गरज आहा. आनी ते काडटलो जाल्यार कंपल्सरी यू वील हॅव टू टेल द शेक पीपल एंड स्पेशली द पीपल हू आर वर्किंग ओवर तेणी कंपल्सरी ती कार्डां घालूंक जाय, आयडी कार्ड्स, वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर्स आयडी कार्ड्स. आनी हे बाकीचे जे सगळे भोंवता जे इलिगल एक्टिविटी करपाक बिचार हांकां काडपाची गरज आहा. जो तर आमकां बरें ट्युरिझम जाय, बरे ट्युरिस्ट येवपाक जाय गोंयान, हाय स्पेंडींग ट्युरिस्ट येवपाक जाय गोंयान, फॉरेनर्स येवपाक जाय गोंयान, आनी दे हॅव टू डू सन बेदींग. जाल्यार हे सगळे जे येवन जे डिस्टर्ब करता, सन बेदींग करतना ट्युरिस्टाक डिस्टर्ब करता, हांकां बंद करपाची गरज आहा. आनी बंद करतना तुमी फायन तेंची वाडोवया. जी फायन जो तर आयज 5,000 रुपया आहा, तुम्ही 25,000 करा, इम्प्रिझनमेंट करा. वी आर देर, द होल हाऊस इज देर टू सपोर्ट यू, बिकॉज गोवा इज लिव्हिंग ऑन ट्युरिझम फंडिंग विच इज कमिंग. म्हणजे जे ट्युरिस्ट येतात तेजे खातीर आमी जगता. आमी हे समजूंक जाय गोंयकारांक की ट्युरिस्ट जेन्ना गोंया येतले तेन्ना आमी जगतले, नाजाल्यार आमचे कडेन आनी कांय ना. मायनींग ऑलमोस्ट डिक्लायन जावन म्हाका दिसता 30% पावल्ले आहा, आनी तितून आमच्या गोंयकाराक कांयच फायदो ना. हिंगासर कितलेच आमदार आदी जे फर्स्ट टाइम जिखून येयले ते मायनींग बिझनसान आतां कोणूच ना. हांव कित्याक सांगूंक सोदता, हो एक धंदो आमच्या लोकलाच्या हातीन आहा. तितून एलायड एक्टिविटीज कितक्योच आहा. देर इज वॉटर स्पोर्ट, देर इज शेक, देर इज रेस्टॉरंट, देर इज कॅफे, देर इज स्मॉल गेस्ट हाऊस, देर इज रिसॉर्ट. हे आमचे लोकलांचे आनी लोकल शूड बेनिफीट आउट ऑफ दीस. आनी ते खातीर जे हिंगासर जे कितें रॉंग गजाली करता, म्हणजे इलिगल गायड्स, टाउट्स डिस्टर्ब करतात, कस्टमराक चोरता, कस्टमराक फटयता, दे आर गिविंग देम सम स्कीम आनी तेंचे कार्ड स्वायप करता इलिगली. हे सगळे बंद जावपाची गरज आहा. आनी हे बंद जायत जाल्यार रायट दिशा वयतली आनी रायट मेसेज वयतली, स्पेशली इन द युरोपियन मार्केट. युरोपियन मार्केटाचें हांव उलयतना आमचे फॉरेनर डिक्लायन जाले म्हणून हांवें तितून सांगलां मिनिस्टराक. आनी तेंकां जो तो रिवायव करतलो जाल्यार ह्यो सगळ्यो वस्तू आमकां गरज्यो गजाली आमकां जाग्यार घालच्यो पडटल्यो. म्हणजे गरज्यो म्हणजे गोंयान जितके रॉंग वस्तू जाता बीच बेल्टाक ऑर इवन इन अदर एरियाज, हे जाग्यार घालचे पडटले. आनी हे जाग्यार घालतना आमचो फूल सपोर्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक आहा की आमचो लोकल जे बिझनसान आहा तेणे आनीक बिझनस करचे, तेणे बरे बिझनस करचे, तेणे सिस्टमॅटीक बिझनस करचे, ताका त्रास जावचे न्हू. आनी त्या खातीर वी आर हियर टू सपोर्ट यू. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की गेल्या फावटी फॉर आय डोंट नो वॉट रिजन्स जो व्हडलो फेस्टिवल जाता ड्युरींग क्रिसमस न्यू इयर, सनबर्न म्हणटा पळय तो, तेजो परमनंट वेन्यू तेणी डिक्लेअर केल्लो वागातोर बिकॉज ऑफ सम डिस्प्यूट ऑफ द लँड ऑफ कोमनीदाद एंड दिस द सनबर्न प्रमोटर्स. तो थिंगासून फुडें गेलो आनी खंय तरी दुसऱ्या सायडीन जालो. आय एम नॉट अगेन्स्ट दॅट. पेडणे जालो म्हणून आमी नॉट अगेन्स्ट, बट इट डीड नॉट ब्रिंग एनी स्पार्क टू दॅट इव्हेंट. म्हणजे कांय नासलें, अशेंच लोक येयले, कितें नाचलेशे आनी गेले. म्हणजे जो स्पिरीट आसता आमच्या कोस्टल बेल्टाक, जो जोश आसता त्या फेस्टिवलाक, हो फेस्टिवल तसले फेस्टिवल थिंगा जावचे. फेस्टिवल ट्युरिझम प्रमोट करपाची गरज आहा. एक आमी आदी हिंगासर ह्या ऑगस्ट हावसान जेन्ना तूं आमदार आहलो, हांवूय आहलो, एक मास्टर प्लॅनाचेर आमी उलयताले, ट्युरिझम मास्टर प्लॅन म्हणून 5 कोटी मोडले ते करपाक. स्पीकर सर, सरकाराचे आमचे टॅक्स पेयर मनी इज गिवन, ते मास्टर प्लॅन कोण फॉलो करता आयज ते आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा. वेदर द मास्टर प्लॅन विच वॉज मेड started in the year 2013 and ended somewhere in 2016, 15-16 एंड जालो तो. आणि मास्टर प्लॅन म्हणून व्हडलो फंक्शन केले, कितके आनीक एक 20-25 लाख मोडले आनी ते इनॉग्रेट केले, व्हडलो प्लॅन केलो, बूक येदो व्हडलो मोठो बूक. तो कोण वाचतलो आनी कोण कितें करतलो कांयच खबर ना. तो आयज पासून चालीक लागना. तो कसलो मास्टर प्लॅन तो म्हाका खबर ना. स्पीकर सर, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की कॅलेंडर इव्हेंट्स जो मिनिस्टर सदांच आदी उलयतालो, कॅलेंडर इव्हेंट्स
आमची कसली फंक्शनां कसली फेस्तां कितें जाता गोंयांत ते ट्युरिस्टांक कळपाची गरज आहा. आमचे फेस्त केन्ना बाजिलिका बॉम जिजस फेस्त केन्ना आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियर आसूं ओ आमचे टेम्पलाचे बरे व्हडले फेस्टिवल आसूं हे सगळे कॅलेंडर इव्हेंट करपाची गरज आहा. सांजाव आमी म्हणटा कॅलेंडर आमचो शिगमो केन्ना आमचो कार्निवाल केन्ना हे सगळे कॅलेंडर इव्हेंट आसपाक जाय आनी तेंचे वेबसायटीचेर हे सगळे आसपाक जाय. आनी हे हिंगासरूच न्हू एवरी पर्सन हू इज प्रोमोटींग एवरी पर्सन म्हणजे कितें एवरी इंडिविज्युअल कंपनी आसूं जे जे हे आसूं आमचे ट्युरिजम प्रमोट करपी लोक आसूं जे आमचे फॉरेन ट्युरिजम प्रमोट करपी लोक आसूं हेंचे कडेन हे सगळे इव्हेंट्स आमच्या गोंयांत कितें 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 फंक्शन जाता एवरी मंथान 4 फंक्शनां जाता केन्ना केन्ना 8 जाता खंय कितें आहा खंयची बरी रेस्टॉरंट आहा खंय हे कितें आहा खंयचे बीच आहा आनी कितें आहा हे सगळे म्हाका दिसता हे दाखोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर आता बीच क्लिनिंगाचेर 2 मिनटांनी सोंपयता हांव हें बीच क्लिनिंग म्हाका दिसता पिरियॉडिकल सारकें जावपाची गरज आहा. त्या खातीर न्यू टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर हाडला तेणे बीच क्लिनिंग सारकें करपाक जाय. वागातोर बिचाचेर स्पीकर सर हांव सांगूंक सोदता की टॉयलेट फेसिलिटी ना थिंगा 2 बीच आहा थिंगा एक वॉजरान आहा एक हिंगा टॉयलेट फेसिलिटी ना. तशेंच फुडें वयशी जाल्यार मोरजे मांद्रे आरंबोल म्हाका दिसता आमदारान सांगला एकूच खंय तरी टॉयलेट आहा बाकीचे सदर कांयच ना. कलांगूट टॉयलेट जो आहा बागान टॉयलेट जे आहा ते 10 वर्सां पयलीं केल्ले आनी जे कोणाक ते दिल्ले त्या टायमार ते कॉन्ट्रॅक्टर आर नॉट टेकिंग केअर ऑफ द टॉयलेट. द कस्टमर्स हॅव टू होल्ड देअर नोज अँड गो इनसाइड. मिनिस्टरान येवन पळोवचें आपल्या दोळ्यांनी तेज्या जे कोण हे आहा GTDCचे MD आहा जे कोण डायरेक्टर आहा तेंचे ऑफिसर्स आहा तेणी येवन पळोवचें क्लॅनिनेस ना. आमच्या गोंयान येतना लोकांनी एक एग्जाम्पल व्हरपाक जाय स्वच्छता म्हणजे गोंयान आहा म्हणून. बीच जर तर क्लीन आहा जाल्यार टॉयलेट क्लीन मेळपाक जाय. टॉयलेट इज नॉट क्लीन. शावर एरियाज बॅड कंडिशन. टायल्स आर फॉलिंग डावन. 12 वर्सां जालीं आनी हे म्हाका दिसता खंय तरी लिटिगेशनान घातलेले आहा. लिटिगेशनाची आयडिया तांकां कोण कोण दिता ती नोको हांव पूण मिनिस्टराक जेन्ना डिपार्टमेंट मेळलो तेन्ना सगळे लिटिगेशनान. पूण म्हाका दिसता हे अंडर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी अंडर हेल्थ जो तर ऑफिसर व्हरत थिंगा आनी तेणी पळयत जाल्यार दीज आर बॅड डिलॅपिडेटेड कंडिशन. STP इज नॉट वर्किंग. यू कॅन सील देम. You rework on the toilets and hand it over to the village panchayat. Village panchayat कांदोलीमान बरो तुजो बीच प्रॉमिनाद मेंटेन केला वचून पळया. थिंगा सेंट्रल मिनिस्टर येयल्लो ट्युरिजमाचो ही एप्रिशिएटेड द प्रॉमिनाद. आयज बरो आमचो जेल केल्लो आहा. जेलीन भितर जे फॅसिलिटी आतां केल्या म्हणजे डिजिटली जे आमकां आख्खी हिस्ट्री गोंयची दाखयता ते आमचे ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेन केल्ले आहा. म्हणजे तेणे आयडिया दिल्या तेज्या टिमीन आयडिया दिली आनी तेणी इम्प्लिमेंट केली. हे सगळे वस्तू आमी दाखयतना म्हाका दिसता वी आर प्रोजेक्टिंग गोवा एज अ डेस्टिनेशन आनी हे डेस्टिनेशन सांबाळपाची गरज आहा. आनी हे जर आमी सांबाळना जाल्यार वी आर गोईंग इन रॉंग डायरेक्शन. सांबाळना म्हणजे कितें थोडे वस्तू जे रॉंग जाता ते सारखे करपाची गरज आहा. आनी हे मिनिस्टर जाणा हांवें ताका पर्सनली मेळोन सांगला CMाकूय सांगला. 2 डिपार्टमेंट इन्वॉल्व आहा हितून. एक आहा होम आनी एक आहा ट्युरिजम. हे दोनूय जर तर कोऑर्डिनेट करून सारखे काम करीत जाल्यार स्पीकर सर हे खंय तरी हे जातले. विजा ऑन अरायवल हांव रोखडेच 5 मिनटांनी सोंपयता स्पीकर सर. 13 मिनटां जाल्या. स्पीकर सर विजा ऑन अरायवल फेसिलिटी दोनूय एअरपोर्टाचेर ना आमच्या. आमकां प्रॉमिस केल्ले नेवा एअरपोर्ट जाताना तेन्ना प्रॉमिस केल्ले आयचो मंत्री तेन्ना आमदार आहलो आमी विचारलेलो क्वेश्चन हिंगा दोगांयनी की विजा ऑन अरायवल आमकां मेळटले वो ना. 100% मेळटले नेवा एअरपोर्ट जाले का आयज मेळोंक ना. आयज पासून मेळोंक ना. म्हाका दिसता डेलिगेशन हिंगासून वचपाची गरज आहा. वी हॅव टू टेक दीस सिरियसली. ट्युरिस्ट कितें म्हणटा जर तर आय वॉन्ट टू गो फॉर अ हॉलिडे आय शूड नॉट बी सेंडिंग ईमेल सेंडिंग माय फोटोग्राफ सेंडिंग दीस अँड सेंडिंग दॅट. काय ना. when I go to that country I give my passport I have to be stamped. European countries should get visa on arrival. This is my sincere request to the minister. आम्ही delegation घेऊन या. We will convince the central ministry of external affairs असो or आमचं home असो तेंका सांगया न्हू की Goa is a state which requires this all high spending foreign tourists to come.
Visa on arrival is a game changer. Speaker sir, हे जो तर आम्ही करीत जाल्यार म्हाका दिसता we will be in a better position to bring the tourists in the state of Goa. Speaker sir, अनेक हांव सांगूंकशें दिसता म्हाका की मिनिस्टराचेर टिका केली की रोड शो करता म्हणून. रोड शो करपाची गरज आहा. If you don't do road shows in foreign countries, you will not get tourists in the near future. आदी आमी खूब उलयला रोड शोचेर. जे नाका पळय ते कंट्रीन करप ना. अशें जाल्ले आदी की स्वेस रिपब्लिकाक बसून वचून रोड शो केल्लो. थिंगासरले लोक कोण येना हिंगा. पूण जे कंट्रीचे लोक गोंया येता थिंगासर आमी रोड शो करिना जाल्यार we are not promoting Goa. And when we are promoting Goa, we have to see that all these facilities what we are talking as MLAs, as the coastal MLAs and other MLAs, ministers should see that all these things are in place. October and charter start जातले. तेजे पयली हे सगळ्यो वस्तू जाग्यार आसपाक जाय. आणि हे जर जाग्यार ना जाल्यार we are calling the tourists and we are not giving them. Check renewal दिले. Thank you. See, all these things have to fall in place, but you have to see that these shack owners आमचे जे हेणी सारखे ट्रेडिशनल गोवन फूड कंपल्सरी तू ते घाल थिंगा म्हणजे ते कंडिशन घाल तेंका गोवन फूड दे शुड सर्व अलॉंग विथ ऑल द अदर फूड. आणि you have to give me, after talking to CM, you have to give me one assurance that we will go to the central government to impress upon them about the visa facility, म्हणजे visa on arrival for European tourist first. आणि मागीर दुसरे कंट्री तुम्ही ऍड करा, रशिया ऍड करा, युक्रेन ऍड करा, उझबेकिस्तान ऍड करा, all those other countries you can add, but visa on arrival is very very important. Promotion of tourism जाल्यार ते एक जर तर करिना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी वी आर गोइंग इन रॉंग डायरेक्शन. स्पीकर सर, आमचो एक लायट हाऊस हा. लायट हाऊस इज नॉट अंडर द मिनिस्टर, बट ऑल दॅट एरिया इज अंडर हिम. तेजे उपरांत सायडीक एक जागो हा जो ट्युरिझमाचो जागो आसलो तो कितली वर्सां पयलीं लिजार दिल्लो फॉर ताज हॉलिडे विलेज, आणि आता परतून तो लीज रिन्यू जाला. Sentiments of the entire people of Kalangut constituency, especially Kandolim and Shikerkars, is that this place should remain as green zone. थिंगा आमी कांयच करूंक दिना. कोण तरी फाटल्या दिसांनी घर बांदूंक येयलो थिंगा वयर, कोण तरी भायले स्टेटींतलो म्हणजे बेंगलोरसून येयलो ग्राउंड+2 घर बांदपाक त्या प्लॅटोचेर एकूच हा जिमी काजदाराचो हे घर. ते तेणे 1991 पयलीं बांदलेलें, बिफोर CRZ केम. एंड दॅट एंटायर प्लॅटो इज वर्जिन, सारखे ग्रीन. आणि थिंगा एवरी टाइम म्हणटा पळय ते लोक वचोन थिंगा वाव म्हणटा, ओशन व्यू ऑल ओवर. नो स्ट्रक्चर शूड कम ओवर देर, नो हॉटेल शूड कम, नो गेस्ट हाऊस शूड कम, नॉट इवन अ सिंगल रेजिडेंट शूड कम. हो प्लॅटो प्रमोट करा, हो कॅलेंडर मॅपार घाला, हो दाखोवया की दिस इज वॉट गोवा इज ऑल अबाउट. दिस इज वाय द टुरिस्ट आर कमिंग, why the tourists are going to Mauritius and Seychelles and all the other countries, because they are promoting beach tourism. We are promoting beach tourism. We have to promote hinterland tourism. We have to promote all the this आमचे जितके monuments हा, आमचे जितके churches हा, आमचे जितके temples हा, बाकीचे सगळे वस्तू हा, हे आम्ही promote करता म्हणून आम्ही दाखवपाक जाय. आमचे कडेन सगळे हा, not only beach. We are having beyond that. We are having beautiful hills. We are having beautiful waterfalls, so many other things. Speaker sir, I request honorable minister, जे कितें वस्तू हे आमी आयज सांगल्या आणि तुका थोडे वस्तू आमी हे केल्या म्हणजे हार्डशिप्स which we are facing, especially in the beach belt, हे तुम्ही क्लियर करचे आणि आमकां जे एका कोस्टल बेल्टार रावपी लोक आणि हिंटरलँडान रावपी लोक तांकां न्याय दिवचो. थँक्यू स्पीकर सर. दिव्या राणे. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 78 on tourism. At the outset, I would like to congratulate and appreciate the efforts of the Honorable Tourism Minister for his dynamic and proactive approach to tourism in Goa, and for the many national and international awards the department has been getting since Honorable Minister has taken over. I would like to acknowledge the efforts of the Honorable Minister for promoting Goa beyond beaches, which resonates with Goa's rich culture, heritage, ecology and spirituality.
I feel ki there has to be a synergy when we are talking about Goa beyond beaches. Goa beyond beaches, manje, we talk about hinterland tourism. We're talking about our forests. We're talking about our waterfalls. We're talking about our sanctuaries. We are talking about our treks and things connected to the forest and the rural area. I feel there has to be a synergy between the two departments, that is Forest Department and Tourism Department. And this can show how interdepartmental collaboration can contribute towards building a truly sustainable and enriched experience for visitors, while empowering the local communities. Amakta Honorable Minister Akaden ki amcha Sattari Bagan, if department could build a few homestays in Sattari, that will help the local community and it will really give the tourists a real village kind of experience. I'm thankful to Honorable Minister that near the Anjune Dam in Keri, they have sanctioned a wellness resort which will cater to some 30 cottages which came up, which we did the Bhumi Pujan last year, a year back. Work has not yet started, but Honorable Minister has said that he will look into it, why the contractor has not started the work. So that is really going to promote one part of hinterland tourism. But if such homestays from the department comes into actual rural areas, आमचे भितर तर ग्रामीण भागांत तर अश्यो homestays तर तांणी बांदून तर आमचे local self-help groupak तर एक संधी दिली, जाल्यार they can manage this. And where sometimes people ask us, they want to go to the waterfalls. आमचे ग्रामीण भागांत खूबशे सत्तरीन most beautiful waterfalls आसा, नेत्रावली waterfalls आसा. मागीर आमकां विचारता थंय आमी तर गेले, थंय आमकां रावपाक जागो मेळटलो काय म्हणून. Unfortunately, there are no places, there are no hotels there close by to stay as yet. But तुम्ही तर homestays promote केले, these wellness resort and other activities come up, places to stay. Magir there can be a circuit म्हणटा तशें. And I think tourism department along with forest department, I think this is very important to take interland tourism and Goa beyond beaches to the next level. And I'm really thankful to the Minister and GTDC Chairman that they have been supporting and promoting GFDC's ecotourism activities. I'm really grateful for that. आमच्या सत्तरी बागान ठाणे पंचायतीन आमची एक घोडेमोडणी म्हणून जाता, which is very, very famous. आणि it is part of the शिगमो उत्सव तुमचो festival. आणि this is a centuries old festival. आणि तांची पळय जी समिती आसा, they organize it, एक 15 लाख खर्च करतात दर वर्सा, and they organize this घोडेमोडणी festival every year. And they see that it happens in a very grand scale. Proper arrangement is stage asta, lights asta, sagle asta, police yete. But I would request Honorable Minister ki tumi tar, if you recognize this Godemodni festival as a state level festival under cultural tourism calendar of Goa, and if you can provide financial assistance and logistical support to the organizing committee, so this will help promote our cultural tourism and hinterland tourism again in a different way. आणि तुमकां खबर आसतली घोडेमोडणी जी सत्तरी ठाण्या जाता, that is एकच जागो हो आमच्या गोंय राज्यान आसा that has this in a very elaborate तांचे costumes आणि ते the way they dress up as horses and all as warriors, it's very, very elaborate आणि खूप सुंदर जाता. परत एकदा जे आमचे कॅजू फेस्टिवल जाता, which has been declared as a state festival, I would request the minister to put it in the tourism calendar. It is still not reflecting in the tourism calendar. Thank you very much. Atami, when we talk about Swachh Goa and we talk about Goa Mantakats, people talk about Goa and associate Goa with sand, sea and beaches. And it is a, I think, pillar of the tourism industry, our beaches. But unfortunately, they are not in the same state that they were once upon a time. And but if we have to get people complain ki quality tourism goya hai na, that is, and one thing that the people complain is people are not coming here. One is because of the taxi issues, because we don't have a regularized taxi system, and second is because of waste management issues. आणि जे आमचे बीच आसा, everybody high-end tourists जे येतात, they complain about the dirt in the beautiful beaches of Goa. So तुमचे ते Ecosta and Infra Private Limited, I think you all have engaged. But
but I would like to suggest की तुम्ही एक monitoring committee तुम्ही घेतली to see that the beaches remain clean and attractive for tourists, so that there is effective implementation of the contracts and the scope of works. Regular inspections to monitor the cleanliness of the beaches, ensure accountability, enforcement of penalties on non-compliance of contractual obligations, and introduce feedback mechanism for quick addressal of reported issues, and scrutinize the performance on the basis of frequency of waste collection, effective segregation, garbage disposal, training program designed for beach cleaning employees on topics of waste management, safety, etiquette, tourist interaction. So along with beach tourism, hinterland tourism promote करपाक सोदता, but Goa has a lot of scope for wellness and medical tourism, I think, which has not yet been tapped in a great way. And cultural tourism and spiritual tourism. Honorable Minister has already introduced lot of flights within India, direct flights which take us to different temples, and while promoting hinterland spiritual tourism. But I think we need direct international flights, like so many MLAs, coastal belt MLAs have said. But these direct international flights are going to take beach tourism, medical tourism, hinterland tourism to the next level. Because Emirates, if it can fly to Kerala, why not Goa? Singapore Airlines can fly to Kerala, so why not Goa? So these are major airlines which can be a direct stop to Goa, rather than we flying to Bombay or some other states and then catching on the flight. I think this will get us the kind of tourism we need, like the heavy spenders and the good tourism. परत information technology, just 2 minutes, information technology चेर उलयता आसतना I would like to thank the minister for setting up public Wi-Fi hotspots in Paria constituency. We have at Azoba, Keri Panchayat, Bhumika, Honda, but we need fiber optic cable in villages. आमचे खूबशे आमचे जे विलेजेस आसा आमकां थंय हाय स्पीड इंटरनेट आनी फायबर कनेक्टिविटी इज अ लॉंग पेंडिंग डिमांड. So and as presently no agency is providing these services in our villages. So I request the minister to please conduct a detailed survey and prepare a report identifying all areas in Sattari that are suffering from poor internet speed and lack of broadband access. Set up more public Wi-Fi hotspots in such underserved villages on a priority basis. Ensure that the provision of basic digital infrastructure, particularly fiber optic cable, in all rural areas of Sattari Taluka, especially those that currently lack such facilities. Because digital India, we are talking about digital India. So, and digital India, आमचे जे माननीय प्रधानमंत्रीचे जे संकल्पना आसा, it is to provide internet connectivity to the grassroots. I would request minister to upgrade आमचे 4G geo towers आसा to 5G in our rural areas. Because most of the towers आसा, एकच geo tower आसा Honda, only that tower has been upgraded to 5G. But the rest of the towers, we have 7 towers and they are all getting only 4G. And it is because they have not been upgraded. So connectivity खूप issues जाता आणि the connectivity has drastically dropped because इतले increasing network congestion and खूप higher usage असा, खूप लोक वापरतात. Under IT, if computer centers can be set up in our rural areas, which will help our students to prepare for competitive exams. आमचे JEE जावनी, NEET जावनी, we don't have centers in Sattari for this, but if such computer centers can be set up by your department, that will help our students, rural students, underprivileged students in a long way. Even computers for our schools and for classes. तर तुम्ही with your department, if you can coordinate with education department, especially in आमच्या ग्रामीण भागात, under the national education policy, it will take our students and rural area in a long way. Thank you, Speaker, sir. Prime Minister. Speaker, sir, आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आज वेळ कमी दिल्ल्या बद्दल हांव फक्त डिमांड नंबर 78 उलयतां. पयल्यात पयलीं सर, हांव आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराचे आभार मानता, तशेंच ताचें अभिनंदन करता आनी सगळे जे टुरिझम डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आहा तांचेंय बी अभिनंदन करता.
की आमकां we have been honored with the destination of the year India Goa at Patwa International Travel Award at ITB Berlin 2025. स्पीकर सर हांव आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराचे परत एकदा आभार मानूंक सोदतां की तेंच्यांनी जो विचार केल्लो आहा गोवा बियॉन्ड बिचीस आनी ह्या संदर्भात इंटरलँड टुरिझमाक जे बूस्ट दिवपाचें काम घेतलेलें आसा त्या बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता स्पीकर सर. आज आमच्या गोंयांत इंटरलँड टुरिझम डेव्हलप करपाक लागून मये हे एक बेस्ट सुटेबल ऑप्शन आहा स्पीकर सर. आज आमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटान जे प्रयत्न केल्ले आसा की आमचे आध्यात्मिक पर्यटन सुद्धा डेव्हलप जावपाक जाय, स्पिरिच्युअल टुरिझम डेव्हलप जावपाक जाय आनी ह्या दृश्टिकोनान मय मतदारसंघा हो एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्किमीच्या अंडर घेतला म्हणून हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानूंक इच्छिता. स्पीकर सर, स्पिरिच्युअल टुरिझम जेन्ना आमी बूस्ट करपाक घेतला तेन्ना नाळवे गांवचो गंगा आरती स्पॉट म्हणजे आमी गोमंत सरिता दर्शन अशें ताका नांव दिल्लें आसा आनी ह्या रुरल एरियेन आमच्या नार्वे गांवच्या ह्या रुरल एरियेन आमच्या सगळ्या नार्वेकार भावांक एक संद मेळटली आनी एक स्पिरिच्युअल टुरिझम बूस्ट जातलें अशें म्हणून जो एक मोठो जो उदरगतीचो पावल जे उचललेलें आहा टुरिझम डिपार्टमेंटान तेजे सगळ्यांनी स्वागत केल्लें आसा. तर ह्या स्पॉटाचे जे डेव्हलपमेंट जावपाचें आहा तेजे कायदेशीर सोपस्कर सगळे पूर्ण जाल्ले आसा, आतां काम सुरू जावपाचें आहा. स्पीकर सर, अशाच पद्दतीन आध्यात्मिक टुरिझम डेव्हलप जावपाक जाय पूण आमच्या विठ्ठल रखुमाई ह्या देवळा कडेन जे आसलेले एकादशी तीर्थाचे स्थळ ह्या जाग्याचेर आमी ताका प्रति पंढरपूर अशें मानता. ह्या जाग्याचेर ज्या जाग्यार आमची नौका विहार स्पर्धा जाता एवरी इयर विच इज कन्सिडर्ड एज द स्टेट फेस्टिवल अशा ह्या ठिकाणाचे सुद्धा उदरगत करपाचें थारायल्लें आसा. त्या बद्दल हांव मान्य मंत्र्यांचे आभार मानूंक इच्छिता. स्पीकर सर, मय मतदारसंघान जे टुरिस्ट स्पॉट आहा एका पेक्षा एक अशे टुरिस्ट स्पॉट आनी नॉर्थ गोवान हे अतिशय म्हत्वाचे अशे स्पॉट आसा. भितून मयम लेक हो सगळ्यात म्हत्वाचो एक स्पॉट आहा. तेच्या नंतर सप्तकोटेश्वर देवूळ आसा जे ऐतिहासीक देवूळ आसा आनी सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसा. अशा वेगवेगळ्या ठिकाणांचो एक संग्रहीत असो रूट आमच्या गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आमच्या प्रयत्नान चालू केल्लो. हांव आमचे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष मान्य श्री गणेश गांवकर सरांचे सुद्धा हांव आभार मानूंक इच्छिता की त्यांच्या प्रयत्नान हो टुरिझम स्पॉट जो परत चालू करपाचो गत वैभव ताका मेळपाक जाय आसलें ते दिवपाक जाय आसलें ते दिवपाचे तांच्यांनी प्रयत्न केल्ले. स्पीकर सर, मयम लेक हो जो असो तळें आसा हे सुंदर अशें नैसर्गिक सौंदर्य असलेलें हें तळें 1,60,000 स्क्वेअर मिटर हितून जमीन आसा. ज्या जमनीन आनिकूय आमकां स्कोप आहा डेव्हलप करपाक लागून. आतां जी सुविधा आसा बंची जंपिंगाची सुविधा आसा, बोटींग सुविधा आसा, आमच्या कॉटेजीस आहा थंयसर बऱ्या तरेन रावपाक लागून. हेच्या बरोबर आनीक जे थोडेशे डेव्हलप आमी करूंक शकता. हितून आमी सर्पोधन म्हणजेच स्नेक पार्क आमी करूंक शकता थंयसर. स्पीकर सर, आमी थंयसर म्युजिकल फाउंटन्स घालूंक शकता. अशा तरेचे नवीन नवीन ज्यो इनोवेटिव्ह आयडियाज आसा ते आमचे GTDCन किंवा आमचे टुरिझम मिनिस्टरान हेजेर विचार करून हे घालचे अशी हांव विनंती करता. स्पीकर सर, आज सर जी सजेशनां मांडपाक जाय हितून मयम लेखा संदर्भान जी सजेशनां केल्ली आसा ती स्पीकर सर मानून घेवची. तशेंच त्याच बरोबर जो ताका जे सुविधा प्रोवायड केल्ली आसा हितून इंटरलँड टुरिझम जरी आमची पॉलिसी केल्ली आसा पण आयज एट्रॅक्शन तितलें ना. जितले लोक त्या जाग्यार वचपाक जाय तितले वचना. म्हणून थोडेशे जे सुदारणा अजून केले किंवा नवीन जहाळी ह्या स्पॉटाक जर दिवपाक लागून जर आनीक प्रमोट केले हे काम GTDC करूं शकता किंवा गोवा टुरिझमान थोडोसो भार घेवन ह्या स्पॉटांक विजीट दिवपाक लागून टुरिस्ट मूव करपाक जाय हे जर काम केलें जाल्यार आनीकूय आमच्या लोकांक हेजो लाभ जातलो. स्पीकर सर, हे करचें अशें हांव विनंती करता. देव बरें करूं. स्पीकर सर. शेल्टन कोस्ता. Speaker sir, I
stand to support the cart motions moved by my name. Speaker sir, demand number 78, tourism. And जेन्ना टुरिजमाचे उलयता आसतना when honorable minister Bob Rohan and tourism खातें घेतलें, I have always said that in fact personally I was very much happy. He is well travelled across Sansar Bongloa, and I have said this in the previous session also. But म्हाका दिसता खंय तरी आमी अजून हाड पडले, because I come from a background of tourism industry आणि running almost 2-3 hotels आणि tourism बद्दल कित तरी खबर आसा. And always when I see foreigners coming, Indians म्हणटा येताय, I also feel बाबा गोंया कित चोवपा येता काय म्हूण. Because why I am saying this? Because there is a lot of garbage, road civic sense na, parking, with manners. But then I realized that Goya, the tourists, they come to see the natural beauty. And why I am saying this, we have to maintain this natural habitat. Amgele Goinkar pond and Goinchi Devan Amka nature dila in Samarpa Goroza. Speaker sir, so जायजाण मुगे कलीग उलयले हिंटरलँड टुरिजमाचेर. हांव केप्यां मतदारसंघ आनी केप्यां मतदारसंघाचे उलयता आसतना I am blessed with hinterland areas and as well as beaches. I have nice beaches in Kanangini, Kapidara, Makhola, Amgelo, Michael Bob, Maksada 2 पाटेरी Orsa in Ravan वयता थिंगा 2-3 पाट म्हण चड आसतलो. So he knows very जायतो जाणा खोलाच्यो. So I am blessed with both the things, beaches as well as hinterland tourists. I just want to make a special point. Amgele Morpilla, Shiramudi point out. And Shiramudi in Morpilla, just note it down. And it is at the peak top area. And there is a Hanuman temple there, which in fact I also have helped them to build this temple. And that spot, Amgele Honorable Speaker Premesh Antozago, from there you can get a 360-degree full view meta. And if you promote this place, I think so Morpilla will be सारखे world mapaचे आसले. It's right on the peak. Top things on the पर्वत दिसता, Chandreshwar Bhutnath Temple temple दिसती पडा. Akko जागो right up to you can see say the borders of Goa, Karwar side down south. So if you promote this place, Shiramudi in Morpilla, magzo this place will be developed. A local youth kitari medle because it is all surrounded by the ST population. Magzo just keep it in mind. I'm just giving you one point in Morpilla. We can really promote this hinterland tourism. So please make a point that you take efforts, put your place directors, Amgela Gaonkar Baba, Ganesh Gaonkar Hobara, he knows he must be having some people there from his community there. So please see that this place is promoted. Speaker sir, Janna tourism department promote kota or develop kota religious places. It is very good, like temple, churches, mosques, I want to make a special thing, and when I spoke to you regarding this one project, what you have taken in Sri Santadurga, Fatarpikarin, 5 कोट्यांचे काम आले. No, I want to make a special point. I have spoken to the engineers. We had a joint inspection. Almost 5 कोट्यांचे काम. आणि 5 crores Fatarpikarin, not Konkalkarin, Sri Santadurga, Fatarpikarin. And when we did the inspection, I'll tell you, and I have told the engineers also, एक रुपये त्या कॉन्ट्रॅक्टरास पैसे बिल पास होवपा जायना. ते बाकी कॉन्ट्रॅक्टर पैसे हाताय कित कोताय ते बरें. तुम देवाकूय भिनाय जाल्यार म्हाका दिसता आनी भिरांत म्हणून वचपाना. आमदार म्हणून देवा भियेनाय, बट हे कॉन्ट्रॅक्टरूय भिनाय, कॉन्ट्रॅक्टरूय देवा भिनाय. तुवें तरी तें काम चोयलें देवा बरें म्हाका दिसता आय एम इंटू construction industry for last 25 years. You see the substandard work which has been done. Not even a single pie has to go to that contractor. I make an, if I come to know, I will say that even the minister, chairman, sogle tum bediya hai munde paisa pa. Don't say, otherwise sogle mon 70 lagan toilet bandila. Babu Azongar ason 1 कोटी toilet banlo hui. Ingo 70 maase 30 lakh deavlai. So just see that the contractor is put in place. I don't know, there's now one dusar kota ho kon kotto. Kita Devendra Desai, amge committee president ha. When he took over, he had come to me. And then I called up a meeting, all the engineer consultant had come, and we have made a special request. Everything amge sadle munto ba amgelo, in fact he was the main person to do that work. He was not taken into consideration itself. And when for that meeting sadle baballo, and then he said, Baba, what project you have done, it is not going according to the temple thing. So please come, do visit honorable chairman and see that this work has to be put in place. Now,
एशें जातलें देवाकूय कॉन्ट्रॅक्टर भिवपा न्हय आमदार ते भिनाय देव कॉन्ट्रॅक्टर भिवपा न्हय एटलीस्ट वर्क प्लेसीस रिलीजियस प्लेसीस सी दॅट थिंग इज सेंटिटी इज मेंटेन कित्याक म्हाका दिसता भिरांत आहा ती ना स्पीकर सर when we talk about my beaches lifeguardsanचेर म्हाका दिसता देर आर ऑलमोस्ट 15-16 कितके आमगेले थिंगा लायफगार्ड मुगेले हे हिंगा इन दिस एरियाज खोला कानांगिनी तिन्या कानांगिनी आनी बेतूल म्हाका इफ यू सी देयर स्टेट नो वेरी पॅथेटीक स्टेट दे डोंट इवन हॅव अ शेड देर पास येयल्या बाद प्लास्टीक घालून रावताय कोणागे घरां रावताय झोपतींग हेस रावताय सी प्रॉपर तांकां फॅसिलिटीज दिवपाक दे आर सेविंग लायफ्स सो प्लीज सी दॅट यू ऑल जस्ट डोंट पुट देम देर आनी ते भुरगीं कोण और श्रीमंतांगे भुरगीं न्हय बारीक समाजा लोक आहाय जे लायफगार्ड आयचे तांकां कोणपणा तांकां बाबा फॅसिलिटीजो न्हय तांकां रावपाक एक बरो जाग ना बसपा ना कांय ना हाव दे वील वर्क सी दॅट दीस थिंग्स आर पुट इन प्लेस स्पीकर सर जेन्ना आमी म्हणटाय भायले येताय आनी धंदो कोताय म्हूण मुगल्या मतदारसंघ आय डोंट वॉन्ट टू प्लेस द नेम्स आमगे खोला एक बरी बीच आहा फामाद बीच देर आर 2-3 फेमस रेस्टॉरंट्स and places where people come but there are few people are goinkar amge tinga dondu kotai like tea stalls kon also विकताय आणि कित कोताय हे तुंगे एफडीए चे बिन तेंक त्रास कोताय but बाकी जे ओल्ड जे illegal गाना आहे तेंक कोण इंचाना and I have told you one or twice who are this players names I don't want to take the names but initially in the assembly I have taken the names see that these things don't happen with our locals त्या थिंग लाख जोडाय आणि हे समज 10 रुपये तरी जोडाय जाल्यार 10 रुपये जोडाय तांकां त्रास कोताय सो वॉट इज द पॉयंट गोंयकार पण हुंय गेले सो प्लीज सी दॅट आर लोकल्स आर नॉट हेरेस्ड स्पीकर सर आमकां म्हाका दिसता आय एम व्हेरी मच सिरियस अबाउट दीस देर इज अ फ्रेंड ऑफ मायन फ्रॉम बेनावली सिन्स आय हॅव अ हॉटेल इन बेनावली रेमी मोडोलो फेर्नांदीस ही स्टेज इन यूके आमगे गोंयकार तो बट पोटा लागून तो आतां यूके आहा तेगे वर्स जालीं काजार जावपाची ही इज ऑलमोस्ट आय थिंक सो 35 years नाव तेणें म्हाका कितें सांगलां आमदार जास्त पयलीं सांगलां तूं आमदार जाल्यार एक काम कर म्हूण मातशें 10 वरांचे टायमींग जो काजरा आहा तो एटलीस्ट एक वर मुखार वडय म्हूण तूं हो टायम केलो बरो आपण काजार जावपा ना म्हूण तो ही इज इन यूके आतां आपण यूके काजार जावन गोंय येता भायले घेवन स्पीकर सर इट इज व्हेरी सिरियस माय कजन हॅज तेगे डेस्टिनेशन वेडिंग म्हूण गोंय फामाद and my cousin has made a they are doing their wedding in Mauritius and एकल्यान Krabi Islands म्हूण Thailand केला in November because they want to enjoy and we have to get an ordinance or something we have to do why people come to Goa and if it is not happening no one will run away going boitole as all a tourist see this I'm not going against the code I don't want to fall in that but side code an ordinance hada to save some things some structures so I feel that Goa government has to bring something in ordinance to say at least the time 10 to 10 is not 17 लाखांनी पैसे घेताय बँड वाल 2-3 लाख घेताय आणि कोण हॉलाचे 2-3 लाख जाताय आज एक नाव काढा एक बँड तुगे 4 लाख लोक येता काजराक हॉल घेता 2-3 लाख so how what is the point of spending so much when you don't get to enjoy and Maksud it is not only people used to come to Goa for beach destination weddings everyone is shifting now to other even people are going to even Sri Lanka so I know because I have a lot of guests coming in my hotel so please see that we come with some policy that sound pollution has to be little bit adjustment and this particular person to sangta he is after me now last 3 days demands are there tourism I will speak that day regarding this timing so please see that this timing weddings something has to be done otherwise ami kabar jatle speaker sir janna zaijan ullela thank you for giving the permission for sex much earlier but very big issue is that letting this sex I have a place in Benavli so I know what it is beach घेताय नावार घेताय सेक्शन कोण आसताय यूपी वाले मिझोरम वाले तिंगा बाकी नॉर्थ ईस्ट आइन तिंगा सेक्स चलयताय so see that you keep a proper tab on that गोंयकारां पासून ते चेक केलाय गोंयकारांक चलोवपा जाय otherwise it will be a हाल सगळे भायल्यान दोन कोत म्हणटाय आमी आमगे थोडे जाण गोंयकारांचे फॉल्टा आमी घेताय 2-2 शेकां 3-3 शेकां आनी तिसऱ्यान चलोवपा दिताय first we have to be in place so you have to take a correct decision strict action those people who are taking 2-3 checks on their name and subletting it so just stop this speaker sir in Benavli Wednesday मतदारसंघा मत पडोंक ना but I'm making a special mention Wadi beach I think where my hotel is एक changing room na एक toilet na Azrani tinga guest atai there is no facility see that your every beach that we put some facility changing room jaun toilet jaun this has to be put in place yesterday we spoke about in depth in length on taxi issues taxis are the ambassadors of Goa we say
बट आजपासून तेंगे जायना. इट ब्रिंग्स अ बॅड रेप्युटेशन. झगडीं जाताय, व्हायरल जाताय. कोण टॅक्सी एकलो कोणा देंवयता, दुसरो चोड म्हणटा आपणाय टॅक्सीक. स्पीकर सर तुवें खबरां काली तशें केलां. काल तूं आतां तुवें मायकला 25 मिनट उलोवपाक दिलें. नो 20 minutes. Joshua was there. No. You let 5-10 minutes and speak. 5 minutes. So, तुम रुलिंगा 20 मिनट दिताय मरे 25 मिनट या. मायकला 22-23 मिनट उलयला. तो एकलो एक्सेप्शनल कित्याक? Speaker sir, your taxi issues, I think so, you'll have to settle. Speaker sir, Honorable Minister, I have said, Minister, 2 minutes, you are well traveled regarding this charter companies. Because I am very much connected to charter companies. You give them a good perks. Thank charter company, mashe kite kon help kor. All these charters who come from Europe and Russia. And jenna tumhi sagle road shows gotai. Do it in Russia because Russia is the main. I think so. Amka guest charter comes in from Russia. So give them good perks so that they come. Speaker sir, visa and arrival. Ba Michael uloila. आणि जायतीं गेस्टां युरोपियन्स and Russians, they want visa on arrival. म्हाका दिसना स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर, तुगेलें दोनी इंजीन तुगे आहाय, उंचूय तुगे आहा, सकयलूय तुगे आहा. Visa on arrival, why you are not giving? See, you go to many places. It is not only Thailand. लोकांनी तरी नांव काडया लोक म्हणटालो थायलंडा दुसरी एक फामाद आहा म्हूण. But you see places. Now we have got the person who have got American visa. Suppose I have a visa, American visa. In Dubai, it is on visa on arrival. And it is not America visa alle to visa on arrival to UAE meta. So why you cannot tell your Unsoil engineer, central engineer to give visa on arrival? See, Goya, we need these facilities. If you want to promote tourism, give these facilities. Otherwise, I think so. Maksud ami huintari kabar jatle. Kerala is taking over. Other places are taking over. Now you know Russians are going to Kerala. They are going to Thailand. They are going to Sri Lanka. We are taking better of them. I have Russians coming almost 7-8 times in the last 10 years. They want to come to Goa, but they don't get visa. So please say that you make this easier. Ami any complication vadvitai. You make it easier so people come. Mining is gone. Aaj ko ta halko tumna 12-13 sal tum kai kori nai, which I spoke in the morning. Today now if tourism also is gone, ami huitale. So please say that tourism amka vadopak. And since you are well traveled, sarko fit minister of tourism, you know everything. You know you are into hotels, you are to all businesses. See that tourism is promoted. Because I am also coming background. Nala am putun election am bosa am kai intras satale. Koltuga no. Am kai mining anai. Am ki things what taying and galpache. So mashat soi. Kitaku I'm being little bit selfish. Koltuga no. So mujhe barpana magata. So see that you promote tourism. Speaker sir, when you IT teacher jan uloita sona. मगसा ये ब्रॉडबैंड ये मेजर तुंगेले गवर्नमेंट स्कूल तुंगेले पंचायती हैं बट इन केपें तालुका लास्ट 3-4 years I think so lot of areas आमके लिए ब्रॉडबैंड साथ चलना मतलब पोइस हाई था इस मगा हाँ 100 टावर इको टावर जाला. I am coming to that point now. One Morpilla tower you have installed. I thank you for that. देव बर करू म्हणटा की तो वर्षांनी Morpilla इंगा और टावर जालो BSNL जो. There are 2 places without our consultation. Tumi inga ek tower दोन कुडेन गेला in Barshe. One is within the school premises. Burgyangi lan burgyai where children had objected. And because of that objection, I am spending my money to build a alternative school for almost 35 students. In Barshe. Class had all tower up without any knowledge. Amkai selna kaina. And there is one more tower which has been done, structure is ready, there is a litigation of property. So please take the local representative in consideration. We know the inner part, what is there. So unless who had told them to, who selected that place where there is a school, there is fear and anxiety in the minds of people. So I have convinced them that tower at Sadya Bondola, and I am spending lakhs of rupees to build 2 rooms, school rooms with the education department NOC again in a private place. I am building a school for them because we don't have more land. So this was a big blunder from your department, Speaker sir. Without taking us into confidence, you are doing this. So 6 towers, now there is no connectivity in Khola. Baba Michael Oita, I think you also must be visiting in Khola. Raupa Oita to me. To network mobile meta. Maybe you all don't want any disturbance, that's why. Galpak. Khola to Oita, Michael Oita fix.
सारखे हय सो मायट बी तुमगे आमगे पर्सनल बेनिफीट आला तुम कनेक्टिविटी दोनाय थिंगा सो देर इज नो टावर यू आर गोईंग देर प्लीज पुट टावर ओवर देर थिंग कनेक्टिविटी मेळना सी दॅट कनेक्टिविटी इज देर तो आमगे एक प्रभू देसाय म्हणून एक भुरगो ग्रुपाचे सदां फोट म्हाका टावर केन्ना जातलो काय म्हण प्रभू देसाय सो सी प्लीज सी दॅट यू टेक दिस अप बिकॉज यू ऑल्सो विल बी बेनिफिटेड इन इट जापकन परवरींग गरज पडत तुका फोन येवपा जाय थिंगा तूं कॉला आसतना स्पीकर सर ही कनेक्टिविटी म्हाका सुद्दां मेन आनी with all this two demands, I feel that honorable minister, please see tourism. I have told you I am being a little bit selfish because next election we have to come here again, spend that money which we get from tourism and come here again. See that you promote tourism. राजेश फळडे सर. स्पीकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 78 टुरिजमाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव येता आमच्या ओल्ड गोवा जी आमची सगळ्यांची व्हडली चर्च आहा पळय थंय येता. स्पीकर सर आमच्या टुरिजम मिनिस्टरान लास्ट टायम आमी मोदीजीच्या व्हर्च्युअलान आमी एक फावंडेशन घातलेलें जे ओल्ड गोवा ब्युटिफिकेशन करतले म्हणून. म्हाका दिसता आतां हे ब्युटी प्रसाद स्किमी वयल्यान हे आमी म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं आमी फावंडेशन घातलेलें. आयज पर्यंत त्या कामाचें कित्याक पत्तो ना. कित्याक उरला हें मातशें मंत्र्यान मातशें आन्सर करचें. हांव सगळ्यांच्यान पयलीं मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता कारण मिनिस्टर एक डॅशिंग आहा आनी एक बरो मन मेळावो आहा सगळ्यां बरोबर खानार हात घालून भोंवता आनी बरें काम तेज्या हातीन घडटा. खंय जरी गेलो जाल्यार बरें काम करता. म्हाका तेजे कडेन मुद्दम म्हाका कित्याक लागून जवाब जाय कारण आमी 2 वर्सां जालीं तें फावंडेशन घालून आयज पर्यंत तेजें कितेंच जालें ना. कितें डिफिकल्टी आहा कित्याक लागून उरला हें मातशें सांगपाची. जवळ जवळ 18 करोड रुपयाचें फावंडेशन घातलें आनी मोदीजीन व्हर्च्युअल इनॉग्रेशन केल्लें जे फावंडेशनाचें म्हणजे काम जावपाक जाय. कित्याक लागून उरला कारण आयज तुमी पळयता सगळे बिचांचें उलयता आमी सगळे उलयता सगळे टेम्पलाचें उलयता सगळे उलयता आमी ऑफकोर्स वयतात पूण सगळ्यांच्यांनी चड ट्युरिस्ट जर येता जाल्यार ते ओल्ड गोवा आमच्या चर्चीन गोंयचे सायबाचें दर्शन घेवपाक. सो थंयसर सारकें बरे पद्दतीचें काम जावपाची खूब काळाची गरज आहा. स्पीकर सर त्याच बरोबर आमच्या ट्युरिजमाचो एक जागो आसा तो जर आमी हांव लास्ट 3 वर्सां क्रॉस जाली हांव उलयत आसा ट्युरिजमाचो जो पळय जागो आमचो पंचायतीक जर आमी हँडओव्हर जर केलो जी पार्किंग घेता जाल्यार पंचायतीकय कितें रिवेन्यू येतलो आनी आमच्या ट्युरिजमाकय येतलो. सो हितून मातशें आमच्या मिनिस्टरान मातशी दखल घेवची कारण ओल्ड गोवा जे चर्ची कडेन म्हाका दिसता आय थिंक मोर देन 15 to 20,000 टुरिस्ट एवरी डे येता. अशे खंयच्याच खंयच्या बिचारी इतले टुरिस्ट येना जावं आनी खंयच वचना पण येता ते फक्त ओल्ड गोवा. म्हणून मातशें मंत्र्यान हें सारकें सिस्टमॅटीक एक आन्सर मागीर करचें. ओल्ड गोवा चर्ची कडेन जे ब्युटिफिकेशना 18 करोड रुपया आमी जे फावंडेशन घातलेलें त्याच बरोबर आमचो जो एरिया आसा जागो आसा जो ट्युरिजमाचो आसा. स्पीकर सर आतां हांव वयता आमच्या दिवार आतां आमची जवळ जवळ आमची बोनेरां येवपाची आसा. पयलीं आमची धाकटी बोनेरां म्हणून आसा. स्पीकर सर जी आमची बोनेरां धाकटी आहा ती 16 ऑगस्ट आनी जी दुसरी आमची व्हडली बोनेरां म्हणून जाता ती 13 ऑगस्टाक आसा. स्पीकर सर आमी व्हडले फेस्टिवलां करता व्हडले इव्हेंट करता आमी आमचो चिखलकालोय सारको बरो धमाकान आमी करता खूब आनंद दिसता. स्पीकर सर ही बोनेरां म्हणून आमचें कितें कमी न्हू. आमचे जे गोंयचे दिवाडकार भावांचे जे ट्रेडिशनल आमी जे राखून दवरला इतली 50, 60, 70, 100 वर्सां ते आमकां जर राखतलो जाल्यार आमकां टुरिजमान खुबशी मदत करपाची गरज आसा. स्पीकर सर ते कितें करता 1 लाख 2 लाख 4 लाख अशें दिता. स्पीकर सर मातशें आयकोन घेवचें मंत्र्यानूय आयकोन घेवचें. एका कमीत कमी धाकटे बोनेरांक एक बरो सायजेबल एमावंट तेंच्यांनी फिक्स करचो. त्याच बरोबर व्हडले बोनेरां जी आमकां कमीत कमी 50 to 80 लाख सुमार खर्च येता. म्हाका दिसता मोर देन 25-30,000 मिनिस्टर येवन गेला आमचो मुख्यमंत्री येवन गेला. लास्ट टायम मुख्यमंत्री येयल्लो ते बोनेरांक इतलो आमकां खर्च येता कारण तुमी जर पळयत जाल्यार जे आदले आमचे ट्रेडिशनल कितें आसा ते आमी राखून आमचे दिवाडकार भावान दवरले. स्पीकर सर आतां तांकां तुमी अर्दे वर उलोवंक दिता म्हाका 5 मिनटां तरी दी. स्पीकर सर कितें स्पीकर 3च मिनटां जाले. स्पीकर सर 2 मिनटां हे कितें तो आतां अर्दे वर उलयला हेल्टन बाब 2 मिनटां. स्पीकर सर हे कितें तांकां आमी उलोवप ना. स्पीकर सर 2 मिनटां. स्पीकर सर त्याच बरोबर आमचे जे हांगासर आमचे दिवाडेन जी बोनेरां हांव म्हणटा तेजेर आमच्या मंत्र्यान प्लीज हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता मुख्यमंत्र्याकय करता कारण तेंच्यांनी आमकां सायजेबल एमावंट दिवचो.
आम्ही चिखलकाल्याक जवळ आम्ही 1.5 कोटी रुपया मोडटा. बनेरांक जर एक 50 लाख जरी दिले जाल्यार कितें जावपा सेम आमचेच ते ट्रेडिशनल आमचे जे गोंयचे जे दायज आमी ते राखून दवरले. स्पीकर सर मुख्यमंत्र्याक सांगता पण तुम्ही लक्ष घाला. मंत्री तू आणि तू डॅशिंग आणि तू ना म्हणना. तुही येयला लास्ट टाइम. स्पीकर सर त्याच बरोबर स्पीकर सर आमचे दिवाडेन एक सारखे ट्युरिस्टीक प्लेस हा, सामको बेस्ट प्लेस. दिवाडे आमची फिशिंग आणि लोक फार्मिंग पळोवपाक येता. एक आयलंडान असलेल्या कारणान आमकां भरपूर एक बरी एडवांटेज आहा. स्पीकर सर तेका लागून लास्ट टाइम मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केल्ले थंय तुमी एक एटलीस्ट बोटी तरी घाला, ल्हान बोटी तरी घाला. एक कितें तरी आमकां थंय दिवाडकार भावांक लागून खंय तरी तांकां पोट भरपाक जॉब एक ल्हान कितें तरी बोटी घातल्यो जाल्यार तेंचे थंयसर भरपूर काम जाता. स्पीकर सर आनी एक लास्ट म्हजो आख्खो एवरी एसेंब्लीक हांव उलयतां. स्पीकर सर दिवाडे आमची चर्च हा. आमचो मनोहर भाई पर्रीकरान थंय एकदां आयडेंटिफाय केल्लो जेन्ना मुख्यमंत्री आसलेलो तेन्ना. थंय रावलो जाल्यार आमचो अटल सेतू हे सगळो ब्युटिफूल व्यू दिसता. ब्युटिफिकेशन लास्ट 3 वर्सां जाली. मिनिस्टर आयज करता, फाल्यां करता, परवा करता. दिवाळी आमची चर्ची कडेन. स्पीकर सर सगळें खबर आहा तरी म्हाका विचारता कितें काय म्हणून. स्पीकर आतां स्वताक सांगतलो आपल्या तोंडान मागीर आन्सरान. स्पीकर सर थंय एक ब्युटिफिकेशन करचें कारण बेस्ट प्लेस आहा. भरपूर टुरिस्ट येता आणि आयज ते पळोवपा सारकें ना. लास्ट टायम आमी एक वॉटर टँक बांदलेलो आसा PWDच्या मार्फत. थंय तेका लागून थोडे बेंचीस बी आमी घातल्या. फक्त बेंचीसच दिता आनी कांयच दिना. सो स्पीकर सर मंत्र्यान मातशें थंय एक लक्ष घालपाची सारकी गरज आसा. स्पीकर सर कितें 2 मिनट आमचो मेन उरला. स्पीकर सर रा 1 मिनट सर. स्पीकर सर आमचे आनेक मेन मुद्दो म्हणजे आमचो सांगोड जो ह्या फाटी आमचे तिसल म्हण येता गोळीवाड्यार आणि रामभवन वाड्यार. गोळीवाडो म्हणटा ते आमचे मांडवीक लागता रिवर. थंय सांगोड येता 5व्या दिसाचो आणि जो सांगोड आमचो 7व्या दिसाचो येता तो रामभवन वाड्यार. स्पीकर सर त्या सांगड्याक कमीत कमी 25-30 हजार लोक थंय येता. मंत्री येवन गेला. आमचो गोविंद सर तेन्ना आर्ट अँड कल्चर मंत्री आसलो तोय येवन गेला. बाकीचे खुबशे मंत्री आमदार येवन गेला. स्पीकर सर हे खरोखरच ही गरज आहा. हे आता 2 लाख दिता, कोण 1.5 लाख दिता. हितून कांय जाणा आमी मदत करता आमदार म्हणून, पण यांच्यानी खरोखर तितून लक्ष घालपाची गरज आणि त्यांना एक व्हडलो सायजेबल अमाउंट एक 20 लाख 25 लाख थारोवंक जाय. स्पीकर सर कांयच जायना तितून. आणि स्पीकर सर कारण तुम्ही पळया मुद्दम येवन कारण आमचो इतलो ब्युटिफूल तो सांगोड जाता. म्हाका दिसता तुम्ही अक्षरशः आमी दामबाबाक जात्रा जाता पळय तशी थंय जात्रा जाता. स्पीकर सर त्याच बरोबर आमकां मंत्र्यान सांगोड आमचो देवीचो कुमारजो आमकां ती 50 लाख रुपया. स्पीकर सर हे कितें आमकां ते 2-2 लाख रुपया दिता आनी म्हाका डिस्टर्ब करता. स्पीकर सर आनी एक रिक्वेस्ट आहा. स्पीकर सर हांव चड वत घेना 1 मिनटान काबर करता. आमकां ह्या फाटी फायबराची 2 व्हडी दिवची. स्पीकर सर लास्ट टायम आमचें कितें जालें. लास्ट टायम आमचो देवीचो सांगोड घेवन वयताले व्हडे तेन्ना ते अचानक देवीचो आमी जेन्ना पळय गणपती पायलो सांगोड आणि अचानक ते व्हडे परतले म्हणजे उलटे जाले आणि मोठो एक इशू जालो. पण तरी बरें आमचे देवीन सगळ्यांक राखले गणपती बाप्पान की कोणाकच कसलो त्रास जालना. फक्त व्हडे पलटे जाले म्हणून आमकां ह्या फाटी हांव रिक्वेस्ट करता. इवन आमच्या देवस्थानाच्या कमिटी कडेन हांव उलयल्लो आसा. आमकां 2 फायबराची व्हडी तुमी आमकां थंय त्या दिसाक दिवची कारण हो सारको म्हजो हंबल रिक्वेस्ट. आणि त्याच बरोबर जी आमकां पळय कितें सेक्युरिटी जाय कोस्टल गार्डाची ती तुमी ह्या फाटी आमकां करचे जेणे करून थंय कसलोच थंय अन्याय जावपाक जायना किंवा कसलोच इन्सिडेंट घडपाक जायना. स्पीकर सर म्हाका उलोवंक खूब जालें स्पीकर सर पूण थँक्यू देव बरें करूं. मिनिस्टरान मिनिस्टर सर मातशें तकले हालय नाका. थँक्यू. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 78, tourism. Speaker sir, आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन एक व्हडलो प्रोजेक्ट जेचे इनॉग्रेशन जाल्लें रोपवे प्रोजेक्ट. स्पीकर सर this was coming from Mahavir Garden, Panje and across Pandovi River to the Race Magus, the hill fort आसा पळय थंय. स्पीकर सर ऑलरेडी इनॉग्रेशन जाल्लें पूण तरी पूण काम सुरवात जावंक ना. म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरा कडल्यान जाणा जावंक जाय आशिल्लें कित्याक एवरी टायम ग्रामसभेक येता पंचायतीक लोक विचारता म्हाकाय लोक विचारतात की म्हणजे हो प्रोजेक्ट खंय पावला, हेजो टेंडर जाला काय हो प्रोजेक्ट जातलो काय हो प्रोजेक्ट
जे कॅन्सल जाला मी एक्झिक्यूट जातलो काय जावचो ना सो हेजेर थोडी क्लॅरिटी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका दिवची स्पीकर सर सालिगांव इज अ गेटवे टू ऑल द ब्युटिफूल बीचीस कलांगूट कानोय खंयच्या ते सायडीन बागान गेलो जाल्यार सगळे चडशे म्हापशाच्यान जावं पणजेच्यान खंयचे ट्युरिस्ट येता ते सालिगांवच्यान वता स्पीकर सर हांगा ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराचें कॉपरेशन सदां मेळटाच पूण स्पीकर सर सालिगांव सर्कल मेन जंक्शन आसा ते ब्युटिफाय केल्लें ना थंय तेंच्यांनी फावंटन बांदलेलें हे फावंटन स्पीकर सर म्हयन्यांतल्यान फक्त 5 दीस ऑपरेट जाता उरलेले सदांच ते बंद पडलेले आसता आनी एका टॅक्निकल इश्यूज आसा ते उदक भरलेलें आसता ते लिकेज जाता समर सिजन आसता तेन्ना उदक इवॉपरेट जावन तो पंप जो आसता हेजो हो ऑटोमॅटीक इवनिंग तो म्हणजे स्ट्रीट लायट पेट्टा तेन्ना तो एक्टिवेट जाता आनी तो उलपन वता सो ताका लागून स्पीकर सर हांगा कितें तरी चेंजीस जावपाची गरज आसा हांगा ते फावंटन जो आसा हो काडून दुसरें कितें तरी घालपाचें कितें तरी सिंबॉलीक समथींग रिलेटेड टू सालिगांव विलेज आमची हेरिटेज सालिगांवचें कितें कितें आसा तें सिंबॉलीक कितें तरी थंय घालचें आनी स्पीकर सर हें करता आसतना मातशें सुशेगाद करचें कित्याक लास्ट टायम जेन्ना रेनोवेशन केल्लें ब्युटिफिकेशन केल्लें तेन्ना मातशें चड घाईन केल्लें आनी थंयचे जर शेतकार बीन आसा तेंचे जागे बिगे सगळे म्हणजे विदावट एनओसी ते भरून काडलेले ते शेतकार बाबडे अजून आयचो दीस पर्यंत कंपेन्सेशनाक रडत आसता सो हितून थोडो टायम घेतले आतां पूण हें मातशें ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा स्पीकर सर केकदोळी बीच आमचो केकदोळी बीच असो सुंदर बीच आसा पूण स्पीकर सर ह्या बिचाचेर ट्युरिस्ट कमी आसता पूण लोकल्स सगळे चड आसता लोकल्स म्हणजे ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर आहा तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आमी ते जेन्ना समर सिजन येता आमी गिमाचे दीस म्हणटा खारें उदक बीन न्हाता आमचे जाणटे तेन्ना ह्या बिचार अशी गर्दी आसता सो स्पीकर सर हांगा मातशे थोडे फेसिलिटी आसपाची गरज आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाचो गरज आसा स्पीकर सर थोडे चेंजींग रूम्स टॉयलेट्स हांगा आसपाची गरज आसा आनी स्पीकर सर तेच्या बरोबरूच लायफ गार्ड्स कित्याक खुबशे हांगा कोण कोण बुडोवन मेलेले हेज्या पयलीं सो ताका लागून हांगा लायफ गार्ड्सूय आसपाची गरज आसा ओन्ली ड्युरींग दॅट टायम समर सिजन आनी आमी सांगतकूच आमकां मेळटा पूण ते ट्युरिजम डिपार्टमेंटान नोट करचें की इन द मंथ ऑफ एप्रील मे ह्या टायमार थंय रेग्युलरली लायफ गार्ड घालचे स्पीकर सर बीच क्लिनींग ह्या जाग्यार जावपाची गरज आसा नॉट रेग्युलर बट एटलिस्ट ट्वायस इन अ वीक दोनदा सुद्दां जर आमकां हांगा बीच क्लिनींग जाली जाल्यार हो बीच जो आसा केकदोलीम हो बरो उरतलो स्पीकर सर सालिगांव पर्रा स्टॅच आसा थंय दोनूय सायडीन फुटपाथ बांदलेल्यो आनी स्पीकर सर आयज जर पळोवंक गेले हेका मेंटेनन्स ना आसल्या कारणान हे टायल्स सगळे फुटल्या थंयचे टायल्स भायर आयल्या थंय सायडीन बेंचीस आशिल्ल्यो ते बेंचीस सगळ्यो मोडल्या ज्यो लायटी थंय घातलेल्यो फॅन्सी लायटी त्यो लायटी आयज पेटना सो स्पीकर सर सालिगांव पर्रा रोड सो स्पीकर सर हांगा ह्या स्टॅचाक मेंटेनन्स जावपाची गरज आसा म्हणजे इवनिंग थंय इवनिंग वॉक्साक मॉर्निंग वॉक्साक लोक येता खंयच्यान भायरच्यान येवन थंय लोक बसता इट्स नायस स्ट्रेच ग्रीनरी दोनूय सायडीन शेतां आसा सो मातशें स्पीकर सर रिक्वेस्ट सगळ्यांची आशिल्ली की हांगचे बेंचीस आनी टायल्स जे आसा हे बेगींतल्या बेगीन मेंटेन करचे म्हणून स्पीकर सर आनी एक हितून हांव एड करता एवरी टायम कितें जाता जेन्ना ब्युटिफिकेशन घेता तेन्ना ट्युरिजम डिपार्टमेंट सदांच फॅन्सी लायट्स हांव आतांच म्हणना स्पीकर सर हेच्या पयलीं सुद्दां ज्यो घातल्या इन पास्ट आम टॉकिंग अबाउट वॉट इज हॅपन्ड दे ड्युरींग म्हणजे पयलींचें ब्युटिफिकेशन जाल्लें तेन्ना फॅन्सी लायट्स घालता आनी फॅन्सी लायट्स घातल्यो काय मेंटेन जायना आनी आतां मागीर त्यो थोड्या वर्सांनी त्यो काडून हँड ओवर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक दिता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक असल्यो फॅन्सी लायट तेंचे कडेन कांय आसना त्यो तेंचे कडेन सारक्यो सिंपल स्ट्रीट लायट आसता सो जितल्या पर्यंत ताका म्हणजे वायर बियर कितें तुटले जाल्यार सारकें करता ते पूण लायट जर गेली जाल्यार लायट रिप्लेस करपाक हांगा कांयच आसना सो हांव जाणा जावंक सोदता की म्हणजे ट्युरिजम डिपार्टमेंट केन्ना ब्युटिफिकेशन करता तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन एनओसी घेता तर तांकां कळयता काय की तुमी कित्याक जेन्ना हँड ओवर करतले वील यू बी इन अ पोजिशन टू मेंटेन दोज लायट्स सो हेजेरूय मातशें म्हाका हें जायना जाल्यार कितें जालां आतां गिरी स्टॅच आमचो सगळो थंय लायटी आसा ते आतां कावळे बगळे कशे अशे आडवे उबे आसा ते लायटी पेटना सायडीन खांबे मारून ते हेजेर मागीर म्हणजे नॉर्मल स्ट्रीट लायट आसता त्यो घालून थंय तो स्टॅच आमकां इल्युमिनेट करचो पडटा स्पीकर सर कोको बीच आमच्या हितून एक कोको बीच एक ब्युटिफूल बीच आसा आनी थंय मेजर वॉटर स्पोर्ट्स थंयच्यान उडयो खूब सुट्टा हजारांनी ट्युरिस्ट ह्या स्टॅचान म्हणजे ह्या बिचाचेर येता
पूण स्पीकर सर थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे चेंजिंग रूम्स ना, टॉयलेट्स ना, हायमास ना आणि सांगला तशें मेजर स्पोर्ट्स एक्टिविटी आमच्या ह्या भागान बार्देजान आसा थंय हांगा जाता आमच्या कोको बिचार. स्पीकर सर थंय टॅक्निकल एक इश्यू आसा. ऑनरेबल मिनिस्टरूय आमच्या वांगडा कॉन्स्टंटली टचान आसा. फक्त थंय आमकां कोमुनिदादीची एनओसी मेळत जाल्यार हितून बरो सुटावो जातलो. असोसिएशनूय आसा ते इन टच ऑफ कोमुनिदाद आसा, आमी कोमुनिदादी इन टच आसा. पूण जर एनओसी आमकां मेळ्ळी जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय वो मातसो आमकां घालून दिवचो. स्पीकर सर आनीक रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आसा कोको बिचाचेरूच की वॉटर स्पोर्ट्साच्यो थोड्यो बोटींच्यो एनओसी हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमी भरपूरश्यो एनओसी दिल्या आमकां पूण थोड्यो पेंडींग उरल्यात त्यो हांव रिक्वेस्ट करता की त्यो बेगींतल्या बेगीन दिवच्यो कित्याक स्पीकर सर थोडे लोन बीन काडून बोटी बांदलेल्यो आसा. सो तेका लागून जर दिलो जाल्यार ते आपले पोट कोण भरतात ते आमचे स्थायीक लोक थंयचे तांकां फायदो जातलो आनी ते तेंच्यो बोटी तांकां चालू करपाक मेळटल्यो. स्पीकर सर लास्ट 1 मिनीट आमच्या हितून हेरिटेज फेस्टिवल जाता आनी हांव खरेंच म्हाज्या सगळ्या सालगांव लोकांच्या वतीन हांव ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हेरिटेज फेस्टिवल एक सुंदर फेस्टिवल कंटिन्युअसली 3 इयर्स कन्सिक्युटीव आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन जाले. स्पीकर सर हांगा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसता जे लोकल बायलां आसता सेल्फ हेल्प ग्रुप ती थंय स्टॉल घालून आपल्या म्हणजे एक 2-3 म्हयन्याची इन्कम त्या टायमार ह्या 3 दिसान थंय काडटात. स्पीकर सर लोकल सगळे ह्या वाठारांतले सगळे लोकल जे आसा सरावंडींग कन्स्टिट्युएन्सी ते येता आनी स्पेशली ते मे म्हयन्यान जाल्ल्या कारणान तांकां स्कूल वेकेशनूय आसा त्या टायमार सगळे थंय लोक पावता. स्पीकर सर हांवें सांगलां तशें गेटवे ऑफ ऑल द म्हणजे बिचीस सगळे आसा थंयच्यान आमच्या सालिगांवच्यान वता. सो मॅक्सिमम ट्युरिस्ट ह्या हेरिटेज फेस्टिवलाक ह्या हेका तेंचे फुटफॉल जाता. सो ताका लागून हो हेरिटेज फेस्टिवल जो आसा हो आमकां परमनंटली सालिगांव हो वेन्यू करचो इतलें हांव आमच्या ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां आनी तुमच्या सपोर्टाक लागून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. Shri Vanzi Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, हांव टुरिजम मिनिस्टरा एप्रिशिएट कोता आसतनाच हे पाटी हांव सगळे जे गोंयभर आमकां जे वस्त जाय आसलो लास्ट 3 वर्सां जे आमी उलयता आसले त्यो हांव परत एक रिवायज करतलो आनी म्हाका एक एश्युरन्स जाय. फर्स्ट वन थिंग वॉट आय एप्रिशिएट द टुरिजम मिनिस्टर इज तेका करपा एक उमेद आहा. कित्या वस्त जायनाय त्यो हांव नकळो पूण करपा उमेद आहा. स्पिरीट ऑफ गोवा तेणें आमकां कन्सिक्युटिवली 3 वर्स दिली. आय रियली थँक यू. वी हॅव डन अ गुड शो. लॉट ऑफ पीपल वर देर, वेल ऑर्गनायज्ड. We request you to continue it also for the next year. Now when it comes to basic things, Speaker sir, demand number 78 tourism ache Speaker sir. Speaker sir, avani only demand kains kai na, but I am requesting you कित्याक गेल तो बीच क्लिनिंग कॉन्ट्रॅक्टा जेन्ना उलयताले बीच डेड एंड्स घालतलो म्हूण 2 वरोस सांगली तुवें न्यू कॉन्ट्रॅक्टा बीच डेड एंड्स घालतो म्हूण आनी ते बीच डेड एंड्स आतां न्यू कॉन्ट्रॅक्टरा येल ना आनी आयल जाल्यार तेका तुवें क्लियरली म्हाका एश्युरन्स दिवन सांगपाची आयल म्हूण कित्याक तो कोना कोलवा बिचाचेर वॉज द मेन इश्यू. कोलवा आनी बेनावली बीच डेड एंड्स जे आहाय आख्खी माती आख्खी कचरो आसता आनी तेका लागून बीच डेड एंड्स हे बिचीक लागून हांवें उलयल्लो आनी तो जरी तरी आहा तितून जाल्यार तेणें झाड मारपाचें काम करपा जाय. स्विपींग हॅज टू बी डन, एंटायर क्लिनिंग हॅज टू बी डन ऑन दीस बीच एंड. स्पीकर सर जेन्ना आमी गोंय tourism promote करू सोदताय I feel when we say come to Goa we should have a hashtag visit Benaulim constituency, visit Porvorim, visit here, visit there आणि तितून ते पॅराग्राफा भितर एक टूर मारलो बाणाल्या येयलो बाणाल्या कितें केलें बाणाल ब्रेकफास्ट खंय केलो बाणाल पदराबर खंय गेलो बाणाल गादयेचेर खंय गेलो बाणाल मार्या लोकांक नुस्त्याक गेले बाणाल कोलवा बिचेर गेलो बाणाल अविनाश बाटीन जागे थिंगा वचून तूं जेयलो मागीर मोबरार तूं रिवर साल आनी एरेबियन सी मेळावो जाता तो दाखयलो आनी मागीर डिनर हुई जाल्यार बाणाले एक एक्सपिरियन्स केलें बिचाचेर आनी बाणाल्यासून तूं भायर सरलो कॉन्स्टिट्युएन्सी उलयता तुका स्पीकर सर दीस कॅन गिव अ वेगळो एक्सपिरियन्स स्पीकर सर म्हाका सुद्दां हें कन्सिडर करपा जाय. बिसायड स्पिरीट ऑफ गोवा इन्वेस्टमेंट एवरी इयर आय रिक्वेस्ट स्पीकर सर की म्हाका 5 कोस्टल विलेजीस जाय. 24% ऑफ द कोस्ट of Goa belongs to the Benaulim constituency Speaker sir. I want small budgets for this. Assurance जाय म्हाका small budgets. 5 विलेजी म्हाका 2-2 लाख रुपयाचो बजेट तूं म्हाका अलॉट कर 10 लाख रुपया अलॉट कर. I will give you the activity that is to be done.
ट्रॅव्हलर्सीम आमकां एक एक्टिविटी करपा दी 2 लाखांची तुगे वार्का दी कार्मोना दी बेनावलीम दी आनी कोलवा दी हे 5 जाग्यांनी स्मॉल एक्टिविटीज टू प्रोमोट लोकल टुरिजम लोकल एक्टिविटीज लोकल जे आहाय तांकां ते हॉटेलांतू लोकां येवपाक हे म्हाका एक तूं एश्युरन्स दी स्पीकर सर रोड मॅप जाय स्पीकर सर तुका जाता तुका तें करूं जाता तुका ह्यो मॅजीक करपा जाता रोड मॅप तयार कर बिझनस कितकोन वाडयतलो पयशे कितकोन आमगे गोंयकार पयशे कितको कोतलो आमगे हॉटेलकार आमगे धंदेकार आमगे शेकुनर कितकोन पयशे कोतलो हे मातशें एक रोड मॅप करपा जाय आपण मनसुनाक आतां गुजराता म्हाका दिसता बेल 20 मिनटां हाय म्हाका बेल मारनाका गुजराता आतां रोड शो आहा विच इज वेरी गुड आय थिंक वी आर पार्टिसिपेटींग इन दॅट रोड शो मागीर दिल्ली मीट आहा योला पार्टिसिपेटींग एश कोन पार्टिसिपेट कोन थिंगा लोकां आतां मनसुना हाडपाक गरज आहा मागीर मनसून जाल म्हणटी घोणसा प्रमोट करपा जाय गणेश फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक गोंय येयाय आमगे देवूळ चोयाय आमगे तें चोयाय ते प्रमोट करपा मागीर दिवाळी आहा दिवाळी भितर कितको आटलो मागीर क्रिसमस आनी न्यू इयर आहा प्रत्येक आय थिंक टायमाक तो रोड शो तुवें हुंय करपा जाय ताकी लोकां तुवें भितर हाडपाक आनी हे मागीर आमकां येत्या वर्सा बजेटां सांगो जाय आपण घोणसा पयलीं हें केलोलें आनी इतले लोक थिंगसोन आपण हाडलो दिवाळे पयलीं आपण हें केलोलें क्रिसमस आनी न्यू इयरा पयलीं आपण उमकी जाग्यार गेलोलो उमकी डिपार्टमेंटात हाडले आनी थिंगसोन उमक लोकां ओडून हाडले आय थिंक स्पेसिफिकली इफ वी आर ट्रायंग टू डू दीस देन वी वील हॅव दीस रोड मॅप आय रिक्वेस्ट यू टू फोकस ऑन दीस बीच सेफ्टी व्हेरी पॅरामाउंट स्पीकर होरें सांगल्यार म्हणून एक वीट येता कोस्टल आमदार जावन आमकडे आमगेल्यो बीच सांबाळ करपाक न्हय बट इज इट MLA's ड्युटी टू रेज फंड्स टू कीप द बीच सेफ इट इज गव्हर्मेंट्स ड्युटी इट इज युअर ड्युटी टू गेट द फंड्स स्पीकर सर टाउटिंग चलता स्पीकर सर हॉकर्स आहाय स्पीकर सर आहाय थिंगचो हॉकर्स टुरिस्ट पुलिसागे तुगे आयकनाय स्पीकर सर विचार तेंकडे दे आर नॉट लिसनिंग टू देम वाय दे आर नॉट लिसनिंग that means something has been compromised between the tourist police and the hawkers illegal selling चलता स्पीकर सर हे रेग्युलेट करपाक गरज आसा हे रेग्युलेट जरी तर कोना जाल्यार आमगे हे सारखे केन्ना जावपाना स्पीकर सर CCTV कॅमेराज 25 कॅमेरा जाय म्हाका हांव सगळे तुगे डिपार्टमेंटाक कसो मागना 20 कॅमेरा पूण दी म्हाका हांव दुसरे CSRांतल्यान सगळें करतलो म्हाका सुमार 150 कॅमेराज जाय आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पूण 25 कॅमेरा आख्खी कोस्ट मोबरा पोतासून कोलवा बॉर्डरीचेर थिंगसोन तुका 25 कॅमेरा लागताय ही कवर करपाक 25 न्हू जाल्यार 20 कॅमेरा तूं म्हाका अलॉट कर 2 वस्तू स्पेसिफीक सांगले ह्या टर्माक बिसाइड स्पिरीट ऑफ गोवा टू बी कंटिन्यूड स्पीकर सर दुसरें स्पीकर सर वी नीड क्लॅरिटी ऑन द ब्युटिफिकेशन स्वदेश दर्शन 2.0चेर कोलवा ब्युटिफिकेशना प्रोजेक्ट आसा स्पीकर सर हेजी आमकां क्लियरिटी जाय प्लॅन कितकोन कोतो तो हो प्लॅन आमकां ऑफिशियली बाय ईमेल मागत तुका हांव बाय ऑफिशियली बाय ईमेल म्हाका धाड पंचायती धाड आमकां हुस्का आहा स्पीकर सर हे सद्या पयशे जे येयलो आहाय ते फर्स्ट फेजीक तो फर्स्ट फेजी पयशे आम उजा करूं जायो मागीर सेकंड फेजी पयशे येतले सो फर्स्ट फेजी माय रिक्वेस्ट टू यू इज लेट अस नॉट डिमॉलिश एनी ऑफ दोज शॉप्स ओवर देर कांय डिमॉलिश करूं न्हू एरकीत करूं जाता सर्कल डेव्हलप करपा जाय फुटपाथ करपा जाय पार्किंग करपा जाय ते सगळे कितें आहा एडिशनल करपाचे जे धंद कोताय तांकां आतले नासतना फर्स्ट फेजी पयसो एरकोडें घालया तो फर्स्ट फेजी पयस काबार करया The whole idea is let the second phase money come and in the second phase let us touch all those shops जे Kentucky आहा आमगे मिनीन आहा आमगे अतुल आहा हे सगळ्यांगे जे गाडी आहा आनी शॉप्स आहाय तांकां सेकंड फेज योरया फर्स्ट फेज हेजेरी प्लॅनिंग करया हो पयसा तो दुसरे कडेन युटिलायज करया हे आम उलया स्पीकर सर एज अ लोकल MLA स्पीकर सर I expect when I am so positive working hand in hand with the टुरिजम मिनिस्टर जेन्ना कितें कोताय जाल्यार आमकां मत सांगपा जाय कन्सल्ट कर सांग आपण हें कोता तूं टेंडर घाता कितें कोता कोलवा रेजिडेन्सी टेंडर जावन गेलो बाणाले पार्किंग स्लॉटा टेंडर जावन गेलो तुम तें केलें आतां कोलवा रेजिडेन्सी रिडेव्हलपमेंट करपाक already file moves जाताय because sir why are we not being told why this is happening like this because sir I think we should be taken into consideration if you are bringing somebody to do development of the Kolwa residency if you are bringing somebody to do the development in these areas I think we should be taken into consideration कित्याक फायल्या जेन्ना objection येता then we have to face all this trashing which is happening because sir I think this has to be brought on the table to tell us to make us participate in what is happening so we know what can be allowed what cannot be allowed बाणाले पार्किंग स्पीकर सर हांव ऑलरेडी उलयल्लो बाणाले पार्किंगाचो हुस्का स्पीकर सर कित्याक ती जमीन लोकांगे जमीन पार्किंगा म्हूण दिल्ली आनी ती पार्किंगा ट्युरिजमान ती एक्वायर केली पार्किंग म्हूण आनी ट्युरिजमान पार्किंग म्हूण एक्वायर केली आतां ती तुमी लिजा दिली
टेंडर घालून हे जावपा जायना स्पीकर सर हेजी ऑब्जेक्शन आहा लोकांले तू टेंडर दिल्ली जाल्यार ते लिजा दिवपा जायना आसले तो लुगार तुम्ही एक्वायर केल्लो पार्किंगाक टुरिस्टांक लोकलांक सगल्यांक सो तुम लिजा दिल्या ती कितकोन दिल्या हेजी क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर हेजी एक मिटींग माग बसय लोकलां बसय पंचायती बसय बाणालीच्या and let us discuss and finalize speaker sir what has to be going ahead speaker sir toilets clean jai speaker sir basic vastu all toilets have to be clean toilets are not being maintained well there are no toilets functioning at every beach mukode 14 access hai 14 accesses in 5 villages I have got 14 beach accesses where people go to the beach, tourists go to the beach. So that means I should have 14 toilets made available, 14 sewerage systems made available for collection of those toilets. So यो जाग्यार घालपाचो स्पीकर सर यो 14 जागे 14 वाट्यो हांवें केले नाही तो पयलेचो आहे पूण थिंग 14 टॉयलेट नाही 14 जाग्यांनी सो आय थिंक हेजेर टायम टू टायम आमी लक्ष मारपाचो जे पेंडिंग टॉयलेट्स नाही तो करपाचो स्पीकर सर होम स्टे बेड एंड ब्रेकफास्ट स्पीकर सर हेजी ऑलरेडी उलयलो आहे हांव आतां चोयत म्हणल्यार तेंगे ग्रूप आहा आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो जे कोण होम स्टे कोताय तेंगे ग्रूप आहा जे कोण बेड एंड ब्रेकफास्ट कोताय तेंगे ग्रूप आहा आनी ते ग्रुपार मुगे एकले फ्रेंडान म्हाका नदर मारपा दिली आनी नदर मारपा दिली जाल्यार तेजे गोंयकार कोण ना स्पीकर सर जे होम स्टे दिताय जे BNB दिताय गोंयकार कोण ना ते ग्रुपार सो दॅट मिन्स हेजे कोडोन येता स्पीकर सर सम थर्ड पार्टी is taking over these rooms, these apartments and trying to get the licenses done and operating speaker sir. हेजे तुवें लक्ष मारपा जाय हेजे तुका लोकल कनेक्ट आसपाचो लोकल कनेक्ट आसल्यार म्हाका कितकोन दाखयलो ग्रुप ते भाशेन तुकाय कोणें दाखोवपा जाय बाबा चोय हेजे आय एंड देन यू विल एबल टू एक्चुअली स्ट्रीमलायन द होल थिंग हाउ इट इज पॉसिबल स्पीकर सर साउंड रिलॅक्सेशन स्पीकर सर आमचो तर म्हणटा एक टुरिस्ट जाय टुरिस्ट रातीको 10 भायर सोताय मातशें एन्जॉय जावपाक हिंग आम कितें 10 म्हणल्यार घार वयच पडटा स्पीकर सर 7 वरांचेर वयच पडटा एक दोन पॅक माता जाल्यार 7 पावच पडटा 7:30 कॉमेस करचे पडटा 9:30 दोन्ही पॅक काबा करून 10 घाट पडटा कित्याक 10 म्युजीक पण स्पीकर सर आनी मिनिस्टर आमकां देखून हूंय आपयता 10 आपयता पूण आख्खे गोंयभर म्युजीक आमकां 10 बंद स्पीकर सर हेजें रिलॅक्सेशन दी स्पीकर सर एक फ्रेमवर्क करया केन्ना रिलॅक्सेशन दिया गणसा रिलॅक्सेशन दिया 1 म्हयना दिवाळे दिया क्रिसमस न्यू इयरा दिया हें करपाक गरजेचें स्पीकर सर सिवेज मुगे मेन सगळ्यान मेळ बीच आहा ती सद्या कोलवा इज नॉट बीइंग मेंटेन्ड वेल बाय द टुरिझम डिपार्टमेंट एर सगळ्यो बीच एक्सेसीस आर गुड कोलवा जी आहा ती म्हाका सद्या साफ करपाक गरज आहा वी नीड टू क्लीन आनी म्हाका हें जाय बिफोर क्रिसमस आय वॉन्ट दिस प्लेस टू बी क्लीन बिकॉज आय विल पर्सनली कोऑर्डिनेट तूं हें कर पूण म्हाका करून घे बराबर मिटींग करया लेट अस मेक कोलवा नायस एंड क्लीन बिफोर क्रिसमस वी शूड हॅव इट स्पीक एंड स्पॅन डेली झाड मारपा जाय स्पीकर सर कॉमन मॅन शूड हॅव अ गुड फिलींग झाड घेवन तुवें साफ मान करून घेवपा जाय आनी जोरी तोरी आम कोलवा साफ कोन्न मेळना स्पीकर सर मागीर परिस्थिती कॉमन मॅन वील टेक द ब्रूम आनी मागीर तुमगे कमळ आहा तें वयता स्पीकर सर ते पाटी हें जोरी तर जायना जाल्यार स्पीकर सर सो स्पीकर सर आतां स्ट्रे डॉग्साचेर हांव नको एनिमल हजबंड्री तुमगे मिनिस्टर आनी तुमगेले तुम म्हणटाय सगळो सरकार एक आहा स्पीकर सर तुमगे इंटरनल कोऑर्डिनेशन कित्याक जायना स्पीकर सर वाय वी हॅव टू कीप टेलिंग why is that internal coordination not functioning why is this internal ministry to ministry discussions not happening and putting in place before this budget speaker sir ate budget ele am budget am pass kota he assembly session jata we are going from here on the 8th of August pun sunya lagon kit korpa jay te na speaker sir what is going to happen from this budget till the next budget how we are going to avoid this dog bites stray dogs vaccination procedure o soglo paisa tank diupa WVSR दिवपा तो हिंगा कांय सेटल जायना स्पीकर सर देर इज प्रॉब्लम्स आफ्टर प्रॉब्लम्स इन द सेम प्रॉब्लम्स स्पीकर सर आय थिंक वी नीड टू सॉर्ट दिस आउट इन दिस पर्टिक्युलर ऑगस्ट हाऊस स्पीकर सर वेन इट कम्स टू शॅक्स स्पीकर सर कोलवा जी शेकां हाय तांकां बेनिफीट आहा सिवरेज लायन कनेक्ट करपा हांव PWD सिवरेजाक उलयलां इंटरनल डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट टू मेक ऑर्डर काडय न्हू की मॅन्डेटरी ऑल कोलवा शॅक्स जे आहाय जे कोण धंदो कोताय बिचार तांकां एक पायपलायन ओडपाक one pipeline to be kept fixed and it goes and gets connected to the STP plant so हे केलें जाल्यार इजी जालें I will follow up हांवें तुकोडे follow up करून तूं जेन्ना कोलवा आयल्लो we both followed up and I got the toilet of कोलवा जो टॉयलेट आहा तो आमी कनेक्ट केलो so that problem is solved now if these shacks are given a connection if you send a note I think before this yes we can do that only the sewerage connection from this so that can be done speaker sir next one is beach wedding speaker sir
मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी 10 वी गॉट 10 गुड स्ट्रॉंग प्रीमियम हॉटेल्स and these premium hotels जोरी तोरी 100% ऑक्युपन्सी फ्री जाल जाल्यार 100% ऑक्युपन्सी जाल्यार सगळ्यांक कित्याक मेळ स्पीकर सर सगळ्यांक दोन जाल स्पीकर सर सो तेंक 100% ऑक्युपन्सी जर तर आम हाडले बीच वेडिंग्स आम प्रमोट करपाची बीच वेडिंग्स प्रमोट करता जाल्यार टक्कन बटन मारलो 3 दिसां भितर लायसन्स येवपाक जाय त्या बटनाचेर तुवें सगळें अपलोड करपाचें स्पीकर सर हें तो जाणा तेका उलयलाय अक्षदा हिंग टीटीएची प्रेसिडेंट आसतलो खंयच्यान पूण ना क्रूज ते आहे पूण हे बटन मारले जाल्यार हे सगळे फ्रेंड स्पीकर सर तेगेले मुज बरें देखून ना डायरेक्ट तेच बरें वयता पूण तेंक कोण दी स्पीकर सर शेकान देखून आतां गणेश जाच पयलो तेंगेले सगळ्यांक एक क्लियरन्स क्लियर कर सो दे शूड बी फ्री टू सेट अप देयर शेक स्पीकर सर हे करून दी फ्रेंडशीप बरी आहा फ्रेंडशिपीची आनी उमेद येता तेंक स्पीकर सर बीच वेडिंग्सा सिंगल विंडो करपाक जाय स्पीकर सर नेक्स्ट ऑलरेडी तुमगे टेंडर पास जालो आहा तुवें हें म्हाका सदां डिपार्टमेंटा सांगपा जाय 3 हाय मास्ट 20 मिटर्साचे म्हाका लागून हांवें एलोकेट केल्ले 1.5 वर्स पयले बजेट पास जाला तेंक मातशें प्लीज सांग हे वेन्झिगे हाय मास्ट बिफोर क्रिसमस जाचे पयले कोलवा इन ते इन्स्टॉल जावपा जाय 2 एक्झिस्टिंग मास्ट आहाय आनी 3rd एक एक्स्ट्रा मास्ट आहा दीज आर 3 मास्ट आहा फॉर अस सो 3 मास्ट हाय मास्ट ऑफ 20 मिटर हो ते कोण ना म्हणटा भितरसून सो 3 हाय मास्ट हे म्हाका दी स्पीकर सर ते बजेटांतल्यान आनी एट मिनिमम 10 फोर आर्म्स म्हाका 150 फोर आर्म्स जाय हांव तुका 10 घेता हेर म्हाका ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मिनिस्टर आसता ते खबर आहा तो सगळे कोण घेता आमकां आनी मागीर सांगता 80 crores 800 crores इतली पयशे दिलाय मुट्टा आमकां बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव तुका मागता स्पीकर सर 2 लाख पर विलेज 5 विलेज्यो 3 हाय मास्ट 10 फोर आर्म्स 1 स्पिरीट ऑफ गोवा आनी उलटे CCTV कॅमेराज हें कर टॉयलेट साफ कर हे बजेटा म्हाका इतलें कर बेजीक वस्तू आनी आमान कांय ना स्पीकर सर हेजेर आय थिंक ओवरऑल Goa needs to have a presentation that people should come, get the experience. आम जोरी तरी आहा तेंच garbage free आणि आम जोरी तरी beach access for PWDs, person with disabilities. तेंक जोरी तरी आम यो accesses सारको को नाही. आम जोरी तरी आमगे beacho जोरी तरी यो आहा त्योच ये asset जे आहा आमकडे तेंच सालवा को नाही. आम hinterland हाऊस पास होता स्पीकर सर. आमको ही गार्बेज आहा ती बिचाचे आमको क्लियर ऑर्गनाइज करूं जायना जाल्यार हिंटरलँड जे सध्या साफ आहा देवा अवस्था आसताय हिंटरलँड स्पीकर सर थिंग आतां टुरिस्टां हाडले आनी थिंग सगळे मॅस करतले स्पीकर सर केसरवाल इज एन एक्झाम्पल ऑफ डिटरेटिंग स्पीकर सर केसरवाल स्प्रिंग इट इज अ प्रोजेक्ट विच हॅज टू बी टेकन अप लाखांनी टुरिस्ट येताले स्पीकर सर लाखांनी टुरिस्ट येताले थिंग लाखांनी टुरिस्ट परतून हाडपा जाय स्पीकर सर इट इज अ रेव्हेन्यू जनरेशन मॉडेल स्पीकर सर सो केसरवालाक परत रिवाइव करपा जाय मुको एक जोरीवाड मुळलो भाणाल्यान एक जोऱ्या स्पीकर सर जोऱ्या ते जोरीक हांवें ऑलरेडी अप्रुवल गेलो WIDसून ते काम जातले तो जोरीवाड जाल मुटरी तुवें थिंगेन एक दीस लक्ष मारचें थिंग कितकोन जोरी उदो येता इट कूड बी अ प्लेस वेर वी कूड थिंक ऑफ डुईंग समथींग टू एट्रॅक्ट टुरिजम लोकां येवपा भुरग्यां जोरीको हांवें न्हावपा भावपा कितें जाल्यार आमच्यान करपा स्पीकर सर हे सांगून स्पीकर सर आय वूड लायक टू क्विकली इन 2 minutes डिमांड नंबर 82 information and technology speaker the hotspots गायले speaker sir I was the first MLA who had asked for hotspots in 2022 माक 3 दिले speaker sir दिता असो सांगलोले 150 मीटर रेंज असतो म्हणून speaker sir हांव नको आमदार जाण जाले मिनिस्टर जाण जाले कितू मीटर रेंज आती 18 मीटर रेंज आ 18 मीटर्स हॉटस्पॉट मुरचे हांव हिंगसोन हॉटस्पॉट गायले जाल्यार म्हाका दिसता हाटला मायकल देखून सिग्नल मेळपा ना इतली 18 मीटर म्हणजे काबार सिग्नल so 18 meter hotspot चलना speaker sir it has to be minimum 100 150 200 meters speaker sir एक ए लोजियन speaker sir आणि 2 hotspot inaugurate केला नाही कोलवा इगोजीको inaugurate केलो मारिया हॉलाको inaugurate केला आणि वार्क इगोजीको inaugurate केला कित्याक लोजियन 18 meter हिंगसो मायकल आलो तो hotspot मेळना जाल्यार तिंगानी वार्क इगोजीको आणि inaugurate करून आणि मारिया हॉलाको inaugurate करून कित मेळ speaker sir that range has to be increased speaker sir second thing is IT jobs हांव तुका हे कोना बट हांवें ओवरऑल सरकाराक सांगलो प्रत्येक मिनिस्टरान जॉब्स दिवपाक कितें सांगपा जाय what jobs you have given 1 minute what jobs you have given I think jobs has to be given speaker sir all beaches you have to promote Wi-Fi not 18 meters Wi-Fi all beaches should have Wi-Fi you are also traveling abroad you know you like to hook up to a free Wi-Fi so if you can introduce 5 hotspots with a good range for all my 5 beaches which are there 14 access points आहे 14 accesses आहे कावेलोसी तू म्हाका 4 या 5 एक्सेस आहे सो तेश कोन सगळे बिचींचेर एक्सेस पॉइंट्स आहे 14 एक्सेस पॉइंट्साचे 14 जोरी जोरी हॉटस्पॉट्स म्हाका दिले जाल्यार हे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता स्पीकर सर
IT रोबोटिक्स 2 वर्स पयलीं तुवें तुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक व्हेरी नायस IT रोबोटिक्सात तुवें बरें कॅम्प एस केल्लें. हांव तुका 2 वर्स पयलीं सांगतालो म्हाका एक कर रे म्हूण अजून केलो ना स्पीकर सर. तें एपार्ट पूण कर एक रोबोटिक्स कॅम्प same how you are doing in your constituency. It is a lovely project what you have done over there. I would request you for this budget from the IT side if you can have a camp for me in my constituency. Demand number 20 printing and stationery speaker sir. AJ speaker sir websites जो आहे time to time functioning आसपाचो especially when at assembly चलता तेन्ना तुमकां खबर आहा काल website down आली speaker sir. आमगे जे कट मोशन्स अपलोड करपा आहले ते कट मोशन्स आमी ईमेलाचेर धाडले. Why I am putting this here? तुमकां खबर आहा न्हू ही website चलपा जाय. So it was not been taken care of correctly because I think the IT department and these departments has to make sure that these things work on time. Last thing is gazette and other government documents. Konkanin print जावपा जाय speaker sir. आणि कोंकणीन सगळे print जावन time to time publish जावपा जाय. All time to time publications should come out on time. तुम्ही calendar काटाय. येत्या वर्सा calendar केन्ना येवपा जाय speaker sir. Calendar येताय माया महिना जुना महिना. गव्हर्मेंटा डायऱ्यो विथ नंबर्स येताय एप्रिला महिना माया महिना. कॅलेंडर प्रिंट करपा नोव्हेंबरा महिन्यात दियाय. डिसेंबर क्रिसमस जाच पयलो येत्या वर्सा कॅलेंडर आणि डायऱ्यो येवपा जाय स्पीकर सर. हे नोट डाउन कर स्पीकर सर. थँक यू फॉर गिविंग मी द टाइम. Speaker sir, I rise to support my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पयलो आमी घेवया तो म्हणजे IT डिपार्टमेंट. आता स्पीकर सर गेले ते फावट हांवें एक डिमांड्सानूच कट मोशनानूच घातलेलें आनी सांगलेलें की जो कंप्लायन्स जो IT डिपार्टमेंटाचें जे कॉर्पोरेशन आसा इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड हेजे जे फायलींग आसा तें करपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना म्हाका उत्तर जे मिनिस्टरान दिल्लें रिप्लाय दिल्लो की ते आमी करिना ते MCA करता. हांव तांकां सांगपाक सोदतां म्हाजे कडेन हें आसा हांव टेबल करतलो तितून क्लियर कट आसा की हें जे फायलिंग आसा ती फायलिंग कंपनीन करचें पडटा. आतां स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आमी पयलू पळोवया जो ईमेल ID आसा हो कोणाचो पर्सनल ईमेल ID आसा vishwesh11@rediffmail.com. आतां हें रेक्टिफिकेशन डिपार्टमेंटान करपाची गरज आसा. तशेंच जो कंप्लायन्स एक्टीव कंप्लायन्स म्हणटा तो कितें आसा एक्टीव नॉन कंप्लायंट म्हटल्यार एक्टीव ना. फुडें पळोवया डेट ऑफ बॅलन्स शीट 31 मार्च 2011 ह्या तारखेक लास्ट जी आसा ती बॅलन्स फायलिंग केल्ली अकाउंट जे आसा ते फायल केल्ले आनी तेजे नंतर कांयच जावना. स्पीकर सर हेकाच लागून हांव तुमकां सांगपाक सोदतां जो कंपनी आसा तांकां फायन पेनल्टीज ज्यो आसा फ्रॉम 2012 टील डेट 2024 ही फायन जी आसा ती 50,87,800 जाल्ली आसा. म्हटल्यार ज्यो पेनल्टी आसा ROC फायलिंगाक करूंक ना म्हणून पेनल्टी इतली जाल्ली आसा. सो हे कोण फारीक करतलो कित्याक हो जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा हेका लागून डिपार्टमेंटान प्रोविजन दवरिल्लें आसा. हेजी म्हाका दिसता रिप्लाय मिनिस्टरान करपाक जाय. हांव हें टेबल करता मुद्दम कित्याक हे हो जो आसा इतली वर्सां गेले ते फावटी सांगलेलें आतां पासून हे कंप्लायन्स जे आसा ते जावना आनी आयचे डेटीचो हे आसा आनी टायम पासून आतांचो आसा 4 सुमारान काडला. टेबल करता तुमकां मिनिस्टरान मातशें पळोवचें. स्पीकर सर आतां आमी खूब इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे टुरिजम आमी म्हणटा आमचो बॅकबोन आसा आनी हेकाच लागून आयज गोंयची जी उदरगत जावपाक जाय जाल्यार इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक जाय हेचेर हातभार लावपाची गरज आसा. पण आमकां आयज आमी पळयता खूब जाण म्हणटा आनी टुरिजमाचे स्टेक होल्डर जावं तेंचे आमदार टुरिजम एरियेंतले खुबशे आमदारांनी आयज उलोवन दाखयल्लें आसा की टुरिजम डिक्लायन जाता टुरिजम सकयल पडला आनी कितलेशे रिव्यूज आनी डेटा येयल्लो आसा. पूण पयलो हांव उलयता आसतना आमच्या मतदारसंघाचें उलोवन सांगपाक सोदतां की आमच्या मतदारसंघान हेच्या पयलू जो इश्यू जाल्ले ते आमी काडलेले आनी बेजीक नेसेसिटी जे टुरिजम सेक्टरान जाय जावं आमचे बीच आसा शिरेगांव बीच आसा आगासायम बीच आसा जावं बांबोलीम बीच आसा हेंकां बेजीक जो निड्स आसा तेच निड्स पुराय जाल्ले ना. फॉर एग्जाम्पल टॉयलेट ब्लॉक आसा चेंजिंग रूम आसा शावर रूम आसा पार्किंग फेसिलिटी आसा अशे कितलेशे हे आसा. प्लस आमी आमचो प्रोपोजल्स घातलेलो तितून आमी मागलेले की जो बुश कटींग जावपाक जाल्ली बेजीक जो आसा बुश खंय खंय बुशीस जाल्ल्यो आसा त्यो कट जावपाक जाय सारकी प्रॉपर वे वचपाक जाय. सो अशे बेजीक नेसेसिटी आसा ह्या आमच्या बिचांचेर जाल्ले ना. तशेंच
थोडे वेळ पयलू जॉयल्टन बाबांनी सांगलें की जे हे सेफगार्ड करपाक लागून आमचे सेफगार्ड आसा तांकां लायफगार्ड आसा लायफगार्डांक थंय रावपाक लागता फॉर एग्जाम्पल आमचो आगासायम बीच आसा आगासायम बीचार लायफगार्ड आसा ते बाबडे झोपडी कशी घातल्या तेंच्यान बेश्टे हें घातल्या आनी पावसान ते उडोवन वयता ते मागीर थंय रावना ते फाटीं वयता सो थंय तो लायफगार्डांक तेंचो जो कंटेनर आसा तो कंटेनर घालपाक जाय आनी बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्योय थंय प्रोवायड करपाक जाय स्पीकर सर आतां इतले क्लिननेसाचे आमी उलयता आमी पयले की आगासायम बीचार आमी रिसंटली एक क्लिननेस ड्रायव्ह कंडक्ट केल्ली आनी थंय पासून अशेंच जाला की क्लिननेस त्या पद्दतीन जायना आनी हे जे बीच आसा हे नियर बाय टू पेंजीम आसा जावं तो शिरगांव जावं तो बामलीम जावं तो आगासायम हे सगळे बीच पुराय पद्दतीन क्लीन आनी टायमली क्लीन जावपाक जाय One, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Ayes. Those against may say noes. The ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर आमी एक प्रपोजल घातलेलो तो म्हणजे जो टुरिजम आमचो टुरिजम बीच आसा जो शिरगांव बीचार एक टॉयलेट कावंटर जावं आमचो पुलीस कावंटर पुलीस रावपाक टुरिस्ट पुलीस रावपाक कावंटर घालपाक मात अजून पर्यंत पुराय जाल्लो ना आनी स्पीकर सर तसोच एक प्रपोजल जो हांगा टुरिजम शिरगांव बीचार तो पास जालो ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट तो प्रपोजल जो आसा स्पीकर सर अजून पेंडींग आसा तेका ऑलरेडी जे काम सुरवात जाल्ली मात कांय कारणाक लागून थोडे मिनिस्टराक खबर आसा की रिटेनिंग वॉल कंपाऊंड वॉल बांदताली आनी ती लोकांचो ओपोज आनी गांव विलेज पंचायतीचो ओपोज जालो कित्याक तो प्लॅन हांव मुद्दम हो प्लॅन घेवन येयल्लो आसा ह्या प्लॅनार ते जो कंपाऊंड वॉल आसा तो कंपाऊंड वॉल नासलो सो तो ओपोज जाला आनी तांकां सांगलेलें की बाकीचे जे काम आसा ते केल्यार आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पण ते अजून पर्यंत काम होल्डर आसा आनी हांगा अशें आसा डेट ऑफ कंप्लिशन जे आसा 17/12/2024 ते अजून पर्यंत केल्ले ना ऑलमोस्ट 2 crores 26 lakhsचो हो प्रोजेक्ट आसा पूण तो पेंडींग उरला तेजो कितें हें आसा कित्याक आमकां रिप्लाय लेटस्ट रिप्लाय येयल्या तितून आमी एक्शन नेसेसरी एक्शन एंड रेक्टिफिकेशन वॉज डन म्हणून सांगला पूण फुडें कितें जातलें हेजो अजून पर्यंत तरी कांयच रिप्लाय दिल्लो ना स्पीकर सर फुडें आमी पळयता की आमचो टुरिजम आतां खूब फावटी मिनिस्टर म्हणटा की इंटलँड टुरिजम मात हांव एक सांगपाक सोदतां गेली ती 10 वर्सां जाली हो डिपार्टमेंट एक प्रोजेक्ट म्हणल्यार प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट अपॉयंट करपाचो आसलो म्हणटा पण गेली ती 10 वर्सांनी अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना कारण कित्याक सांगता की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघ आमी एलक्यू घातलेली की कितें जालां आमचे तुम्ही टुरिजम हॉटस्पॉट नोटिफाय केल्ले आसा टुरिजम हॉटस्पॉट जावं टुरिजम सर्कीट जी आसा ती दाखयल्ली आसा आमचे टुरिजम डेस्टिनेशन चर्चीज आसा टेम्पल्स आसा जावं खाजन लँड आसा जावं आमचे लेक्स आसा आमचो सुल्लाबाट आनी आमचो भाटीम लेक आसा हे डेस्टिनेशन आसा तशेंच स्प्रिंग्स आसा आमचो गोपालपट्टनम पोर्ट म्हणून आसा आमचे कितलेशे हेरिटेज स्पॉट्स आसा ते अजून पर्यंत स्पीकर सर ह्या टुरिजम जो प्लॅन करपाचो तो अजून पेंडींग आसा पेंडींग सिन्स 2014 म्हणल्यार 2014च्यान हे पेंडींग आसा सो मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा की आमी इंटरलँड डेव्हलप करतले आनी इंटरलँड डेव्हलप करतले तितून म्हणटा तितून आमचे लोकल आमचो तिसवाडी तालुका तो इन्क्लूडूच करूंक ना बाकीचे सगळे आउटस्कट जे आसा ते इन्क्लूड केल्ले आसा पण हो जो मॅपिंग करपाचें आसलें तें अजून पर्यंत जावना कित्याक जावना म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजें उत्तर दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच आमी थोडे सानंद्रे मतदारसंघान थोडे प्रपोजल घातलेले फॉर एग्जाम्पल एक आमी प्रपोजल घातलो तो म्हणजे आमचो इत्रूज उत्सव जो आसा तो एक हेरिटेज आमचो आनी पुराय म्हळ्यार दोनूय समाजाचे हिंदू समाज आनी कॅथलीक समाज ह्या दोनूय समाजाचे लोक एकटे जावन इत्रूज उत्सव हो मनयता आनी हो फेस्टिवल सगळ्यांक खबर आसतलें की जो शिगमो सुरवात जाता तेन्ना पयलो जो आसा तो आमचो जाता दोंगरेर जाता सो हेका लागून आमी एक प्रपोजल घातलेले 1/2/2024 बट अजून पर्यंत हे जो टुरिजम फेस्टिवल म्हणून आसा ते अजून पर्यंत कांयच नोटिफाय केल्ले ना जावं तेजो आमकां फीडबॅक पासून कांयच येयल्लो ना सो हेजोय उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आमी आतां वेंजी बाबांनी सांगलें की हायमास जो फोरम हे आमी प्रपोजल घातलेले की आमकां खंयचे खंयचे टुरिजम स्पॉट्स आसा थंय हायमास जो फोरम जाय म्हणून बट ते अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना आनी एक स्पीकर सर आतां आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान एक ग्रँड हायत हॉटेलाच्या फाटल्यान एक रिटर्निंग वॉल बांदताली हो विशय कित्याक सांगता कित्याक टुरिजमाचो जो बीच आसा आतां म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान कळपाक जाय की बांबोलीम बीच तुमी कावंट करता टुरिजम हितून काय कावंट करिना
कारण अशें आसा की टोटल दुर्लक्ष जाल्लें आसा ह्या बांबोलीम बिचाचो, कित्याक आख्खो जो बीच आसा तो काबार केला. हांव तुमकां दाखयता की हे जो टुरिजम जो एज पर हो तुमी पळया मुद्दम, आख्खो बीच जो आसा हो बीच ते रिटेनिंग वॉल बांदता आसतना आख्खो टोटल ब्रीज काबार केलो. आतां हितून कितें जाला स्पीकर सर, द गोवा टुरिस्ट प्लेस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स एक्ट जो आसा 2001 हेतून क्लियर कट सांगला की टुरिजम डिपार्टमेंटान हे जेन्ना अशें कितें घडटा जाल्यार तेंच्यांनी येवन थंय क्लियर करपाक जाय, कोणान केल्लें आसा तांकां सांगपाक जाय हें क्लियर करा म्हणून. मात अशें जालें की आमकां थंय वयचें पडलें. हांगा तुमी पळयता की ट्रक येयले बिचाचेर, हे ट्रक आसा, हे ट्रक येयले बिचाचेर, हो फोटो दाखयता मुद्दम, हे ट्रक बिचाचेर येयले आनी हे ट्रक बिचाचेर आसून बसून हे कंटिन्युअस एक्टिविटी चालू आसली. मागीर जेन्ना आमी गेले आनी आमकां थंय वचून स्टॉप करचें पडलें, टुरिजमाचो एकटोय ऑफिसर थंय पावना. मात जेन्ना आमी कंप्लेन घातली, रिटर्न कंप्लेन दिली, तेज्या नंतर टुरिजमाचो ऑफिसर येयलो. हांव मुद्दम विचारपाक सोदता मिनिस्टरा कडेन की बाबा आयज सद्याक चल्लां कितें, ही टुरिजम एक्टिविटी जाता, आतां पुलीस घेतल्या, टुरिस्ट पुलीस म्हणून घेतल्या. पुलीस येवन आमकां सांगूंक लागले की बाबा थंय आमी एक्शन घेवपाक शकना, डायरेक्ट आमी एक्शन घेवपाक शकना, कित्याक आमकां टुरिजम पुलीस हें ना म्हणून. आतां अशें समज जालें जाल्यार प्रत्येक कडेन टुरिजम पुलीस तुमी घालपाचो तुमकां अधिकार आसा, तो कित्याक घालूंक ना? आजून पर्यंत आमच्या मतदारसंघात आमचे तिनूय बीच आसा, एकूय टुरिजम पुलीस ना, डिप्लॉय केल्लो ना, एज पर तुमचे एलिकी रिप्लाय. हे जे 200 कितें पुलीस घेतलेले आसा, टुरिस्ट पुलीस घेतलेले आसा, हे खंय आसा आनी कितें करता ते एक्शन घेता. जावं तुमी समज पणजे दवरयला तांकां, जाल्यार पणजेच्यान ते हांगा बांबोळे पावपाक तांकां कितलो टायम लागतलो? सो हेजें एक्शन कित्याक जावना? मागीर तेंच्यांनी नोटिफिकेशन काडली, तांकां सांगलें की बाबा हो क्लीन करपाचो. आजून पर्यंत तो क्लीन जाल्लो ना, तसोच आसा. आनी हांव मागता की हँड म्हटल्यार हातीन जावं मॅन पावर घालून क्लीन करपाचें करतनाले. नाजाल्यार कितें जाता ते हातान जेसीबी घालता आनी जेसीबी घातली म्हणटकूच, जेसीबी जावं मशिनरी घातली म्हणटकूच तो बीच जो आसा तो टोटल काबार जाता, कित्याक थंय इको सेन्सिटीव एरिया आसा. सो हे मिनिस्टरा कडेन हांव डिमांड करता की तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की जो आग्वाद झेल, आतां आग्वाद झेलीचो हो मुद्दो आसा तो आमी हेच्या पयलूय काडलेलो. मात आतां थंय कितें जाला, बार एंड रेस्टॉरंट जाला. हांगा आमी म्हणटा की आमची हेरिटेज जी आसा ती प्रिजर्व करपाक जाय. आतां पयलू जेन्ना आग्वाद झेलचो इश्यू येयलो तेन्ना सांगपाक लागले की आमी थंय म्युजियम करतले आनी आमचे जे स्वतंत्र सैनिकाचे स्मारक आसा, जावं आमचे ते स्वतंत्र सैनिकाचे आयडल आसा, ते स्टॅच्यूज आसा ते घालतले म्हणून थंय. पण आतां कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर, थंय 2च स्टॅच्यूज आसा आनी बाकीचो जो कमर्शियल एक्टिविटीज म्हटल्यार कितें आसा, टुरिस्ट हाडपाक लागून भायले एक एजन्सीक दिल्ली आसा, वॉटर फ्रंट एक्सपिरियन्स प्रायवेट लिमिटेड. हे एजन्सीक हे जो आमचो हो आसा झेल आसा, जी आग्वाद झेल आसा, ही टोटली तांकां सरेंडर केल्या सरकारान. आतां ही कित्याक लागून सरेंडर केल्या स्पीकर सर? आयज थंय कितें जाता, हो डेस्टिनेशन जो आसा हो हेरिटेज डेस्टिनेशन आसा. मात थंय आयज कितें चल्लां, आयज थंय पार्टीज चल्ल्या, थंय वेडिंग्स चल्ल्या आनी जे आमच्या लोकांक पळोवपाक जाय की हेरिटेज हो जो झोन आसा हो सेफगार्ड करपाक जाल्लो, तो आयज हेरिटेज प्लॅनान हे मातशें सुभाष बाबान आयकुपाचें की हेरिटेज प्लॅनान तुमी झेल पासून घालूंक ना. एदी इतली ओल्ड झेल आनी इतले ताका हिस्टॉरीक हें आसा, तो झेल तुमी हेरिटेज पॉलिसीन घातलेली ना. स्पीकर सर, आतां ताका रिसंट हितून तांकां परमिशन दिल्लें आसा की ते रिडेवलप करपाक. आतां हें रिडेवलप करपाक ताका FAR पासून वाडून दिल्लें आसा आनी अशें सांगता जेन्ना जो लोकल जेन्ना रिपेर करपाचें, कित्याक तेजी स्टेबिलिटी रिपोर्ट जी आसा ती स्टेबिलिटी रिपोर्ट डॅमोलिश करपाची म्हणून आसली. पूण जो डॅमोलिश पासून करतले जाल्यार ताका रिपेर करपाक जाय. रिपेराच्या वयर तुमकां मेळना एज पर द रूल. पण हांव नकळो तेंच्यांनी TCP डिपार्टमेंटान तांकां कशें परमिशन दिल्लें आसा आनी तांकां FAR वाडून दिल्लें आसा, तांकां एरिया जी आसा तीय वाडून दिल्ली आसा. सो हेजेर म्हाका दिसता जो मिनिस्टर आसा, मिनिस्टरान आपणाचो क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा, कित्याक हो जो हेरिटेज सायट आसा, हे हेरिटेज सायट गोंयकारांक लागून आसा काय हे भायले जे इव्हेंट करतले, हे व्हडले लक्झरी सूट्स घालतले, आतां सद्याक हितून हांवें पळयलां की लक्झरी सूट्स येता थंय, हेंका लागून आसा काय आमच्या लोकलांक ते एंट्री पासून दितल्यार 50 रुपया दिवचे पडटा. सो हो जो हे आसा तो क्लियर करपाचो प्रश्न आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की गोंयभरान आमच्या वेबसायटीज जो आसा त्यो एस्कॉर्ट वेबसायट्स म्हणटा, हेज्या पयलू आमी हेज्या बद्दल उलयल्ले आनी मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें की आमी हेजेर एक्शन घेतले. आतां तो मिनिस्टरूच IT मिनिस्टरूय आसा, तसोच टुरिजम मिनिस्टर आसा. ह्यो ज्यो वेबसायट्स आसा ह्यो क्लियर कट दाखयता आनी आमचो गोंयचो म्हटल्यार आमी सांस्कृतीक मळाचेर प्रमोट करूंक सोदता, आमी इंटरनॅट प्रमोट करपाक सोदता. मात अशें समज जालें हें आजून पर्यंत बंद जाल्लें ना, हेजेर नियंत्रण सरकारान मातूय हाडलेलें ना. सो हेज्या बाबतींत म्हाका मिनिस्टरान क्लियरिफिकेशन दिवंक जाय. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की गोंयान सद्याक कितें चल्लां तें.
जेन्ना सरकार म्हणटा सरकारा कडेन पावर आसा, सरकारा कडेन सगळी डिपार्टमेंट आसा, होम डिपार्टमेंट आसा, मात सद्या गोंयान कितें चल्लां? हांगा दिल्लीकार येयल्ले आसा, दिल्लीकार आपणाचे व्हडली व्हडली क्लब्स घालता, नायट क्लब्स घालता, हांगा पार्टी चालू आसा आनी ह्या पार्टीच्या हितून नायट क्लब म्हटल्यार कशें की नायट क्लब म्हटल्यार तांकां पर्टिक्युलर टायमा भितर काबार करपाक जाय. बाकीच्यांक तुमी आतांच कोणा सांगलें आमकां काजरां जी आसा ती वाडोवन दिवपाक जाय, बाकीची जे वाडोवन दिवपाक जाय, धांक बंद करता. आमच्या हांगाय काजरां जाता ती धांक बंद करता. मात ह्यो ज्यो आसा ही दिल्लीकारांची हे हांव मुद्दम नांव घेवन सांगता, एक डायज म्हणून दिल्लीचो ओनर तो त्या क्लबाक डेमोलिशन ताका हे आसा, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की तो कांयच हे करपाक शकना. हे हांव मुद्दम हे दाखयता पळय, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, कांय पार्टी जावं कितेंच करपाक शकना. आनी हे मुद्दम वाचून दाखयता की हायकोर्ट क्वेश्चन्स यूज ऑफ सीसीटीव्ही इन द नॉइज मॉनिटरिंग, डायज नायट क्लब ऑर्डर्स शट. आता हे हायकोर्टान सांगला की सद्याक बंद दवरपाक जाय म्हणून. बट स्पीकर सर, हांव तुमकां हे दाखयता ना, हांव तुका कितें सांगता, कित्याक हे नांव घाण करता, हे आमचें नांव घाण करता सद्या. हे तुमकां हे पळय इंडिपेंडन्स डे पार्टी, आता सरकार करता कितें? इंडिपेंडन्स डे 14, 15, 16, 17 तारखेक हो तेंचे ऑफिशियल जे हे आसा फेसबूक हँडल आसा तेजेर घातलेले आसा आनी सगळ्याक आउट केल्ले आसा. सो हे डायज क्लब जो भायलो येवन हांगा हे करता ताका हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, तेका तेजेर मात्तूय एक्शन जायना. सो हे कित्याक कितें चल्लां? पावर सद्याक सरकारा कडेन सगळो पावर आसा, डिपार्टमेंट आसा, पण ते डिपार्टमेंट कांयच घेयना. आतां हे वागोतर जे एरिया आसा हांगा कितलेशे फावटी हो इश्यू चालूच आसा, कितलेशे फावटी लोकांनी कंप्लेनी केल्यो, पुलिसांक सांगले, तरी पूण हेजेर एक्शन जायना. आनी हे रातभर म्हटल्यार ड्रग पार्टी ह्यो रातभर चालू आसा, हेजेर डिपार्टमेंटाचें कांयच लक्षूच ना. स्पीकर सर, तशेंच आनी एक जो क्लब आसा तो म्हणजे तलासा. आतां हो तलासा क्लब कोणाचो तलासा? तलासा गोंयकाराचोय न्हू, हे ग्रीक नॅशनल कोण आसा, आनी ती ग्रीक नॅशनल ते शिवोले गांवांत कंटिन्युअसली डे नायट पार्टी, रातची 3, 4, 5 पासून पार्टी चालू आसता दीस रात. हांव सांगता स्पीकर सर, हे दीस रात पार्टी आनी हायकोर्टान ऑर्डर आसून पासून ते चालू उरला कोणाक लागून? आयज लोकल तेंची त्रास करता. आमचे पार्टीचे कितलेशे जाण आसा ते फोन मारता, कंप्लेनी घालता, पुलीस कांय एक्शन घेयना. आयज आमचो न्हीद उडयल्ली आसा, गोंयकारांची हांच्यान न्हीद उडयल्ली आसा. आतां हो तलासा ती ग्रीक ओनर जी आसा ती कोणाक कितें करता? हांगा अशें दिसून येता की एक्शन कांयच जावची ना. पुलीस कितें करता, थंयचो PI कितें करता, थंयची लोकल पंचायत कितें करता, पंच मेंबर कितें करता, हे रात दीस चालू आसा स्पीकर सर. आनी ह्या भायले येवन हांगा आमचेर रूल करता आनी सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक हो जो हे आसा कॉन्सेप्ट आसा, कित्याक लोकल जे आसा, लोकलांचो बिझनस काबार, पण ह्यांचो बिझनस रात दीस चालू. सो हितून कोण इन्वॉल्व आसा हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तसोच एक रोमियो लेन म्हणून आसा. आतां रोमियो लेनान मल्टिपल तांकां डेमोलिशन कंप्लेन हे येयल्ली आसा, ऑर्डर येयल्ली आसा, बट तो आजून पर्यंत चालू आसा. आतां हांगा पासून सेम सावंड रात दीस चालू. हेका जो डिपार्टमेंट आसा, जो टुरिझम डिपार्टमेंट जावं जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा, हेंच्यांनी हेजेर इन्स्पेक्शन करूंक जाल्लें, बॉन उडोवपाक जाल्लें, हें कांयच ना. मग तांकां बिंदास चालू. आनी आमचे गोंयकारांचे आसले जाल्यार ते येन्ना म्हटलें सगळें बंद केल्लें आसा. गोंयकारांक काय करून दिना, बट भायल्यांक हांगा सामकी भायल्यांची दादागिरी चल्ल्या आनी ते आपणाक जाय तशी हांगा दादागिरी करता. हांव मुद्दम सांगता ह्या सभागृहांत, हांव मुद्दम वयतलो थंय, स्टिंग ऑपरेशन करतलो आनी जो सरकार आसा ताका एक्सपोज करतलो. कित्याक सरकाराचे डिपार्टमेंट आसा हे ऑपरेशन ठरल्या. आयज आमी लेजिस्लेटर हांगा येयल्ले आसा कायदे करपाक, आनी जे कायद्यान आमकां अनुसार आमकां रायट दिल्लो आसा तो रायट आमकां समज मेळना आनी ह्या लोकांक मेळना, गोंयकारांक मेळना. गोंयकार रात दीस थंय फोन मारीत आसता पुलिसांक, परत चालू, 2 दीस बंद, परत चालू. हें चल्लां कितें स्पीकर सर? जो जबाबदारी कोण PI आसा, जो कोण डिपार्टमेंट आसा, टुरिझम डिपार्टमेंटांनी जबाबदारी घेवपाक जाय. कित्याक हांगा लोक आमचो पीस म्हणटा, पीस लवींग गोवा म्हणटा, सो पीस लवींग आमचो पीस काबार केला, डिस्ट्रॉय केला. सो हेजेर एक्शन घेतलें काय ना हे मिनिस्टरान सांगपाक जाय. आनी तुमचो टुरिझम प्लॅनान हे इन्क्लूड केला काय ना? मिनिस्टरान तुम्ही डायरेक्ट करपाक जाय CMाक. होम मिनिस्टर CM आसा, सो CMाक डायरेक्ट करपाची गरज आसा. हे तुमकां मुद्दम दिता. ही पार्टी चलता, रेवा पार्टी, हांगा ड्रग्स आनी हेच पार्टी आनी कांय ना, रात दीस चलता. स्पीकर सर, आमी म्हणटा की गोंयभरान असलो समज बिहेवियर जालो जाल्यार टुरिझम उरतलें काय ना हो प्रश्न आसा. आतां कितें जाला, आयज BJP सरकार सांगता की आमची संस्कृती राखपाक जाय, आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय. आनी BJPचो मेन घटक कोण? RSS. आतां RSSाक ही आयडियोलॉजी मानता, हो ड्रग्स जो आसा, हें प्रॉस्टिट्युशन जें चल्लां गोंयांत हें मानता. कित्याक आयज कितलेशे व्हिडियोज आउट जाता, ते व्हिडियोच्यान सांगता की आमकां व्हरता प्रॉस्टिट्युशन आनी हें करता आनी थंय भितर व्हरून परत धाडटा. सो अशें समज जालें नाजाल्यार स्पीकर सर कितें उरतलें?
सो हे जी आयडियोलॉजी आसा ही मानता काय ना कसं पॉइंट ऑफ ऑर्डर भारतीय जनता पार्टी RSS ह्यांक काडपाची गरज ना ताका बाकीचे कितें उलोवंक जाय तें उलोवनी नाका थंय ताणें बोट घालचें न्हय ना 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 थिंग मे बी एक्सपल्ड हे बोट घालचे न्ही म्हणटा पळय हे लागले म्हणून उठलो तो लागले म्हणून न्ही ना जाल्यार बंद करा मरे मुद्दे ना जाल्यार मिनिस्टरान सांगचें की आमी हेचेर एक्शन घेता I have not interrupted No, because no, म्हाका all एक the restaurants as of clarification today do not come under म्हाका the purview. Let him, he has to talk. It is नो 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 MLA has to talk. मिनिस्टरान But संस्कृती राखतले भारतीय आयडियोलॉजी जनता पार्टी राष्ट्रीय सेवा म्हाका इतलेंच जाय संस्कृती संघाचे उलयले राखतले जाल्यार आमी मानून घेवचे ना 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 मिनिस्टरान सांगचें की आमी हेचेर एक्शन घेतले आतां उठलो त्याने उठोन तितलेंच सांगपाचें आसलें की आमी हेचेर एक्शन घेतले तुमी आतां काय उलोवपाची गरज ना You take that up. एश्युरन्स दिवपाक लाय You take that up during home expunge demands. करपाक लाय स्पीकर सर स्पीकर सर It may be स्पीकर सर expunged. स्पीकर सर अशे कितलेशे मसाज पार्लर जे हांगा चल्लेले आसा आनी बिचार हे आमी दाखयला आमी व्हिडिओ काडून दाखयल्ले आसा बिचार मसाज Because पार्लर massage parlor, night restaurants, माझ्या purview under ENA, it is a part of tourism, but it is not indicated in the list of tourism activities that we list out for registration purpose also, as of today. स्पीकर सर आता पळय पार्ट ऑफ टुरिझम म्हटल्यार आयज डिपार्टमेंट करता कितें Honorable member, honorable स्पीकर सर सिंपल member. आसा कसं टुरिझम डिपार्टमेंटाचे आसा टुरिझम इंडस्ट्रीचो आज डिमांड ना टुरिझम इंडस्ट्रीक होम लागता एनिमल हजबंड्री लागता पंचायत लागता म्युनिसिपालिटी लागता FDA लागता हेल्थ लागता पूण सगळ्यांची जबाबदारीन कलेक्टिवली इट इज टुरिझम इंडस्ट्री आज डिमांड आसा तो टुरिझम डिपार्टमेंट he may talk anything and whatever he wants related to our departments that is my request humble Speaker, request to Speaker, the sir, उलयता ना स्पीकर सर हांवें कित्याक म्हटला एक member. जो बिचार हांव सांगता बिचार जे मसाज करता आता कोण येयल्या थंय बिचार येता मसाज करता आमी व्हिडिओ एविडन्स दिल्ले आसा जाय जाल्यार परत दिता मिनिस्टराक हेच्या पयलू आनी जे थोडे जाण टुरिस्ट पुलीस आसा पळय ते वयर बसता वयर हे प्रोविजन कोणाचें येता टुरिझमाचेर येना बिचार कोणाचें येता आनी मागीर तुमी व्हिडिओ लायव्ह पळयतकूच तुमी मागीर धाडटा पुलिसांक ते म्हाका सांग सारखे सो अशें समज जाता जो हकज आसा हे स्पीकर सर हे बीच आमचे काबार केल्ले आसा आनी हेकाच लागून त्रास जाल्ले आसा आनी व्हिडिओज जे आउट जाता आतां कितलेशे जाण तुम्ही म्हणटा व्हिडिओ आउट केल्या नाकाल्ले व्हिडिओ हे आमकां दिसता आमी लायव्ह व्हिडिओज आउट करून दाखयल्ले आसा हेजेर एक्शन जातली काय ना हे म्हाका मिनिस्टर सांगपाक जाय स्पीकर सर जाले एकूच मिनीट दी स्पीकर सर आता इतले आमी उलयले हे कित्याक लागून एवरी टायम आमी हेच उलयता हेच आमी सांगता की बाबा हे एक्शन जावपाक जाय कित्याक लागून कित्याक गोंयान जेन्ना लोक येता गोंयान भायरसून कितलेशे लोक येता टुरिस्ट येता इंटरनॅशनल जावं डोमेस्टीक टुरिस्ट येता ते गोंयची जी परंपरा आसा संस्कृती आसा ती पळोवपाक येता आनी ही प्रमोट करपाक येता हे मिनिस्टरूय सांगता की आमकां हे प्रमोट करूंक जाय म्हणून जेन्ना आमी हे प्रमोट करपाक म्हणटा तेन्ना असले समज चल्ले ह्या बिचांचेर चल्ल्यार कोण येतले हांगा असले रिपोर्ट येता की आयज गोंयान एनवायरमेंटल डॅमेज जाता आनी त्या कारणाक लागून खुबशे जे टुरिस्ट आसा ते येवपाक फाटीफूट जाता कारण कितें आसा तांकां पीस जाय आयज फॉरेन टुरिस्ट कितलेशे तो डिक्लायन जालो 3%च दाखयता सध्या सो इतलो डिक्लायन कसो जालो कित्याक लागून जालो हेजो हो एक कारण आसा कित्याक थंय वयता तेन्ना तूं हे चाहिएगा वो चाहिएगा अशें म्हणून तूं सांगता आनी मसाज करेंगा अशें सांगता तेन्ना हेच जातलें स्पीकर सर हें आनी कांयच जावपाचें ना सो स्पीकर सर आमची सिंपल मागणी आसा जेन्ना आमी ही टुरिझमाची स्टोरी जी म्हणटा जी स्टोरी बरी करून दाखयता ही स्टोरी बेश्टी बरी करून दाखोवची न्हू ती ग्रावंडारूय कशी आसा तीय पळोवची आनी एक्सेप्ट करचें की बाबा टुरिझम सेक्टर जो आसा तो सकयल देंवता आमचे टुरिस्ट आयज कमी जाल्ले आसा आनी कितें आसा फॅक्ट कितें आसा थंय कितें चलना तुमकां जाय जाल्यार आमी जॉयंटली या हांव येता तुज्या वांगडा तुका दाखयता आमी रेस्टॉरंटान स्पीकर एक मिनीट टाइम जालेलो आसा स्पीकर सर तुम्ही बाकीच्या मायकल कोणाक दिवं ना हांवें कोणाक दिवं ना बाकीच्या आमकां 21 मिनटां स्पीकर सर time limit हांव जालेलो मागता आसा. एकूच हांव मागता मिनिस्टरा कडेन जॉयंटली जाय जाल्यार आमी या हांव सर्वे करुया खंय कितें जाता हांव तुका दाखयता लोकेशन दाखयता ना जाल्यार हांव वचून दाखयता तुमी समज येवपाक सोदना जाल्यार हांव वयता आनी हांव दाखयता कितें चल्लां तें थँक्यू स्पीकर सर Speaker, sir, I rise to oppose the demand and support cut motion for demand number 78. Oppose cut motion. I oppose the demand. cut motion support I oppose म्हणला. Oppose cut motion support demand म्हणला तुया. Demand number 78. Tourism हेजेरी उलयता की चड कांय उलोवपाक दिना. दोन मिनटां ना पयलींच्या डिमांड मातशें 2 मिनट बस. स्पीकर हांवें डिमांड पयलीं घायल्ले अजून पासून म्हजो एकूय जालो ना काम प्रपोजल तुज्या ऑफिसान हांवें फकत तुका रिमायंडर दिता हे 3 प्रपोजलांचे एक प्रपोजल आहा तो ब्युटिफिकेशन ऑफ क्रायस्ट द किंग आसलो ना
ती ऑलमोस्ट तुगे ऑफिसां पावलो आहा म्हाका दिसता हे विका म्हाका दिसता ते टेंडर जावपा जाय तर ताका ऑलमोस्ट 2-2.5 वर्सां जाली ती केली मरे ते टेंडर आतां जावपा जाय टेंडर आहा ती ही मातशें कित्याक ही जी हिस्ट्री जायत व्हडली आहा 1937 सावन आहा तेजी सो म्हाका दिसता ह्या विका मातशें टेंडर घालचो आनी बाय ऑगस्ट पासून तेजें काम स्टार्ट जावचें म्हणून स्पीकर दुसरी वस्त आहलो ती म्हगेली ब्युटिफिकेशन ऑफ होली क्रॉस ऑफ बराडी ही एक फायल ती चोयला आसा ती प्लेस ती ब्युटिफूल प्लेस आहा एक प्लेस आहा थिंगा एका ओल्ड हिस्ट्री आहा होली क्रॉस ऑफ बराडी वेल्ली वयर सो ती फायल तुज्या ऑफिसां आहा मातशें ते दायज इतली थिंगासून तुका वास्को पासून दिसती पडटा आखो दोयर दिसती पडटा किंवा बेनावली तुका दिसती पडटा ही एक फायल मातशें आमची बेगिनींग करची दोनी टेंडर घालचें आनी दोनी बराबर हेजें काम स्टार्ट जावची सो स्पीकर सर तिसरें म्हणल्यार तुका डिस्कस केल्लें एक आमचो सामको फामाद एक 150 वर्सां तेजे चड म्हाका तेजे वर्सां लोकांक खबर केन्ना स्टार्ट जालो तो सांगोड ते आमी डिस्कस केल्लें आनी तुवें म्हाका प्रॉमिसूय केल्लें ह्या वर्सा आमी सांगोड केलें तेन्ना तुजी आख्खी टीम येयल्ली ती कितलो लोक येता कितलो प्रोग्राम जाता कितली आख्खी विलेज टीम धाडिल्ली ह्या वर्सा टीम धाडिल्ली नेक्स्ट इयर करूया हे पास टीम घाली कित्याक आमी हे पाटी ते 5 बोट्सय वाडयलो त्या वर्सा मातशें तुजो तो बस इव्हेंट करचो म्हणून हांगा ट्युरिजमाचेर स्पीकर सर थोडे आमचे धाकटे जेटी आहाय फिशरमॅनाच्यो ह्यो सगळे लोक येता थिंगा चडसो बसता थिंगा आख्खे रिवर साला वाटेन एक कोल्या वाडो आहा एक आंबेली एक मुशेर वेली आनी तारी वाडो सो ह्यो मातशें इम्प्रुवमेंट जावपा जाय विथ सिटींग तांकां बेंचीस घालपा जाय आनी हाय मास्क घालपा जाय आनी कितें सॅनिटेशन टॉयलेट्स थिंगा मातशें प्रोवायड करपा जाय सो इतलें म्हजें डिमांड आहाय हे तिनूय म्हजें मातशें बेगीन करचें आनी हे वर्साक आतां 1 म्हयन्या भितर हे ब्युटिफिकेशन आहाय ती दोनी जावचें आनी येत्या वर्सा आमचो सांगोड जावचो आनी एक फकत एक कन्सर्न आहा जे ट्युरिजम प्रोजेक्ट्स येताय ते स्पेशली ओल्ड गोवा ते ओल्ड गोवा कितें प्रोजेक्ट्स येता ते शूड बी हँडल्ड seriously and no construction should be allowed in archaeological area. Thank you, sir. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions that I moved and oppose the demands. Speaker sir, हो जो डिमांड आज टुरिजमाचो आमी उलयतात or tourism म्हणटा तो department decides the economy of Goa. It is the backbone of our economy, Speaker sir. आणि खूपदा आमी म्हणटाले की टुरिजमाचो मंत्री अशे बरे बरे मुखेलमंत्री जाले पूण टुरिजमाचो मंत्री सदां पोचेक करताले जो कोण भोंवूंक ना जाणे कोणें जग पळोवंक ना आनी म्हळ्यार हांव दोतोर विलीच्या टायमांतल्यान पळयतां की टुरिजम मंत्री म्हणटा तो सदां फ्लॉप आसतालो आनी सदां आमकां दिसप की कितें काय म्हणून अशें मनोहर पर्रीकार इतलो शिकिल्लो हें तें पूण मंत्री पोचेक सदांच जावप अशें आमचे बरोबर तुका आसतना असल्यो खबऱ्यो की मंत्री कसलो विदवाटो घेतात काय म्हणून स्पीकर सर ह्या मंत्र्याचेर आमच्यान म्हणूंक जायना एक आय नो हिम बिफोर ही बिकेम एन MLA सो आमची वळख ही ह्या सभाघरांत ती वळख न्ही आमी स्पीकर सर मागतात की टुरिजम मंत्र्याक एक वर्ल्ड व्यू आसपाक जाय सो ही हॅज टू बी वेल ट्रॅव्हल्ड विच ही इज स्पीकर सर ही ऑल्सो नोज वॉट इज निडेड टू बी डन कितें करपाक जाय खंय चुकता सरकार कोण सांगूंक शकता खंय चुकता तो ओपोजिशनान आहा तोच सांगूंक शकता म्हजे बरोबर तो ओपोजिशनानूय आशिल्लो म्हजे इतलोच आवाज मोठो करून उलयतालो आनी हांवें सारकें म्हजे कडेन डॉक्युमेंटेड आहा कितें कितें उलयलां तें सो तो ही शूड बी वेरी वेल नोईंग what needs to be done and what is going wrong with the system. Speaker sir, at the same time, since I have moved the cut motions and I am going to be critical of the government, I have to first also say what he has tried to do. एक perception change म्हणटा तें जें हांव खूब आयकतां तें he is working on changing the perception of Goa beyond beaches. स्पीकर सर पयर एग्रीकल्चर डिमांडाक हांवें म्हणलें की शेक म्हणटा तें फक्त दर्याचेरच कित्याक आसचें आनी बिचाचेरच कित्याक आसचें वाय नॉट इन द मिडल ऑफ अ पॅडी फील्ड बाय वीच द पॅडी फील्ड रिमेन्स ग्रीन गोवा रिमेन्स ग्रीन एंड यू हॅव द सेम एक्सपिरियन्स फार्म टू टेबल एक्सपिरियन्स परहॅप्स सो दीस थिंग्स वर्क आतां तें एग्रीकल्चरान सांगून तें व्हडलें कांय जावपाचें नाशिल्लें तुका सांगता हांव सो गोवा बियॉन्ड बिचीस इज अ गूड आयडिया
You are trying to work on the perception change. Very good, because I am myself for ecotourism. Speaker sir, local festivals. चिखल काळो सांजाव तो शिवोलेच वचूंक जाय म्हणून हांवें गेल्या वर्सा डिमांड केल्ले खेपे तो गेल्लो आहा सो आय कॉंग्रेच्युलेट यू ऑन दॅट इट इज करेक्ट की थंयच वचूंक जाय तशें हेरिटेज फेस्टिवल हांवें सुरवात केल्लें आनी हांव तेन्ना पावरफूल मंत्री आसलो सो तेन्नाची टुरिजमान मिनिस्टरान कितें सांगलें की परमनंट स्पॉट फातोर्डा जातलो एंड आय हॅड एक्चुअली सेड टू हिम की परमनंट जावंक जायना म्हणून वी हॅव ओनली कॉपीड द फोंतायनस फेस्टिवल पूण फोंतायनसान ते म्हणटात तुमी आनी येवं नाका ताका ट्युरिस्ट येता तेच नाका जाल्या सो आम्ही ते स्टार्ट केले आमचे भशेन नवे कितें केलें वी ऑल्सो हॅव एन हेरिटेज एरिया विच इज अ लॅटीन क्वार्टर नेक्स्ट टू होली स्पिरीट चर्च ऑल दॅट सो इट वॉज डन बट द मोमेंट वी वर आउट ऑफ द पावर वी बिकेम आउटकास्ट तूं आतां कसो तरी घुसपून पावला पडतो बट फेस्टिवल हेरिटेज गेले ते गेले फातोर्डेच्यान सारके गेले ते कितें जातलें ते मागीर चीत स्पिकर सर कित्याक उतरां चेंज जाल्या आतां infrastructure through central schemes very important speaker sir या मोदी सरकारान दिसाक एक स्कीम जाता what is required is very good connection between center and state तुझो resident commissioner I think is your secretary also so has to be good and if he is aware of what schemes are coming I am sure that they will fit Goa in for everything what you want to do so je tourism an तुका करूंक जाय infrastructure through central scheme has to be completely focused upon and which I think you are trying to do and which is very good. Speaker sir, आता जाता ease of doing business. Doing business is difficult in Goa. Ease of doing business म्हणून सगळे सांगतात. काल इंडस्ट्री मिनिस्टरान व्हडली शापातां सांगली. कांयच ना सगळे फ्लॉप शो. काय ease of doing business बिझनेस कोण करीत ना. इंडस्ट्री कोण येत ना. पुढे टुरिझम न्ही. Brand Goa sells. And because brand Goa sells, people will invest in the tourism industry. The whole industry what he was talking about. So speaker sir, थंय ease of doing business, hotel, check, सगळं easy permission मेळपाक जाय हें गरजेचें आनी तें करपाक सरकार स्टेप्स घेता हेंय बरें स्पीकर सर आतां 5 मिनटां हांवें बरें कशें तें सांगपाक हें वापरली सो दिस इज नॉट पार्ट ऑफ माय कट मोशन नाव माय कट मोशन बिगीन स्पीकर सर आय रायज with a humble and slightly sarcastic request to the honorable chief minister गेले खेपे हांवें कितें म्हणिल्लें चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिझम म्हणून आतां हांव तशें म्हणना तें ओल्ड जालें तें गेल्या वर्साचें शेळेलें स्पीकर सर हांव आतां मागतां मुखेलमंत्र्या कडेन टुरिझम पोर्टफोलियो 2 डिफरंट डिपार्टमेंटांनी डिवायड करचो तो तसो डिवायड करपाक बरो आहा ताणें एक तें वॉटर म्हणून सेपरेट डिपार्टमेंट केलो तसो 2 डिपार्टमेंट करचो गोवा टुरिझम म्हणून एक आनी पर्वरी टुरिझम म्हणून दुसरें स्पीकर सर कित्याक budget allocation they're paying and the way the funds are being spent, it is obvious the current minister is running 2 portfolios. One for the entire state, other for Porvorim. Nothing wrong. He has to first strengthen his base. And हे BJPची गॅरंटी ना आपली बेज आपल्यान घट धरूंक जाय ताणें सारकें केलां ताणें हात हँडशेक पसून एक असो दिल्लो तुमचे कोण एक लिडराक की ती केस जाल्ली म्हळ्यार हँडशेक पसून फॉर्म दिल्लो सो टू हिज क्रेडिट is taking care of his constituency, but he is running a separate portfolio. Speaker sir, over the last 4 years, 75% of the tourism budget has been utilized. Very good, you have to utilize it. In 23-24, 314.8 crores was allocated, 74.93% was spent. In 24-25, 412.7 crores was allocated, 77.52% was spent. This year 440.98 crores is allocated. Even by your own projections you are going to spend less which is 350 crores. Speaker sir, हे कमी मोडप हे कितें व्हडलें बरें अशें न्ही पूण मोडटा तें सारकें मोडूंक जाय. So are we making a tourism policy or the question is are we filling a packet of chips? Speaker sir, I started my budget saying it is a packet of chips. Big on air, short on content. सो हो प्रश्न स्टार्ट करून हांव सुरवात करता स्पीकर सर तुमी 25 कोटी मोडले डोमेस्टीक टुरिस्टांक हाडपाक खंयच्यान जे फ्लायटी त्यो भरून येतात पळय काजिनोवाले म्हणटा आपल्या आमचे खातीर येतात तुमी म्हणटा तुमचे खातीर कित्याक तुमी 25 कोटी रुपया मोडले स्पीकर सर 25 कोटी ऑफ पब्लीक मनी आनी ते येवन कितें करतात तांणी विला घाल्या अनरेग्युलेटेड प्रायवेट एकोमोडेशन वाडलां चड करून ते भायले दे आर जस्ट कॅशिंग इन ऑन अवर नेम and our land. Speaker sir, any common Goikar does not see any benefit.
So this is not tourism, Speaker sir. This is exploitation of Goa. Speaker sir, tourist आमचो बाब रोहन खंवटा म्हणटा की मिड इयर रिव्यू म्हणून केलो आनी तो म्हणटा टुरिस्ट वाडल्या. But are they contributing to higher income of our people? ब्रँड गोवाचे कितें आसता? ब्रँड गोवा वापरून आमचे स्थानिक लोकांक जोडप हें आसूंक जाय आशिल्लें. हें जाता हेराल्ड दाखयता, द गोवन एवरीडे दाखयता, डोमेस्टीक लो स्पेंडिंग टुरिस्ट आर फ्लडिंग अवर बीचीस. They are bringing their own alcohol and food. They are leaving behind their trash and they give nothing to our economy. Speaker sir, न्यूजपेपर जे हांवें कोट केल्या म्हणटात की शॅक ओनर आनी लोकल टॅक्सी ऑपरेटर्स पसून आपलो इन्कम देंवला म्हणून सांगतात. गोंयकार म्हणटा तो स्पेक्टेटर जाला इन हीज ओन टुरिजम इंडस्ट्री. While outsiders are setting up businesses tailor-made for cheap tourists. Speaker sir, कसले tourism आमी promote करतात? Tourists जातात बेबदे, न्यूसन्स करतात, ब्रॉलिंग झगडतात, fatal accidents करतात. हे world class tourism. Speaker sir, we are paying crores of rupees to import chaos, disrespect and death in our villages. Speaker sir, public funds are being spent on lavish road shows. हे आम्ही करतातच, पण थायलंड आणि श्रीलंका खंय पावले ते पळया. बरे फुडें पावल्या. थायलंड स्पीकर सर 40 million tourists a year they are welcoming. Why? Because of cleanliness, safety and real value. Basically cleanliness, safety and real value. Sri Lanka is being ruled by a communist, just come out of a crisis, but they have built a strong, sustainable model that benefits its citizens. Goyan आज कितें जाता? I am not the influencer who is using something. Some people try to do it to stab you in the back within your party. I am not that influencer, but fact is, which is reported, that there is garbage on our beaches. There is plastic which is choking our rivers. There are crumbling heritage sites. And a tourism policy which people feel is rewarding outsiders while leaving Goans behind. Speaker sir, आता हांव एक तुका थोड्यो example दिता. Some tasty samples of the potato chips budget. आता कशें? Tourism Information Center Madgaon. Last year allocated 21 lakh rupees, spent 12.85. This year 21 lakh rupees again. कितें जाता actually? Are we serving champagne with brochures? What I don't know. Tourism Board. Last year estimated 3.16 crores, Molle 46.19 lakhs, which is just 14%. This year that figure has come down to 1.47 crores. Golden Jubilee package for Green Belt. Speaker sir, 10 कोटी रुपया allocate केले गेले खेपे. फक्त 20 lakh, 20.19 lakh spent on open spaces between Panaji and Porvorim. Karanjali Garden and Freedom Fountain Show in Porvorim. This year reduced to 2 crores. 10 कोटीच्यान 2 कोटी हाडले ग्रीन बेल्टाक. It seems green belt only grows in Porvorim. Speaker sir, आमकांय green जाय आनी तुवें दिला आमकां एक entry. I thank you for that. But we want to go into the phase 2 of that. We also green म्हणटा ते जावंक जाय, गोंय green जावपाकूच जाय. Speaker sir, ST development plan. 10 lakh allocate केले. पैसे कितले म्हणले? 0. Perfect budget, no action required. Village development scheme. 50 lakh allocate केले. म्हणले कितले? 0. Speaker sir, tourist guide certification scheme. कितले allocate केले? 50 lakh गेले वर्षा. Reappropriated to 4,10,000. या वर्षा परते 50 lakh हाडला. Are we training guides or are we playing a game of Candy Crush? ती आता बंद केला काय नकळो हांव तूं. ते पयलीं खेळटालो तो. मातसो घुसपालो राग बी गायलो. Candy Crush खेळटालो. My wife also used to play it, so that's why I remember that Candy Crush. But what are we training? Are we training guides or playing that game? Speaker sir, beach safety. दृष्टीचो tender 50 कोटी allocate झाल्या. मोडल्या 57 crores. So you are spending on beach cleaning, beach safety. Good, but it is a tender. Speaker sir, now we are coming to wayside amenities. हांवें खूबदां Speaker sir, clean washrooms, cafes and co-working spaces जावचे. फक्त टुरिस्टांक न्ही, but as livelihood opportunities for गोंयकार्स. अशें म्हणून हांवें सदां म्हणलां Speaker sir. Announcement बरो दिसता. Announcement कितें म्हणटा? Modern facilities, co-working hubs, premium restrooms. Ground reality कितें आहा? कोलवाचे washrooms इतले वायट जाल्या की they have got a show cause for sewerage discharge. ही परिस्थिती Speaker sir. Speaker sir, एक बरी policy offers basic free facilities and premium 3-star options. Gives contracts to local self-help groups.
allows private entrepreneurs to set up cafes and co-working hubs with fast track permissions. Speaker sir, फक्त टेंडर फ्लोट करून जायना भायल्या लोकांक हाडून स्थानिक मनशाक वयर काडपाक जाय. ऑनलायन टॅक्सी. स्पीकर सर पयले म्हणटा ते गोवा मायल्स फेल जाले म्हणटात. गोवा टॅक्सी फेल जाली म्हणटात. मदींच ते उबर ओला येता म्हणून म्हणले काल तो म्हणटा येत ना म्हणून. स्पीकर सर ही आता टुरिझम पॉलिसी काय दिस इज अ गेम ऑफ टॅक्सी रुले. आय डोंट नो स्पीकर सर. बेसिकली आता थर्ड या प्लग अँड प्ले मॉडेल. अ स्टेट ऑफ द आर्ट कॉन्सर्ट व्हेन्यू वॉज अनाउन्स्ड. हांवें स्पीकर सर LAQ घालो आनी तो LAQ रिप्लाय अशें म्हणटा की दॅट द पॉलिसी इज अंडर कन्सिडरेशन. बजेट अलोकेशन कितें? 0. स्पीकर सर हातून एकूच कळटा तें पर्वरी टाउन स्क्वेअर. But that is coming under the Porvorim Tourism Department. So that was where the things are wrong. So basically announcing policies without funds is air that fills the packet of chips. आमचो बाप भट आहा कळटलें हांव कितें म्हणटा तें. पॉलिसी अनाउन्स केल्यो आनी कांय ना फुडलें कांय ना म्हणल्यार कितें जालें? इट इज द एअर दॅट फिल्स द पॅकेट ऑफ चिप्स. स्पीकर सर आतां स्काय डायविंग, ड्रोन्स, एरोस्पोर्ट्स, very good words, no budget. And कितें करतात आमी? We are diverting land meant for industry. पेडण्या केरी म्हणटा थंय एक इल्लीगल पॅराग्लायडिंग ऑपरेटर काम करतालो ताजे खातीर 2 जाण मेले. स्पीकर सर पेनल्टी पडली 10 लाख रुपया. हांवें कोणाक तरी फोन मारपाक लायलो ताका केन्ना बुकींग घेता काय म्हणून. तो म्हणटा सप्टेंबरान घेता म्हणून आपूण. म्हळ्यार कितें स्पीकर सर? इल्लीगल टुरिझमाक पसून VIP पास अवेलेबल आहा गोंयांत. स्पीकर सर एक आयकॉनिक 800 कोटीचो ओशनेरियम किटॉल जो आशिल्लो तो आता शिफ्ट केला मिरामार बाय युजिंग 500 crores फ्रॉम द फायनान्स कमिशन फंड्स. स्पीकर सर मिरामाराचेर 3 5-स्टार हॉटेलां येतात. म्हाका दिसता फक्त इमर्सिव्ह एक्सपिरियन्स म्हणटा कितें जातलें न्हू ती ट्रॅफिक जॅम. सो आमचे ते मिरामार म्हणटा पळय थंय फक्त ट्रॅफिक जॅम आसतली. कित्याक आनी कांय ना 3 5-स्टार येतात तातूंत तूं ओशनेरियम घालता म्हणून तुमी सांगिल्लें. आन्सर दिला म्हाका. कॅरवान पार्क्स. स्पीकर सर पॉलिसी नोटिफाय केली नोव्हेंबर 2023. 3 वर्सां जाली. अर्द टायम गेलो आतां तुमचो इलेक्शनान येवपाक. रेजिस्ट्रेशन कितें जालें? 0. बेसिकली स्पीकर सर दीज आर नॉट कॅरवान पार्क्स, दीज आर गोस्ट पार्किंग स्लॉट्स. पर्वरीन टाउन स्क्वेअर. स्पीकर सर एक म्हाका पर्वरीन टाउन स्क्वेअराचेर इश्यू आहा. पर्वरीन तो स्क्वेअर जाता म्हणून म्हाका प्रॉब्लेम ना पूण तो टाउन स्क्वेअर विलेजीन कसो जाता तो म्हाका प्रश्न पडटा. So Porvorim is no longer a village. It cannot be governed by a village panchayat. And he has done very good service to the government. He is actually opening the eyes of this government, saying that new cities need to be created. That Porvorim cannot be a village panchayat. Kalangut, Kandoli cannot be village panchayats. If Fatorda is a municipality, they cannot be village panchayats. And he has done correct. He has called it the Porvorim town square. Unfortunately, it is in a village panchayat area. Speaker sir, आता प्रश्न कसो पडटा? गांव टाउनान गेला काय टाउन गांवान काय म्हणून हे घुसपालां हे रिडल ताचें म्हाका दिसता उत्तर मेळटलें. म्हणून पर्वरी टुरिझम डिपार्टमेंट इज थ्रायविंग. छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युझियम. स्पीकर सर 80 कोटी एलोकेट जाल्ले गेल्या वर्सा. मोडले कितले? 83 lakhs. ह्या वर्सा कितले एलोकेट जाल्या? 88 crores. स्पीकर सर हो म्युझियम म्हाका दिसता डिजिटलूच उरतलो. Because outside the computer nothing is going to exist. तो कितें जातलो तो म्हाका अजून कळना. At the moment it is existing only digitally. So I am becoming a little, I am trying to be sarcastic. Digital nomads. Speaker sir, Goa has to be a vacation hub. Fantastic. You are trying to attract foreign talent. Which visa will they work with? Speaker sir, what are the incentive offered to Indians? Infrastructure, subsidies. आता मेरेन तो PowerPoint slide ती फकत. Speaker sir, homestay scheme. It was announced with great fanfare to incentivize tourism in the hinterlands and to encourage Goan women and youth to engage in tourism business. 2.5 crores allocated last year, spent 1,20,000. This year 1.2 allocated. हे कित्याक कशें इतलें सकल कशें? I have heard that, and I have also known that you are taking efforts to, you have tied up with that Airbnb, but
it has to be, Speaker sir, na जाल्यार कितें जातलें? Homestays will be only dust on the files. Garbage free beaches. Speaker sir, 12 crores allocated last year, only 55% spent. Kolwa beach is making headlines as a wasteland. 7th July Times of India poe. Negligence in garbage collection by non-coastal village panchayats is the main reason for decline of tourism in Goa. Koण म्हणता? Leader of opposition in the BJP, Michael Lobo. हांवें म्हणिल्लें कॉन्ट्रॅक्ट दिया गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक म्हणून. पूण तुमी कितें म्हणटात ना तुमी भायल्यांकूच ते कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक सोदता. स्पीकर सर, रोहन खंवट्यान ओपोजिशन लिडर म्हणून आसता ओपोजिशनान आसतना म्हजे बरोबर हे गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कॉन्ट्रॅक्ट दिवचे बीच क्लिनिंगाचे म्हणून हे सपोर्ट केला. म्हजे कडेन प्रूफ आहा. ह्या वर्सा बजेट एस्टिमेट आहा 12 कोटी रुपया. एक्सपेंडिचर इनकर्ड इज 6 crore 98 lakhs which is 55%. स्पीकर सर, पैसे कित्याक म्हणनात आनी ते कित्याक ते सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिनात? You cannot sell paradise when the sand smells like a dump. Speaker sir, आणि एक रिव्हर प्रिन्सेसाचे हे आहा की 38.93 crores allocated. कित्याक रे ते 20 वर्सां जावन आर्बिट्रेशन पाड पडून ते कित्याक पैसे दवरतात ते? तांकां कित्याक दिवचे? तांकां कित्याक दिवपाचे? तुमी दिवूच नाका रे ते. अलोकेट केला तांणी 20 वर्सां जालीं म्हणटा का? Speaker sir, events and festivals. 42.5 crores allocated last year, revised to 82.5 crores. 57.33 crores spent. This year, 59.93 crores. Speaker sir, केन्ना केन्ना एक जाता की ही आमचे शिगमो, कार्निवाल, सांजाव, बनेरा ही सगळी जी आसात ती फक्त टुरिझम स्टेज शो जावन आनी इंस्टाग्राम रिला खातीर जावंक जायना. आनी तशें जावंकूय फायदो ना. आय होप इट डजंट गो टू दॅट. Because I'm not going much into that. I'm coming into junkets, which are international road shows. Speaker sir, Goa Tourism has participated in international events such as the ITB Asia in Singapore, WTM London, Tashkent International Tourist Fair, Tourism Fair, ITB Berlin, ATM Dubai, MITT Moscow, road shows in Almaty, Tbilisi, Warsaw, Frankfurt, and Ekaterinburg. आता Ekaterinburg म्हणटा हांव मातसो घुसपलो. हें म्हणलें कितें बाबा Ekaterinburg म्हणून. So I googled it. It is Yekaterinburg. It's not EK. It is YEK. ही सिटी 2-3दा नाव चेंज जालें. This is recently changed. But तुझे tourism बरें भितर गेलें मरे तुमी. खंय रे तें? It is a city in the Russian east of Ural mountains. सारकी भितर ती. And it was the mining capital of the Russian Empire. Speaker sir, तुम्ही मायनिंग बी करपा वता काय कितें थंय? खंय पावल्यार तुमी? Speaker sir, बरें, they say it's much smaller than Goa, coming with a lot of skyscrapers. Money may be there, I don't know, but who made this research, I don't know. But you're going very far off. सारको पयस गेल्या. दोगी टूर मारपाक वचना. कोण गेल्लो थंय? टुरिझम डायरेक्टर बरो येदो व्हडलो आहा तुजे भशेन आहा बाउन्सर. खंयच्या खंय धाडनाका ताका थंयच उरत ते मागीर. स्पीकर सर, 2024-25 रिवाइज एस्टिमेट आसलो 30.50 crores. It has been reappropriated to 30.40 crores. Expenditure incurred is 15.41 crores. 25-26 they propose to spend another 17 crores on more road shows. Poland, Denmark, Norway, the Gulf, Sweden, Uzbekistan. Speaker sir, आता हांव एक स्कीम दिता. आता रोहनाक काय उगी ते टूर जंकेट करून ते कशें आमी दिलीप परुलेकराच्या टायमाच्यान आमी प्री ऑडिट ऑफ शोज बी म्हणून हाडला हांवें. August 14, 2014, मनोहर पर्रीकार लास्ट आमकां सांगून गेल्लो पळय आमकां कॅट केलें. हाऊस कमिटी मागीर म्हणलो प्री ऑडिट करता. आनी ताजे पयलीं गव्हर्मेंट स्पेंड्स 42 crores on tourism junkets abroad. स्पीकर सर, तुझे जर चेक करून गेले तुवें परुलेकाराचो रिकॉर्ड मोडलो. परुलेकार आहलो 42 crores, तूं आहा 62.66 crores. Speaker sir, the house witnessed noisy scenes with several MLAs like Rohan Kaute, Alex Reginaldo blaming the government. हांव इतलेंच एकूच सेंटेन्स वाचता. ते दोगूय ह्या सायडीन आहा. रेजिनाल्ड जाल्यार गेलो आतां दिसता म्हाका. But Chief Minister Lakshmikant Parsekar rose to explain that the government is spending the money prudently. ही सदां आसता स्पीकर सर. आतां वाज आयलो ही स्टोरी. तो मुखेलमंत्री येतलो, हो मुखेलमंत्री सगळे तेच सांगतले स्टोरी. हांव एक नवी तुका दिता. तूं एक कितें कर, गोंयचे ट्रॅव्हल एजंटांक इन्सेंटिवायज कर दुबय भशेन. तूं इतले टुरिस्ट हाड, तुका इतले पयशे डायरेक्ट कर. ते आनी ओके इतले खंय एकाटेनबर्ग बी सोदूंक वतात. कोण येता काय येवन दी ताजेर पयशे दिया म्हणटा ताका.
It will curb wasteful expenditure, Speaker sir. Environmental protection, Speaker sir, हांव इको टुरिजमाक फावरात म्हणून सांगले हांवें. But I cannot support eco terrorism. तुमचे काल हाजेर आयला की your JCBs are destroying turtle nesting sites in Morji. खरें फट म्हाका खबर ना, पेपरार आयिल्लें आहा, ताजेर वता हांव. Speaker sir, concerns about concentration of projects. आता हांव स्पीकर सर हांवें म्हणलें पर्वरीचें टुरिजम आहा आनी गोंयचो टुरिजम आहा म्हणून. पूण एक वगीच हांव तुका सांगता, पर्वरी टावन स्क्वेअर, क्रीक एक्सपिरियन्स इन पर्वरी, युनिटी मॉल इन चिंबेल, छत्रपती शिवाजी महाराज म्युझियम इन फर्मागुडी, गोवा हार्ट इन पेंजीम, मोर्जी ब्रिज प्रॉमेनाड, सगळे एकूच एजन्सी. अँड इन्सिडेंटली द एजन्सी इज नॉट रिलेटेड टू हिम. ताजो सोयरो बीन येतो. आय एम नॉट मेकिंग अ चार्ज. But given to one agency, no problem, may be good, but competition has to be there, Speaker sir. Competition and transparency important. How these contracts are awarded. Wider participation avoids the perception of favoritism. हांव ते चड व्हडलें तुका रडगाणें सांगूंक वचना. आय एम स्ट्रेट अवे सेइंग इज नॉट युअर रिलेटिव्ह, बट अशें सगळ्याकूच एकूच मनशाक पळप म्हणल्यार तो तुजो फेवरेट अशें जाता, स्पीकर सर. आनी एक कॅटलॉग, स्पीकर सर, हांव दिता ऑफ फेलियर्स. स्टेक होल्डरांक तुम्ही इग्नोर करतात म्हणून एक येता. स्पीकर सर, शेक ओनर, गाइड्स, मोटरसायकल पायलट्स एक्सक्लुडेड. Homestay scheme shows how not to empower Goans. Dudhsagar Jeep mess, GTDC takeover has crushed local operators. By going online, tourists pay more but locals earn less. Operators have become daily wage drivers. Basically, this shift has damaged local livelihoods and the community-based tourism model. Speaker sir, nightlife bias. Sound pollution enforcement is biased. हांव जाणा ते तुका लागना आसतलें, तूं काडटलो ते एनवायरमेंटाचेर घालतलो. पूण अशें जाल्लें आहा, स्पीकर सर, की नॉन गोवन जे आहात तांचें बरें चलना. आतां वागातोर म्हजे कडेन एक आहा, स्पीकर सर, क्लारा म्हणून रेस्टॉरंट आहा. कालचो फोटो आहा, लायट अशी आसा सारकी म्हळ्यार लग्न जाल्ले भशेन, कोणाचें लग्न चालू आहा अशें दिसता पावसान. स्पीकर सर, हे सगळे शेकांक हें आसता कित्याक की पावसान ताणी बंद करूंक जाय म्हणून. हे जे प्रायवेट शेकां आहा जी हे दिल्लीवाले चलयता, क्लारा म्हणून रेस्टॉरंट आहा ओझरांत वागातोर. स्पीकर सर, फुल हें चलता आनी तातूंत ground+1 गेल्लें आहा. स्पीकर सर, 80 मीटर एनक्रोचमेंट आहा. हाजेर तूं कितें चॅक कर तूं. मे बी इट इज नॉट, इट मे बी GCZMA. 1 minute, स्पीकर सर. हिंटरलँड डेव्हलपमेंट म्हणटा तें विलेज डेव्हलपमेंट स्कीम हॅज seen zero expenditure. So hinterland development becomes fiction. Master plan is gathering dust, Speaker sir. Crores have been spent, zero implementation. 2 airport तुमच्याकडे आहा, पण vision ना, zero vision. Direct international connectivity म्हणटा ती जावपाक जाय. डबल इंजिन कित्या खातीर? त्या डबल इंजिनाच्यान डायरेक्ट हाड ते एकेटिना बग म्हण आहा पळय तुमी गेल्ले ते थंयच्यान प्लेन हाड. कितें करता तुमचे डबल इंजिन? म्हाका हे एकेटिना बग म्हणटा ते तकलेन घाला एकूच. कित्याक हांव ते एकेटिना बग म्हण कितें पळयलां ते नांवच दुसरें. तो एक स्टॅलिना बरोबर खंय हें आशिल्लो कोण तरी ब्लड स्टॉक म्हणून, ताजें नांवान ब्लड स्टॉक म्हणून आसलें टील अ फ्यू इयर्स एगो. सो यू ऑल हॅव गॉन सो फार. गेट अ प्लेन फ्रॉम देयर हियर. You have 2 airports, but you are doing nothing. Projects delayed. Goa Heart Convention Center, Chhatrapati Shivaji Museum. Speaker sir, हांव मागता टुरिजम मिनिस्टरा कडेन, गोवा टुरिजम म्हूण करता जाल्यार गोवा टुरिजम कर, पर्वरी टुरिजम जाल्यार पर्वरी टुरिजम कर, पर्वरी टुरिजम करून गोवा टुरिजम करता म्हूण सांगनाका. स्पीकर सर, आतां 2च मिनटान हांव हें तुगेलें IT सोंपयता. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ IT stands for Department of Information Technology. काय Department of Income from Tenders operation येता, स्पीकर सर. कित्याक every policy, every so-called initiative of this department seems less about technology and more about floating tenders, blocking crores of public money as earnest deposits and then cancelling them casually as if governance is a joke. Speaker sir, सादी वस्त पळय, Information Technology Corporation एक टेंडर फ्लोट केलो, प्लग एंड प्ले को-वर्किंग स्पेस इन जुंता क्वार्टर्स. बीड स्क्रुटिनाइज केली, लोअस्ट बिडराक 14 ऑगस्ट 2024 म्हणजे एक्झॅक्टली 1 वर्ष पयलीं 2.4 करोडाक दिलें. 5 दीस पयलीं 9 ऑगस्टाक ह्याच सरकारान MOU सायन केलो NBCC कडेन रिडेव्हलपमेंट ऑफ जुंता क्वार्टर म्हणजे मोडपाचें. इन प्लेन वर्ड्स, IT department wanted to set up a co-working space in a building the government was planning to demolish. What type of due diligence is this? Are we running a state or are we running a circus, Speaker sir? Speaker sir,
खूब कंप्लेंट हांवें आयकल्या कॉन्ट्रॅक्टरां कडच्यान की EMD रिलीज करपाक जायना इजी थंय मदीं खूब कडच्यान वचचें पडटा मंत्री इज अवेअर ऑर नॉट आय डू नॉट नो. Speaker sir, there is a center for excellence for 3D printing at the IT hub in Alting. कॅगान सांगला की तुम्ही 66.64 लाखाचो 3D printer घेतलो without conducting a feasibility study, without checking market demand, without any plan to commercialize the facility. Photo op केलो, printer थंय सुकलो आणि मागीर डिपार्टमेंटान कितें केलें? Handed the rental rights back to the same vendor who sold the machine. For what? For a token 68,000. Speaker sir, हे कॅगान सांगला. This is not innovation. This is collusion. Speaker sir, we have the tender for digitization of records. Minister 2022 मंत्री जालो. First tender cancel केलो on the excuse that bidders lack capability. Refloat केलो, eligibility criteria देंवयली, बरे connected player qualify जाले अशें म्हणून charge हा. कॅग म्हणटा it has directly resulted in inflated rates and caused the loss of 9.15 crores to the exchequer. Speaker sir, हे कॅगाचे हा, हे म्हजे न्ही. Speaker sir, AI chatbot, 2 मिनटां राव, these are figures nobody will tell you. The government has paid 7.05 crore for what is called as a AI powered chatbot. Industry benchmarks show AI chatbots with natural language processing and CRM integration cost in the range of 20 lakhs to 1.2 crores. Generative AI chatbots with advanced contextual learning go up to 8 crores. Speaker sir, tender shows we ordered an ordinary AI chatbot while paying as if we were buying a generative model. Speaker sir, we paid GEL 72 lakhs just to tender the project to a private contractor. काय ना tender करपाक 72 lakhs दिले. This is not digital Goa. This is tender Goa. Speaker sir. Speaker sir, tender for providing transaction advisory services for the development of state data center at 2A Perne, Goa. कोणाक दिले? Messrs. Mazars Advisory LLP. Primary business कितें आहा तांचो? Real estate, renting and business. कितें चल्ला? Speaker sir. 2A Electronic City, 15 plots allocated, 13 lying idle, 8 of them since 2024. Where is the employment? Where is the industry? Access road सारको ना. Speaker sir, हांव outreach program केलो तेन्ना लोक म्हाका हें सांगताले. Free Wi-Fi project, government launched with much fanfare. Speaker sir, 150 लोकेशनां हें केलें. मार्च 2024-25 फक्त आसा ती 75. Speaker sir, 3 कोटी 20 लाख रुपया मोडल्या. ना अजून तशें आहा. Startup promotion 2023-24 10 reimbursement application apply मेळ्ळी. 4च क्लियर जालीं, 6 उरलीं. परती 24-25 10 application same story. Speaker sir, R&D and skill development scheme 0 application. Speaker sir, हे तुझे अशें दिसता women and child website म्हणटा ताजेर तुका हे दिसता कितें कोण तरी गॅमलिंग एड्स आयले आमच्याकडे ना वुमेन अँड सेपरेट दिसता कशें जाणा न्हू की तुमी डिजिटल इंडिया सगळ्यो खबऱ्यो उलयतात. स्पीकर सर, एक लास्ट GBBNचेर सांगता. GBBNचेर आमचे लास्ट टायम केस्तांवां जाल्लीं व्हडलीं 22 कोटी रुपया एवरी इयर तांकां दीत आहात सिन्स 2019. टेंडर सोंपलो. हे UTL म्हणटा ते सरकारी जावंय जाल्ले आहा. स्पीकर सर, जेल म्हणटा ती आतां कितें? जेल म्हणटा ते इज अ बेसिकली अ लॉस मेकिंग एंटिटी दॅट ओवरचार्जीस डिपार्टमेंट्स फॉर एवरी सर्वीस. जेलाचे सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हणून आहा इज कमिंग टू next to a common service center run by village entrepreneurs in Mapsa. Speaker sir, एक CSC is next to a Kadamba bus stand. Monthly rent 1 लाख रुपया हा. हे कितें साइडीन जे कॉमन सर्विस सेंटर आहा ताका पुश आउट करतात. हे तुझे मतदारसंघात डेप्युटी स्पीकर सर. विलेज लिंक्ड एंटरप्रेन्योर्स म्हणटा ते बेसिकली आर द बॅकबोन ऑफ रुरल डिजिटल सर्विसेस. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान अनाउन्स केले की महिला डिजिटल सशक्तीकरण योजना 5,000 वुमन इन IT स्किल्स आपण ट्रेन करतलो म्हणून. हे आणि सांगताना कितें म्हणले की 100 वुमन विल बी स्वयंपूर्ण ड्रोन पायलट्स अंडर द नमो ड्रोन दीदी स्कीम. आणि पहलगामाचे मागीर ड्रोन बॅन केले. डिमांड स्टडी खंय आहा खबर ना. बजेट खंय आहा खबर ना. स्पीकर सर, तुम्ही अनाउन्समेंट करता विदाउट फंड्स, विदाउट फिजिबिलिटी, विदाउट इंटेंट, एक्सेप्ट टू फ्लोट वन मोर टेंडर. स्पीकर सर, एक साधे धरुया. आज हो डिपार्टमेंट असो जाला की इट्स बिकम अ टेंडरिंग बॉडी.
it milks the GPPN, it issues inflated contracts and cancels and refloats bids to favor connected players. Speaker sir, it is distributing tenders for doomed projects. Speaker sir, printing and stationery एकूच सांगूंक जाता म्हज्यान. टाइम जालो आसा. स्पीकर सर, डिजिटल प्रिंटिंग आणि ई पब्लिशिंग म्हणटा ताजेर फुडें आमी पावूंक ना. How can we speak of digital Goa when our own printing and stationery department is working as if it's working in the last century? Speaker sir, हे मंत्र्याक हांवें 5 मिनटां प्रेज करून हांव एक सांगूंक सोदता सारांश असो की these are not minor lapses. These are systemic failures. Systemic failures म्हळ्यार सिस्टम. आतां तूं 2 वर्सां जाला, तूं RSSाचेर उलयल्यार कसो उसळ्ळो ताजेर कळटा, तूं बरो भितर गेला आनी ताजे खातीर हे crores of rupees being wasted, youths leaving the states, startups struggling, citizens being taxed for non-existent services. हे सगळें जर आमी डिजिटल स्टेट करूंक सोदता जाल्यार हाऊस must demand accountability. Overhaul the Department of Information Technology from the ground up. Then only the technology this department will be named for. Otherwise, it will be a technology for tenders. Thank you, Speaker sir. Yuri Alima. म्हाका opportunity मेळोना to speak on the demands for tourism. You cannot speak. You are not in the list. I would Yuri like Alima. to place my, listen Speaker sir, I would like to give my demands in writing to our Honorable Minister for Tourism and Information Technology. कानान सांगूं येता. स्पीकर सर, कानान सांगप इज अलाउड. So my friend, I rise to speak on the cut motions and oppose the demand. Speaker sir, tourismaचे जेन्ना उलयतना जेन्ना 2012 after the closure of the mining operations, today tourism sector is the only sector in Goa which has today has sustained to exist. And tourism sector has provided Magadisa, the state of Goa is change korba. The clock change korba. Because sir, so if we look, Speaker sir, Amchi capital city Panje, this is the main door today which opens for the tourists in the state of Goa. Yeah, BJP Sarkaran on one hand has made, if you look, Panjim into a sin city by encouraging various forms of casinos to attract tourists, whereas on the other way, या सरकारान जे पणजेचे हाल केलाय, खास करून with regards to what they call a smart city. We have seen these models, we see the stink in the smart. And Panje city is already on the grip of gambling, drugs and prostitution. And the nightlife Panje jagawan aaj zoritor chaylar hui na hui ek nightmare kashi dista. The government has failed, the department has failed to attract the high-end tourist asta Goyan. Khas karun, Speaker sir, I would say that the tourism, this type of tourism neither suits the tourists, nor the locals, nor Goa. And that's because sir, Goa एक लोक बिया था कि Goa today is unsafe for locals and tourists. This is a systematic failure within the various departments. Khas karun today we are said as the crime capital, murder capital, rape capital. There's so much of garbage happening. Goa is not safe for senior citizens, for minors with the amount of rapes. And hui na hui ejer damage zata, but the figures don't lie. Somehow, Speaker sir, Anchoilyar, ji stampede zali Jatra. It was considered to be a state festival. Devi Lairaichi. Deaths at the waterfalls. Speaker sir, deaths on the roads, accident ajir. Assault on beach shacks, people dying in restaurants, attempted rapes, and deaths at paragliding. So, हेजेर म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन tourism promote जावपाक जाय, the figures don't lie. आनीक जो मंत्री म्हणटा की social media influencer, म्हाका दिसता the bloggers and social media influencers today are also pointing out to that tourist population in Goa is reducing. I'll come on the numbers later, but now when you all are trying to
take influencers, they will also look at the pros and the cons. And it's because this government should retrospect, particularly on this issue. The way Goa is being showcased, khas karun, the way the figures, law and order situation, garbage bans are basically one of the prime reasons for this tourists because instead of alleging these influencers that are being paid muntai tumi kon muntai Twitter ache kon fund ko that tumgele kon mantri ko but this is basically honorable minister needs to come with a clear statement when he says this that this has been done by vested interest to defame Goa. Ana beach ekan zoritor chuilas because a long symbolized vitality of Goa's tourism coast. And they witnessed a sharp decline this season. Kolwa जाऊं, Kedshe जाऊं, Kalangut जाऊं, Kandolim जाऊं, Morji जाऊं, Banal जाऊं, Majorda. They have closed down weeks before 31st May. And closure zoritor highlights because sir, there is a drop in tourist footfall and the overall business performance. And that's because sir, inga Daboliche zaite am ulwile. And Mantri was also part of the delegation. I think the civil aviation minister seems to be very close or a personal friend. I saw the sort of relationship that you had during the swearing in of the governor. But speaker sir, aaj je shifting of Goa, je paddat in flight, Dabolecha and Mopa weta. What is, have you analyzed the situation on its impact with the number of tourism on South Goa? Have you done a study? It is high time that these figures are put out. This is basically an exercise. Ami Sodaj munta ki o Dabolim Ghost Airport zatlo mano. And now basically the tourism of Goa is not only the state of in Porvorim or in North Goa and South Goa. It has to percolate to the entire state. But hui na hui maga distas because the trend is growing. Most of these flights are being diverted. This is directly having an impact on South Goa. So what measures have you taken? Have you taken any measures? Kidak jenna delegation Delhi gele amka prashnache uttar medale asa civil aviation minister has clearly stated that they cannot interfere. They cannot interfere in the functioning of the airlines. It's a very clear letter written as per DGCA. So what to compensate this loss to South Goa? Speaker sir, Tourism Minister had informed the government that you are working on introducing a scheme for those countries or airline companies, je high spending tourist amcha Goyat adpak sotta, international tourist. Others because sir, he said in his statements he is going beyond UK, beyond Russia, Poland, Kazakhstan, various parts of in the interiors. But Speaker sir, Magadista, he has failed to provide us the status on this. What is its impact? Aaj ja paddatin, ja tourism stakeholder, they are demanding a policy change in the tourism sector to reverse this decline in arrival of foreign tourists. Ami jo mantri sangta, we are not agreeing. I will prove this because je tourism industry che je leader ha Goyan, te sagle demand karta ki lower landing cost, visa fees at airports. Mantri Teisan ek patra burela to streamline the visa on arrival procedure. Double engine Sarkar Raj Magadista Speaker sir, they have failed completely to streamline this visa process. Other countries out, Thailand, Vietnam, Sri Lanka, Indonesia, they are recovering and they are gone much ahead of the state of Goa. We are only here writing letters like love letters. Because sir, J department आज promote करपाक सोदता destination wedding म्हणून आणि जेन्ना गोवा एक destination for weddings म्हणून हो concept जाता. Speaker sir, the industry तेंगेले दोन major concerns आसा about industry are licensing and competition. And that competition from other destinations, why? Honorable Minister Magadista, you look at the situation. Aaj situation ऐसा है कि the event planner पढ़ा is placed. जो event planner, he wants to do a beach wedding दोनों. He has to get no objection certificates from 6 agencies.
today to do a wedding from fire and emergency service, from PWD, from electricity, from CRZ, from tourism, and local body. And Speaker sir, later, आणि clearance from the police station. तेज नंतर स्पीकर सर हे सगळे जाल मुटरी कलेक्टराक अप्रुवलाक घालपाक जाय. थिंगा मागीर कलेक्टरालो रोल येता. कलेक्टर कितें म्हणटा? Sketch and plan the function area. Number 2, agreement of client with event management company with quotation. Number 3, registration certificate of event management company. Statement of authorized person of event management company. Clientacho statement. Contact details of the statement. आणि NOC of owner of premises with photo. जे पण काजार जावपाक सोदताय ते बेगी काजार जावपाक सोदताय. Because sir, this wedding destination thing, म्हाका दिसता the state of Goa has lost hundreds of this destination wedding because of this lengthy procedure. आज ज्या पद्धतीन दुसरे वाठारांनी दुबय, बहरीन, कुवेट, कटार इतलो प्रोसिजर आसूंक नाशिल्लो. स्पीकर सर म्हाका दिसता की हो प्रोसिजर streamline जावपाक जाय. खास करून one of the major factors is also about the traditional sound permission जे 10 बंद करपाक काजारांचे, that has to be increased to 12. Whether any letter has been sent to your double engine sarkar, आज काजार जे जावपाक जाय स्पीकर सर 10 local लोकांक बंद जाताय. But if you see overall in the coastal belt, music 12, 1 horaचे, 2 horaचे, 3 horaचे, you will go to Kalangut, Morji, all these places. Loud music is being played rampantly. Because जे travel and tourism association, they have recalled a lot of instances with regards to touts that they create a bad impression, एक sell false services. आज ज्या पद्धतीन local and tourist झगडटा, law in their own hands, म्हाका दिसता Goa police today needs to take strict stance with enforcing the law, and the honorable minister needs to come with a zero tolerance policy. Zero tolerance policy when it comes to implementation of this enforced. आज त्यांना गोंयांत येता टुरिस्टांक कितें दिसता? Everywhere you see garbage. Absolutely everywhere you see garbage, and they high spending, especially say the tourists from UK, especially from British, from London, they hardly come. Because sir, 10-20 वर्सां आदी major South Goan जे tourists astale, they used to come from the United Kingdom. Because sir, today we see on the roads, gade, on the main roads, which makes Goa look like a slum. I believe that this is not the ugly image of Goa. You need to basically look and identify the government for stalls and make sure that these stalls do their businesses as well. But because आज tourism ambassador पढ़े हैं, ते training courses for ambassadors. Has been any provision being made? Incentives for charters. What is your plan? Taxation proposals. जे reduction केलेले आसा काय कितें in GST, in excise duty. आज core sector जेन्ना गोंयची economyची tourism आसा, म्हाका I want to like to know the exact contribution of the tourism industry. It is not separately reflected in the GSTP figure. So what is the exact contribution today when we say that it is the main industries? Because tourism department also जो आज push असा for quantity over quality. It's not the other way around how you say. Today it is quantity over quality. You need to approach, your approach seems to be aggressive focus on mass domestic tourism. This is what is happening in the states because high volume, low spending tourism will undermine this sustainable growth that the government wants to have with their SDG goals. And खास करून this will erode the state's premium tourist destiny label ha. This will somehow hinder this because आज what strikes in Goa's tourism is the drop in foreign tourist arrivals. Honorable Minister, when you give your reply, I would like to tell you कि जे decline आशिल्ले about international tourism in 2017 कितले आले? 9,37,000 international tourists came. Your tourist today that has come is 4,67,000, the latest figure. So when you compare, it should be pre-COVID, not post-COVID.
When in 17, 9,37,000 international tourists came in the state of Goa, why is that figures dropped to 4? Yes, it's increasing. According to you, you have not given us figures from 23 to 24. You are saying some time. I asked you to look into FRRO figures. We have also requested them. But because the reality is 9,37,000 2019 या वर्सा केले जाल्यार why is this drop? Almost 50% drop. Because आज while recovery of international tourism today is very slow, एक लोकांमध्ये एक perception about pricing, about this perception gaps because somehow has allowed competing destination. Now you say other neighboring states, they are competing with Goa, they are creating a false narrative. Then what is done on your part to counter that? It's because there is infrastructure deficits, there is unclean public spaces. This have harmed Goa's appeal. Overall, focus tourism department is on promotional activities and under focus on the outcomes. And that's because you are participating into international events, trade fairs, influencer collaboration. But this is having no impact on the metrics. That is what is being provided to us. When I say that's because how many tourists actually visited or are influenced to visit Goa after your trips, these figures should be made public. Now, if you go, it's because how much ROI was generated from these events, this needs to be made public. You need to have a survey, a study, put these figures out. It's because how many deals or tour operators were on board, this needs to be made public. It's because एक transparency म्हाका दिसता एक lack जालेली आसा. खास करून in this particular department, if I speak about the beach cleaning project, and you were very vocal when you were on this side, I'll come to that. It's because Jenna Mantri in 2016, when Rohan Bab was an MLA in the opposition, and there was a ruckus in this particular assembly in 2016, March 2016, 14th of March to be precise. And त्या वेळार स्पीकर सर मिनिस्टरान पब्लिकली सांगलेले एक CBI or एक जुडिशियल प्रोब जावपाक जाय in beach cleaning contract, calling it a multi-crore scam. This was when you were in the opposition and you had alleged against the BJP then that this is a scam. Speaker sir, you alleged crores of rupees त्या वेळार had been wasted on contracts a private firmak दिल्ले म्हणून. मागी कसलीच accountability आसूंक नाशिल्ली म्हणून. त्या वेळार स्पीकर मुखेलमंत्री आशिल्लो लक्ष्मीकांत पार्सेकर बीजेपीचो आणि त्या वेळार ही रिस्पॉन्डेड दॅट 9 crores annually spent on beach cleaning and he denied त्या वेळार म्हणालो कसलीच स्कॅम ना. तेन्ना मान्य जो मंत्री हा he went to the लोकायुक्ता. आता July 2016 on May 9 लोकायुक्ता PK मिश्रा याने कन्फर्म केले की हितून एक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक कमेंट्स केले आणि ही साइटेड जे RTI मेळ्ळे this document alleged एक mismatch in the contract values and the flawed tender criteria आणि एक 14 कोटी जे बाब रोहन बाबान गायले कंप्लेन तेजे 14 कोटी लॉस टू द एक्सचेकर म्हणून प्रूव्ह जाले. स्पीकर सर 6 ते 7 जुलयाक 2016 लोकायुक्तान एक इश्यू इंटरिम ऑर्डर पास केली टू हॉल्ट पेमेंट्स ऑफ 2 firms engaged in that beach cleaning contract. Bhumika Cleaners आणि राम क्लीनर्स अँड डेव्हलपर्स म्हणून. स्पीकर सर एक बाब रोहन काउंटीन याच सभागृहात बोलले की मल्टी क्रोर स्कॅम टेंडर इन्फ्लेटेड पास्ट ₹14 crores and contractors failed to deliver even though the state was billed. And that's because sir जोरीतोर चोयल्या आज ज्या पद्धतीन सध्या बीच क्लिनिंग कॉन्ट्रॅक्ट्स अँड टुरिस्ट सेफ्टी लोकायुक्त म्हणतो ना आम्ही पत्र बरयलें लोकायुक्त बेगीन हाडचो हाडलो ना मुखेलमंत्री. स्पीकर सर CAG has flagged weaknesses in awarding monitoring beach cleaning contracts across all the beaches in the state of Goa. It said about inadequate manpower, it said there were few dustbins, there was poor garbage removal.
safety infrastructure. Most of the beaches was severely lacking. There was no public toilets, no changing rooms, no public lots. Yes, Sogle Thriller Speaker sir, 92 IRB personnel at that time were deployed for millions of tourists annually. These are as per KEG reports. That time the department had no former plan. But Speaker sir, आज pointed question आता हूँ, बाब रोहन काउंटेक ये रहता. Speaker sir, the very minister who once called the beach cleaning contractor scam is now, I believe, defending the same model. I'll tell you why. Speaker sir, despite cashless visible is not, what is the reforms that you have bought? And I believe my pointed one or two questions I'll ask. So you have to say what is the reforms you bought. That time you said it is a scam. Do you say that the scam was done during the BJP tenure? And now, what is the reforms that you have bought? Speaker sir, jenna opposition on ashillo, lokayukta complaint file keli, question inflated payments. Today, jenna same contract, same opaque execution seems to be seen. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, मुगेलें एक LAQ आशिल्लें, and that LAQ जे पण आशिल्लें 100 म्हयन्यांनी this year, 6 months in this year, your fines have exceeded 10 lakh rupees. This is what has been provided, speakers, on to the beach cleaning contractor. म्हणजे आतांय हो beach cleaning contractor पळा तेका 10 lakh रुपयाची fine जाला. Speaker sir, this proves that still things are not done properly. What is different then to your model now? Speaker sir, what more evidences we need is that the operational standards continue to fall. Kidak, taxpayers' money is still being wasted under the disguise of clean beaches. Kidak, issue tuin kadlo to, toch issue tuye mag answered dela under my LAQ. It says, unattended waste, missing manpower, broken bins, random audits, yet the department continues to renew this, and it has reached to almost 40-50 crores today. Speaker sir, despite crores of rupees being spent on beaches and often cleaned only on paper, this should not be the fact, because this was a fact. What you said today, the same criteria, whether it is followed, where is the accountability measure? The Honorable Minister needs to tell us what was different then and what is different now, because we see the same lapses, and your particular answer, your particular reply, Speaker sir, that is given to us. I've got the answer. Your reply says you put fines on them. And that's Speaker sir, nothing has changed now and then. Only the minister has changed the seat. Hank सांगताय की कितें तरी जालें, स्कॅम जालें, BJP को एक वॉशिंग मशीन आहे, तितून ते घाताय, तांकां धुयताय आनी दोळे करून दाखयताय. आतां ते वॉशिंग मशीन रोहन बाब काउंटेन चोयला काय कितें, ते वॉशिंग मशीन हुंय आसा. हें तेजेर म्हाका दिसता तेणें उल्लेख दिवपाक जाय. स्पीकर सर, this beach cleaning thing has become today a business of political convenience rather than public service. And that's because coming to the foreign trips, ye utor ami jenna ya Vidhan Sabhe nashille, but we used to enjoy the debates that he used to have. I remember him being very vociferous when it comes to this particular foreign junket. And if you look by several newspapers, several entries, other tourism department has a choice trip in the year since 2023, 12 international, 12 domestic, costing around 12 to 14 crores, including Dubai, Germany, Spain, Austria, Portugal. These were your multiple road shows. You need to note that there is absolutely no increase in tourists after that from these nations. You might try to say COVID, Asian, raising red flags about the effectiveness of this trip. I said it last time. There in the reports, the trip in Oita, they are not even going to the Indian embassy, not even to the High Commission. That's the minimum thing that needs to be done. How many visits and how many places have they gone and visited to the High Commission? Can you put that on the table of the House? Because आज international road shows, ये debate झाली. February 2024 याच विधानसभेत त्या वेळार स्पीकर सर 20 कोटीचो has been spent on road shows, and त्या वर्साक फक्त 1,69,000 foreign tourists have arrived this year, arguing it was basically poor planning. Speaker sir, त्या वेळार एक white paper आणि pre audit of all these foreign spending जावपाक जाय म्हणून मंत्रीन डिफेंड केलें की international outreach while dismissing the idea of junkets. At that time, he defended this thing. Speaker sir, 4 वर्सां
spending July 2024, 4 वर्सां जोरी तो चल्यार 63 crores over 4 years have been spent on road shows, 34 crores on international events, and 29.8 crores domestically. And it goes to one particular agency. I do not want to take the name of that agency, but Speaker sir, at that time when this particular Sean Edwin, Speaker sir, this, what is the benefit with minimal tourist impact? Speaker sir, Minister defended this in July 2024, saying that they were targeting emerging markets and the process was transparent. Speaker sir, आता जो I तुगे एक टेबल एक कॉलम केला टेबल तुई पड कित आम कित केल्ले तुई कित सांगेला and reality कित हा. Speaker sir, road shows, it was alleged by the opposition, road shows are taxpayers funded junkets, 63 crores over 4 years, low returns. This was what was alleged. Your defense was Goa needs international visibility, targeting emerging markets. We allege that ineffective foreign tours with poor ROI, you said, and we also allege that they hokat 1,70,000 ऐसे foreign arrivals despite spending 20 crores. You said rise in 23 arrivals and you denied that this was a junket label. Speaker sir, 1 koti rupiah we allege was travel expense in 2025. We said it was a junket allegation. Twin statement cannot, you defended this as necessary, positioning globally. This was what these are your statements. Speaker sir, Magadista, as an opposition, Honorable Minister condemned this state-sponsored foreign travels as junkets. Why has none of those audits or white papers, have you or white papers been commissioned? Have you commissioned those papers that you used to say that they were junkets? I believe Dilip Parulekar was the minister then. You put serious allegations. What have you done with that? It is in your record. Was that a scam? Speaker sir, we said that 63 crores was spent on promotional spending, yet your department refuses to share the vetted details. What has changed in governance today? What has changed? Speaker sir, 8 crore 70 lakh on foreign tourists in 23. Where is the accountability? There is a strategic failure. There is a strategic failure. Speaker sir, opposition on demand law pre-audit and ROI documentation, but the department now says tender norms follow kelle म्हणून. Kitle post facto events zale. We have all this data research but the government doesn't want to speak on it. How is this considered to be transparent governance? The Honorable Minister needs to tell us. The Minister earlier claims or launch an investigation in the same model he once protested. Will you launch an investigation into this particular thing? Speaker sir, आता short-term rentals are चाहिए था. Speaker sir, I believe that Michael Lobo also raised a 0R on this few days ago. In July 2023, it is revealed that 98% of the marketed villas Goyant asa and 100% of homestays were operating without tourism department registration. त्यावेळेस because of meaning they were not paying taxes. Very simple. This lacked compliance and it escaped overnight. We noted that 12,000 unregistered tourism units are active in the state. The tourism minister acknowledged this data and promised action. What action have you taken when you promised this in July 2023? What? Regarding short-term rentals. Speaker sir, Anna, there are some fraudulent listings and tourist scams. Multi-crore fake booking scam. ये 22 and 25 मध्ये अजून जाता. Speaker sir, January 2025 Goa police uncovered a multi-crore online scam involving fake villa listings. More than 500 tourists were defrauded through advance payments, 10,000 rupiah, 20,000 rupiah for villas that didn't even exist in the state of Goa. Anik, via platforms such as even booking.com. Another Speaker sir, 4 individuals, Hyderabad che, one from Gwalior, they were arrested, but they used to operate from a call center from Hyderabad. They used to use female callers to gain trust. Anik, they controlled at least 15 bank accounts linked to a scam operation.
Ata a scam was from 2022. An FIR was lodged on a complaint. Speaker sir, anta ongoing platforms as we speak, Reddit threads contain multiple traveler accounts. Are you aware of that? Which one? Reddit threads, you check this, multiple traveler accounts highlighting fake listings like Shriya Villa, Nikita Villa, second unit, others. These were found to be fraudulent. Even after payment was made, some even calling for NCH app or even cyber crime complaints. This is why, Speaker sir, Minister is also the IT Minister. You blame the social media influencers. There's a lot that is happening in the state of Goa today. Because of the consequences, online forms. Ye online forms, they suggest many short-term rentals are owned by Goan non-investors. Non-Goan investors, you talk about, you say that many people from Delhi, Delhiche Sharmani Verma, Goan as their second home, inflating these local rents, sidelining community-owned stays. And the main problem untaito, Speaker sir, so income under the same electricity meter, I remember telling you 1 year ago, have you even written a letter to the power department? There hundreds of crores of losses because under domestic power meter, they are operating commercially. This high-end villas, Speaker sir, 50,000, 80,000 rupiah per month, per night, even exceeding 5-star hotels. They are today everywhere, this is there. So have you coordinated with the power minister? Because he is in losses. He is taking those losses, 6% jerk hike kota, he is hiking that. If you get this income, 100% for 180 crores of income, he is putting the barik janteche reso prashna nirman jata. Because sir, till today, they are unregistered and unregulated. Multiple Reddit users raises these concerns over local authorities. Tourism department basically seems to be turning a blind eye. Even after repeated travelers have losses and no formal resolution mechanism. Have you bought any mechanism? You tell us what mechanisms are there presently in the system. Speaker sir, 3 वर्षा झाली जेन्ना illegal villas हांव. Anik, what was your department doing for 3 years? While thousands of illegal villas, homestays have mushroomed across the state, over 12,000 unregistered tourism units reportedly operating. And most of these are villas. It appears that the department has deliberately chose, Speaker sir, not to do any type of an enforcement. And that's because, sir, social media chair, Manya Mantri Ulaita ki the department proudly boasts of lakhs of social media influencers. And jenna to Ulaita, you have failed to read or respond to what those very followers have been reporting. Is your department writing back on those particular posts? Because from booking.com scams to Airbnb frauds, complaints have been circulating for years now. And tourists regularly posting reviews and warnings. Was anyone listening to this particular point? Today it has all boiled up towards that Goya safe phenomenon. Because there is no formal or cashless transparent platform or helpline where tourists can report these frauds or illegal rentals. No grievance redressal system, no deterrent. What is your deterrent to this? Can you tell us what is your deterrent to this? Speaker sir, what confidence does the tourists today have in Goa's hospitality ecosystem when victims are forced to turn to Reddit threads and cyber police stations on their own? You have to support them. So what is your department doing? Repeated frauds. January 2025, almost a 1 crore plus fake villa scam affecting more than 500 tourists. This is in public domain. Speaker, and this was exposed by the police, not the tourism department. Aj department has a role in consumer protection. Khas karun is being reduced to silence. That should be your major goal. Even as criminals today are exploiting the gaps in registration, in regulation, and platform accountability. Instead of governing this ecosystem, the department has become a spectator. And this is definitely not expected from you who have so much caliber. Speaker sir, Magadista, watching Goa's tourism credibility get eroded by unchecked illegal villas,
investor-owned villas and repeated scams. It's time that the department today stops counting likes on your Insta, whatever page, and starts counting responsibilities. Speaker sir, Magadista, as I conclude my speech on the tourism department, I want to highlight the pitfalls. If we fail, in the writing is on the wall. Ki collapse of Goa's heritage and a cultural identity in tourism planning. Basically, आज Speaker sir, आमी सगळ्यांनी we need to arrest the perception that Goa is only a party destination. This needs to be changed. Speaker sir, a casino hub, a beach cum alcohol paradise. This is what Goa has been showcased today. Rise of unregulated Airbnb, OYO, online rentals. This is a massive shadow tourism economy. Speaker sir, Makadista exclusion of local communities from the tourism planning. In short, we are overcrowding the state with low spending, high nuisance visitors. Today, Speaker sir, who basically, while driving away those who respect, pay for quality. Tourism in Goa today has become an industry of outsiders, for outsiders, while amche Goans remain bystanders in their own land. Speaker sir, while speaking on printing and stationery, Agadista, I had congratulated the minister in the past, but आज जरी तो trailers because under this demand, तुझे allocation हा 1,647 lakhs. Anik, your allocation has been increasing. 1,488 आले गेल ते पुसा. त्याच्याहून 1,159 आले. पण speaker sir, ये increase report दाखवता. It shows a rising operational cost. But it is absolutely disappointing, not expected from the minister to see that the department continues to function with no strategic vision. It's a very bold statement I'm making. I'll tell you why. No modernization blueprints, no tangible public interface. Other Speaker sir, Goa has the reputation of for the printing press in Asia, one of the first printing press introduced in 1556. This is our historical significance of the printing press. But Speaker sir, जरी तो चोयल्यार ही legacy पडाली, एका एक unmatched reputation आले during the Portuguese era, post liberation too. But आज Speaker sir, the department operates with a lack of relevance, lack of reach, lack of responsiveness. It has become a back-end unit with limited tech innovation. I'll tell you why. Speaker sir, आज one of the most important reforms that you need to get, and I demand that you need to get this, is to include or to reprint the out-of-print government publications. Reprint the out-of-print government publications. This includes state gazetters, the acts, administrative reports, town and country planning documents, statistical abstracts, and policy papers. You need to start reprinting this because in parallel, the department must resume publishing of calendars, diaries, government handbooks. This Makadisa at one time had a huge, wide public appeal in the state of Goa. Because a sales counter in each taluka where citizens can basically purchase these publications. Aaj I demand कि ये access important forms plus stationery. This is what is required, a sale particular counter. Anta online portal pod एक आसपाक जाय हेजेर एक to facilitate digital access and the purchase. This is what your printing stationery needs to do. Doorstep delivery. People want these particular things because especially educational institute, libraries, researchers and the press. आज Speaker sir, एक खूप गरज असा that you have a new proposed building for printing press facilities. आज facilities for offset and digital printing, archiving, multilingual document processing, एक secure digital storage, citizens counters, because without this modern type of infrastructure today, Magadista, any attempt by you to institutional reform will only remain incomplete. आज because I demand
looking at this, that you digitize and reprint all the out-of-print government publications of archival and administrative value. Dusre, you construct a new eco-friendly building with integrated offset and digital printing aspak jai, public counter aspak jai, ek secure storage aspak jai. You need to establish a publication sales counter. Every taluka, every headquarter, create a e-commerce platform. This is what is missing. Resume the publications of these diaries in Marathi, in English, in Konkani. Speaker sir, a QR coded, introduce this, other states have introduced a QR coded watermark secured printable documents. Ada intun speaker sir, je tugele for use of your e-governance, for official transactions, other states have done this. Because sir, a subsidized stationery scheme, je tugele for the leftovers that has remained to students, to educational institutes. Maka dista this खूप गरजेचे आसा to use your excess government printed stock. आज आमी सगळ्यांनी एक transit करपाक जाय. When I say transit, you need to transit to recycle paper, you need to transit to soy-based inks, you need to transit to renewable energy sources for sustainable printing operations. This is what the department needs to do. Speaker sir, I will not come on the CAG queries, but I believe that ki ek transparency mutti aspak jai. Kerala, Maharashtra, Tamil Nadu, these have all upgraded their press to be more digital. Anik magadista, we need to upgrade, we need to get reforms in this, and the legacy of neglect pradha and the stagnation of our printing press is huge. And you have the caliber. This is something that you need to look into this. Speaker sir, information technology चे jenna उलयतना आज budget estimate for your 25-26 is 74 crores. And the revised estimate आशिल्लो 67 crores in 24-25. And the actual expenditure 23-24 stood at 60.84 crores. And despite decades of promises to transform Goa today into an IT hub, the department continues to under-deliver. Now, how kidak munta speaker sir? Goinchi information technology policy, I पहिली जेन्ना unveil जाली, जायतो बोवाड जालो. It was seen with fanfare, but nothing has been with regards to any structured implementation within the IT policy. आज speaker sir, IT parks proposed kele, Chimbel, Tue, they have now either been embroiled in controversy, they have failed to attract real investment. What happened about these IT parks? Speaker sir, neither have they generated any type of sustainable employment. आज local innovation ecosystems, they have only gone into this particular path. आज Goyan speaker sir continues to struggle to produce employable industry-ready tech graduates. The state of Goa is struggling today. आता आम्ही high literacy state म्हणटा, but I believe that a strong diaspora in global tech companies and presence of engineering colleges is what is the main reason. Because our state today lacks in high quality incubation spaces. This is what the state of Goa lacks in. A dedicated mentorship, this is what the state lacks in. A industry partnership. Ata Pune, Hyderabad, Bangalore, they have cultivated this culture. We are still as if we are in prehistoric times. Because Goa startup policy padha, this remains under-implemented, heavily under-implemented. Aaj ja paddhatin, several beneficiaries today have faced bureaucratic delays in disbursements. There is poor awareness among local entrepreneurs, especially women and rural youth, about the funding of this support available. Khas karun because startup promotion cell mujhe padha. This has lacks a robust and cashless outreach performance monitoring. What is your startup promotion cell doing? Aaj because there seems to be an absence of real cyber governance framework in the state of Goa. And most government services remain partly offline or they are marred by interface issues. Yeah, issues are mukar speaker sir. Aaj e-governance in panchayats
in courts, in public distribution, these remain patchy. Jenna Speaker sir, budget speech ache, Jenna Mukhyamantrin, he informed about a dedicated corridor astola manon will be built to enhance the connectivity to the electronics manufacturing cluster. Tuye, what has happened to this particular cluster? Ami jenna gelle tinga lokani pednekarani amka प्रश्न केलो आमचे संविधान बचाव अभियान मग जेन्ना गेल्ले हे तुवें इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हेजे फ्युचर कितें मुखेलमंत्री त्या वेळार आशिल्लो लक्ष्मीकांत बाब पार्सेकर हेजे स्वप्न आशिल्लें टू फॉस्टर अ ग्लोबली कम्पेटिटीव IT इकोसिस्टम बट दिस हॅज बीन डिलेड इनऑर्डिनंटली. आज स्पीकर साहेब मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता ह्या हाऊसाक सांगिल्लें की स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर हो एक क्लस्टर साइट वूड कमेन्स operations from June this year. What has Chief Minister or the Honorable Minister done for the required basic infrastructure? Je provide korpak jay ashile. IT Minister assured us that the project would be ready for operations by March 2024. What is the status today? I expect the Minister to inform us. Speaker sir, the government you announced about setting up of a global capability center serving as an IT hub at Verna. Ada, for IT and startups. This is supposed to start through PPP. Ada, Speaker sir, you are taking pride to basically in startup ecosystems in Goa. But the reality, Speaker sir, is the struggle we can see for the startups. Their reality is there is there is a lack of funding, lack of marketing, a shortage of skilled talent and a weak tech community. Now, Speaker sir, what is the status? Mantrin amka sangpa jay status of the Goan startups and their success rate. How many has been successful? Because IT Minister and startup jenna sangle statement the key next high net worth individuals will be coming from the basically will contribute 40 to 50% of the economic growth of our state. We need to find the authenticity of this statement. Yet that statement kelo gelte pusa. What is the future of this? Because sir, आज under the ease of doing business, central government aji official survey, ease of doing government business, the role or the dream of the Prime Minister Narendra Modi ji. But Goa today is outside the top 10 states of India under ease of doing business. Will the IT Minister outline amka kesle concrete reforms you will implement since March 2022? Other Speaker sir, Goa IT investment policy. This is like the great comedy circus. Why I say circus, I'll tell you. IT investment policy is the objective generally. It was minimum 10 leading ITs and 5 leading ESDM companies were promised. And to achieve this direct and indirect employment sangile close to 15,000 professionals for IT and EMC units. त्यानंतर Speaker sir, Goa startup policy 2017. So, या होत सरकार आशिल्लो तू आसूंक नाहलो ह्या होत सरकार आशिल्लो 17 हांवें धाडले पॉलिसी. But you are IT Minister? I got the policy. Okay. Now, the objective, I'll tell you what your policy is. Your objective was to make Goa the top 25 startup destinations in Asia. Speaker sir, you said you would create 100 successful startups in Goa in the next 5 years. Now, how many years have passed? Speaker sir, you said you would give employment generation for 5,000 people. For 5,000 people, you said, Speaker sir, generation yetle manon. Anta. Goa policy IT 2018, maybe this is also your policy. Now, Speaker sir, intuntui promise dile development of 10,000 advanced IT skill employment ready goans. State of the art technology park, 15 lakh square feet, 8,000 te 10,000 employee. My Ekisant aim to make Goa the top 25 startup destinations in Asia by 2025. Creation of at least 500 technology-enabled startups next 3 वर्षांत. त्या टायमार तूं आसूंक ना दिसलो म्हाका एकिसांत तूं ना. Speaker sir, targeting generation employment for 6,000. You सगल्यो पोटॅशियो टॅबलेट दिवपाचो प्रयत्न. Speaker sir, official reply of mine in cover kota Speaker sir, last demand is important. Official reply to LAQ 135
In 2024, you chose only 632 IT jobs have been created since 2020. Explicit states that no government incubators or co-working spaces exist. Aaj म्हाका दिसता, I expect the Honorable IT Minister and AMKA, the companies that are presently being active, engaged by the government, what is their operations in the state in this financial year. Speaker sir, media report on आयिल्ले की दोन IT firm, Wow Soft आणि Visteon Corporation, MOU signed केले in 2018 to set up units in Goa. Let the House know whether this has materialized. Speaker sir, the government has spent today, हिंगा event जाले. Event कोराय तुम्ही, पण eventaचो लोकांक म्हाका दिसता हेजो सारखे result आसपाक जाय. Vibrant Goa Summit, Goa Innovation Challenge, Global Tech Summit, National Startup Day, Amazing Goa, Goa Startup Yatra Boot Camp. It looks like whether these funds have been wasted, the honorable, only on showbiz, only on photo op events and insignificant outcome. What is the outcome? Speaker sir, the media show of great progress to cover up the ground reality of dismal progress. Speaker sir, IT Minister should explain the reasons for not a single IT park today. In Chimbel, in Porvorim, in Penny the Frank, Aaj, nor no any globally capability center. These are not materializing in Goa, despite various related announcements. Speaker sir, to conclude, Aaj it looks in Goa, जे IT ecosystem support ha to like major IT hubs is missing a robust startup and innovation ecosystem. Specific उलोय तू पहिले सांग opening तू पहिले opening देना बरे हा. Speaker sir, we only hear of IT policies after policies, but nothing is happening on the ground. No doubts, these policies are like excess rainfall. These policies that are announced are like excess rainfall. Big ticket events create big noise and thunder. Speaker sir, sadly the event, at the end of the day, it is rain and thunder only. No water is sucked by the soil. Speaker sir, main issue with regards to fiber cables, and the Pradhan Mantricho Digital India initiative to boost the startups, and I expect an answer from you, Honorable Minister. Aaj, Speaker sir, at many places in Goa, we find no mobile coverage, local residents, no coverage areas, heavy rely on Wi-Fi networks. Everyone relies on Wi-Fi networks. Because disruptions have severe consequences since cutting of internet, Magadista, can block connectivity. Especially vulnerable lok such as elderly lok living alone, 5 million while the families are abroad. Because aaj emergency situation we require immediate assistance from ambulances, from fire brigades, from police. And Magadista, internet has become one of the most critical weapon. But Speaker sir, Department of Information and Technology, department on this particular department is Minister Bab this particular department of yours is designated as the nodal agency for right-of-way matters. Yours is the nodal agency, the IT department. Speaker sir, Mugelo reply prashna insalo LAQC, I have brought that. It has stated that no ISPs have received a right-of-way permission as per your reply. Now, I want to ask you, as they have not received permission, are their operations illegal? You have not given them permissions. Are their operations illegal? Speaker sir, if they are illegal, have you sent notices to these operators? You please reply on this. Speaker sir, Donchi Ponchi's internet provider hai Goyan, and they can employ about 1,000 workers today. But generally they are generating employment for the state of Goa, something which the government has failed. Speaker sir, part E mugele answeran tu indela that the department has started the Gati Shakti portal. Two parts, one part is right away, second is Gati Shakti portal. I'll be very precise. Speaker sir, I want to know how many applications of internet providers are processed under this granted permission under prior and post launch of this Gati Shakti portal. Please write it down. This is two answers that I need for you. Speaker sir, whether government has lost revenue
due to not granting permissions prior to this launch. आज speaker sir, I charge कि air fiber and Wi-Fi services today are given priority. आज जे आमचे local operator पडे हाय, they are losing their customers. आज जेन्ना internet सारको ना दुसरो हेजेर वयता. Speaker sir, I want to ask the honorable minister, what steps will the government take to protect the interest of local internet operators? What steps will it take, or will the government only support this crony capitalist having air fiber? I believe this is, I am not sure whether this is Adani. Speaker sir, आज, as I wind up. Gandhi. Huh? Adani ni Gandhi. Gandhi? अशें. Speaker sir, you specifically have asked you those two things. Speaker sir, आज एक IT, I demand that एक IT advisory council has to be formed, comprising of industry veterans, industrialists, technologists, educators. आज performance audit जावपाक जाय IT पाकाचे. This was right before Babushi's time also. This IT park येतले म्हणून सांगताले. No IT parks because एक public disclosure of investment to इंगा आल्लो of investment of employment using this data. एक digital Goa master plan. 2 मिनिटां सोपयता. Speaker sir. 2 वरां घेतला. 53 minutes. 5 वरां घेतला त्यांनी 2.5 वरां घेतला. Speaker sir, आज all government to citizen single एक multilingual state app हे जावपाक जाय. Digital skilling mission. Speaker sir, हे जावपाक जाय. Speaker sir, आज म्हाका दिसता एक cyber security cell खूप गरजेचें. एक advisories, awareness create करपाक, emergency response capacity हाडपाक. You need to, I demand that you set up a green data center in the state of Goa. आनीक ज्या पद्धतीन स्पीकर आज सगळे गव्हर्नमेंट स्टाफाक बेसिक सायबर हायजीन, let it be in IT tools, online service protocols, AI based governance models, in digital inclusion fund, ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका स्पीकर म्हाका दिसता खूप गरजेचे. We are in AI mode, but this department is in a sleep mode. म्हाका दिसता when I end, you have to table a white paper. I demand that you table a white paper because you were part, then you were dropped. Then again you are part of the IT ministry. The policy was introduced by you. What has actually happened, a district-wise data on the readiness of Goa. As I conclude, Speaker sir, म्हाका दिसता म्हणपाक की Goa today has the potential to leapfrog into a smart and एक inclusive tech-savvy state. But the IT department also needs to adopt a whole of society approach and move beyond just only press releases and events. Thank you, Speaker sir. IT पाकाक सपोर्ट करता मरे तूं जाग्याक माननीय मंत्री. उलयता की आमी लेट जाता, आमी हांगा आमकां भितर च्या बी घेवपाक मेळटा. हांवें पळयलां ते जे ऑफिसर आहा पळय गॅलरीन ताका कांय ना खंय अरेंजमेंट. दिस इज सिरियस. तो बाबा एक बाउन्सर तुजो उरतलो दुसऱ्या बारीक ताका कितें करा बरें अरेंजमेंट. तुमचे थंय गर्दी आहा ती. स्पीकर सर मातशें पळोवचें पडटलें. ताका कांय ना खंय. अरेंज केल्लें आसा. केला ना रे मेळ्ळा. पावला मरे ताका. थंयच्यान येता न्यूज आमकां. आतां मेळटलें सिस्टमांतले मनीस. स्पीकर सर, म्हज्या मंत्रालयाशी संबंधित पर्यटन, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक अँड कम्युनिकेशन आणि प्रिंटिंग आणि स्टेशनरी खात्याच्या आर्थीक मागण्या वयल्यान सभागृहातल्या चर्चेक जाप दिवपाक हांव उबो रावला. सभापती महाशय, एक सुभाषित म्हाका याद जाता. शने शने पंतान गचेत, प्रयत्नेन विनापी किम साध्यते. ताचो अर्थ असो की हळूहळू प्रयत्न करत मुखार वचूंक जाय, कारण प्रयत्न केल्या शिवाय बेटेच कितें साध्य जायना. यश मेळोवपाक संयम आणि सातत्यपूर्ण प्रयत्न आवश्यक असतात आणि ते प्रमाण सातत्यान आणि सकारात्मक बदली खातीर वावुरतात हे हांव अभिमानान सांगूंक शकता. खंयच्या खात्यान कितें प्रयत्न चल्ल्यात ताजेर आतां सविस्तर उलोवंक म्हाका टायम दिवचो. एक म्हणल्यार डिमांड नंबर 20 प्रिंटिंग अँड स्टेशनरी, डिमांड नंबर 82 इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स आणि कम्युनिकेशन आणि डिमांड नंबर 78 टुरिझम. स्पीकर सर, सुरवात करता प्रिंटिंग अँड स्टेशनरींतल्यान. ताचे पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याक तशेंच म्हजे कलिग्स
सगळ्यांक थँक्यू म्हणटलो फॉर देअर सपोर्ट एज फार एज माय डिपार्टमेंट्स आर कन्सर्न. Lot of them have been communicative. Lot of them have been supporting ideas. Lot of them have been suggesting ideas, and this assembly also becomes a forum for the opposition to raise issues for which I am standing here to reply. Speaker sir, tourism आणि IT दोन्ही क्रुशियल डिपार्टमेंट जातात टुवर्ड्स एम्प्लॉयमेंट आणि इकॉनॉमी. ह्या 3 डिपार्टमेंटाच्या लास्ट 3 वर्सां स्पीकर सर हांव सांगूंक शकता की हांव आनी म्हजी टीम विथ द हेल्प ऑफ द चीफ मिनिस्टर वी हॅव बीन पुटिंग लॉट ऑफ सिन्सियर एफर्ट्स. तुम्ही आमचे चेअरमॅन आसात आणि ताजे खातीर आमचो प्रयत्न आसा एकूच की गोंय फुडें सुवर्ण कशें जाता आसतना आमची डिपार्टमेंटां कशी सपोर्ट जावंक शकतात ताजेर विचारान आमी फुडें पावलां काडल्या. स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरी कट मोशन जरी आयिल्ले खूब जाणांनी विशय चड मांडूना, पूण एक म्हणल्यार जशें लिडर ऑपोजिशनान म्हणलें इम्प्रेस नॅशनल जे ओल्डस्ट इन्स्टिट्यूशन ऑफ द गव्हर्मेंट डेटिंग बॅक टू 19th century. स्पीकर सर, 1980 पर्यंत आमचे प्रिंटींग प्रेस जे आशिल्ले वॉज युजींग अ टेक्नॉलॉजी विच वॉज एक्वायर्ड ड्युरींग प्री लिबरेशन टायम्स. ताजे मागीर स्लोली ओल्ड प्रिंटींग आउटडेटिंग मशीन जी आशिल्ली तांकां काडली आनी तातूंतल्यान ऑफसेट प्रिंटींग आनी कंप्युटर सिस्टम स्लोली घालपाक चालू जाले. तातूंतल्यान प्रेस डिपार्टमेंटाक कितें कितें कामां आशिल्लीं तो वर्कलोड घेवपाक बरें पडलें आनी ताजो डेव्हलपमेंट एक्टिविटीजूय वाडूंक लागल्यो. इन 2012 ते 17 स्पीकर सर 12th 5-year प्लॅनान मॉडर्नायझेशन हे सुरवात जालें आनी नंबर ऑफ मशीन्स विथ मॉडर्न टेक्नॉलॉजीज वेर प्रोक्युर्ड टू एन्श्युअर बेटर परफॉर्मन्स अपार्ट फ्रॉम imparting institutional training to technical staff at various levels to increase the capacity building of the technical staff. आनीकूय स्पीकर सर आतां फुडें मशिनां घेवपाचें आमचें आसा, जशें 4 color डिजिटल प्रोडक्शन प्रिंटर, मोनोक्रोम डिजिटल प्रोडक्शन प्रिंटर, CTP सिस्टम, थर्मल, PVC कार्ड प्रिंटर्स. One is to increase the technology, one is to increase the products. जातूंतल्यान आमकां हें काम करता आसतना फुडें सोल्युशन्स काडटा आसतना हें इन्स्टिट्यूशनूय ट्रान्सफॉर्म करपाक मेळटलें, टेक ड्रिवन करपाक मेळटलें. We'll be able to find some eco-friendly solutions to streamline operations, reduce the waste and improve efficiency. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाक बजेट खूब कमी आसा, फक्त 20 कोटीचे. आनी ताजे खातीर आमी जेन्ना रेवन्यू पळयता वो रेवन्यू आमकां सिलेक्टिवली येता बाय सेल ऑफ गव्हर्मेंट पब्लिकेशन्स, एक्ट्स एंड रुल्स, गव्हर्मेंट गॅजेट्स, अदर पब्लिकेशन्स, सर्टिफाईड कॉपीज ऑफ ऑफिशियल गॅजेट्स एंड अदर ओल्ड पब्लिकेशन्स. स्पीकर सर, एक म्हणल्यार प्रिंटेड स्टेशनरीचो सप्लाय जो आमी करता, फॉर्म्स आनी रजिस्टर्स टू ऑल गव्हर्मेंट दिता, तशेंच प्रिंटींग ऑफ वेरियस मटेरियल्स ऑफ गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जाता, तातूंत आमकां थोडो रेवन्यू मेळटा. आज सांगपाक तुमकां खूब उमेद जाता स्पीकर सर की हे डिपार्टमेंट 2022 आमी घेतकर तातूंतल्यान पयलें म्हणल्यार आमी ISO 9001:2015 सर्टिफिकेशन केलें, जातूंतल्यान हे इंटरनॅशनल स्टँडर्ड जे आमी घेतले तातूंतल्यान एक डेमॉन्स्ट्रेटिंग द एबिलिटी टू डिलिव्हर स्टँडर्डायज्ड सर्विसेस टू द पब्लीक कॉन्सिस्टंटली एंड this is recognized for quality service delivery till 2026. Speaker sir, yes, certification will help the department to become more efficient and enable a system of continual improvement driven by current needs and requirements. Speaker sir, government publications atल्यान आमचे एक म्हणल्यार समजून घेवपाक जाय प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचे काम आसा. प्रिंटींग आनी स्टेशनरी आमी जे कितें डिपार्टमेंटां धाडटा तातूंतल्यान एक्ट्स, रुल्स कितें आसा, गॅजेट्स आसा ते आमी प्रिंट करून दितात. कन्व्हेन्शनल सिस्टमांतल्यान चेंज जावप आनी युसेज ऑफ टेक्नॉलॉजी जावप हे चिंतून लास्ट 3 वर्सांत स्पीकर सर वी हॅव अंडरस्टूड दॅट वी नीड टू मूव टुवर्ड्स डिजिटायझेशन एंड पेपरलेस एडमिनिस्ट्रेशन आनी ताज्या खातीर ऑनलायन इंडेंटिंग सिस्टम जातूंतल्यान स्टेशनरीची गरज आसा डिपार्टमेंट सरळ ऑनलायन इंडेंटिंग सिस्टमांतल्यान घेवंक शकता, कटिंग दॅट होल मॅन्युअल पार्ट. ई गॅजेट स्पीकर सर जी मागणी आशिल्ली ती आमी सिरीज 1, सिरीज 2, सिरीज 3 तीनूय सिरीज घेवन जाल्यो, जातूंतल्यान आज डिपार्टमेंट डायरेक्टली अपलोड करूंक शकता आपले गॅजेट्स आनी फॉर दॅट एवरी थर्सडे वी गेट दी सिरीज 1, सिरीज 2 अदर देन द सिरीज 3 अदर देन द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गॅजेट्स. स्पीकर सर, ऑनलायन इन्व्हेंटरी सिस्टम घेतली, बाकीचे केले आनी आज पर्यंत सांगपाक उमेद जाता की ई गॅजेट्स पब्लिश फ्रॉम 2024 फेब्रुवारी टील 28 जुलय 2025 इज रफली अबाउट 170 नंबर्स. कोंकणी ई गॅजेट स्पीकर सर कट मोशनान आयिल्ले, पूण कोंकणी आमी एक म्हणल्यार ऑफिशियल लँग्वेज हेज द ट्रान्सलेटर्स. एवरी डिपार्टमेंट नीड्स टू टॉक टू ऑफिशियल लँग्वेज, ट्रान्सलेट दॅट एंड गिव द मटेरियल टू अस इन कोंकणी. आवर पार्ट इज टू अपलोड एंड प्रिंट एंड पुट इट इन द गॅजेट. सो ताजे खातीर आमचे जे एक खूब कमी आमदारांनी हो विशय मांडलो, पूण जांकां तांणी मांडलो ताचे खातीर एक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमकां स्टेशनरीचेर आमी अंदू भर घाल्लो आसा.
the overall cost of stationery taken by the government departments at various levels is close to 100 crores or more. And ताजे खातीर ही परचेज जी वेगळे वेगळे तातूंतल्यान जाताली भायल्यांच्यान तातूंतल्यान वी आर इन द प्रोसेस ऑफ एम्पॅनलिंग वेंडर्स जातूंतल्यान रेट कॉन्ट्रॅक्टाची जेन्ना आमकां मेळटली त्या एम्पॅनल कॉन्ट्रॅक्टा कडल्यान तो डिपार्टमेंट समज घेतलो जाल्यार एक म्हणल्यार आमकां कॉस्ट सेविंग जातलें दुसरें म्हणल्यार रेवन्यू टू द डिपार्टमेंट ऑल्सो येतलो जातूंतल्यान आमकां in a proper systemized manner we will be able to put things across. Speaker sir, सगळ्यांनी modernization हे म्हणले modernization आम्ही मानता की whatever we are doing तातून आसा तातून infrastructure and we are managing the flow. मुख्यमंत्र्याकडे मांडले आणि ताजे खातीर आम्ही पूर्ण तरेन we needed to go in with the modernization ताजे खातीर modernization करतलो जशें आमचे बाब युरीन म्हणले बिल्डिंग जाय आम्ही मानता बिल्डिंग जाय and we went one step ahead by taking a plot of 3000 square meters from IDC at Verna. तो प्लॉट ऑलरेडी प्रोक्युअर केला दत्ता कार्य एंड कन्सल्टंट्स तांकां ऑलरेडी कन्सल्टंट अपॉइंट केल्लो आसा DPR यांनी 8-10 दिसान मेळटलो आमकां वी विल बी गोईंग अहेड एंड सर्वीस एंड जावच्या पयलीं स्पीकर सर वी एक्सपेक्ट टू कमिशन दीस बिल्डिंग वेरीन अ प्रॉपर फ्लो ऑफ वर्क proper systems proper record room proper management of every part of printing will be done and also stationery management will be done at a much better part here आमकां लिमिटेशन आशिल्ल्यान करूंक मेळना थंय आमकां करूंक मेळटलें आनी हे बजेटानूय आयिल्लें आसा ही नवी बिल्डिंग जी आमी डिझायन केल्या स्पीकर सर विल बी Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of this sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, the new building will be designed to obtain leadership in energy and environmental design certification, ensuring sustainability, energy efficiency and environmental responsibility. तातून स्पीकर सर आवर होल आयडिया इज पयली पोर्तुगीज तेंपाची ती प्रिंटिंग मशीन आशिल्ली ताका एक ल्हानशें म्युजियम तयार करप आनी तातूंतल्यान ती डिस्प्ले करप द प्रोडक्ट्स वीच वे प्री लिबरेशन स्टील एक्झिस्टिंग इन आवर प्रेझेंट डिपार्टमेंट. Speaker sir, online e-gazettes, certified e-gazettes is one part which we are starting very soon. तातूंतल्यान गॅजेट्स खूब जाणांक सर्टिफायड कॉपीज जाय पडटात आनी त्यो ऑनलायन मेळपाक लागल्यो सद्या गॅजेट्स ऑनलायन मेळटा तातूंत तूं ई सर्टिफायड करून गेले कोणाक एडवोकेटाक कोणाक जाय पडटा तांकां सुविधा वचून जातल्यो स्पेशली फॉर सिटीजन्स लिव्हिंग इन डिस्टंट ऑर रिमोट एरियाज ऑफ गोवा ऑर अब्रॉड. स्पीकर सर, अपग्रेडेड citizen friendly departmental website is also being launched. Yes आणि हे सगळे काम रेडी आसा. येस आणि अधिवेशनाच्या दिसा एखादी मुख्यमंत्र्याच्या हातान हे लॉन्च सगळे जातले. प्री लिबरेशन ई बुक्स अँड ऑनलाईन लायब्ररी ही आम्ही तयार केल्ली आसा जातूंतल्यान सगळे डिजिटल repository of historical publications from the pre-liberation era dating back to 1800s with over 1000 books are being made available online. Speaker sir, ही स्पेशली स्टुडंट्सांक आणि रिसर्चर्स फ्रॉम गोवा अँड अराउंड द वर्ल्ड तांकां यूज जातली. They will be easily able to download these e-books with convenient payment options available for both Indian and international users. Counters सगळ्यांनी मागले स्पीकर सर आमची कोर्टाकडे चालू आसा उलोवणी की every court should have this particular thing. Last year also we tried. They had certain things which they needed a clarity upon. आणि आम्ही समज हे with the consultation of the Bombay High Court आम्ही थंय घालूंक सोदता जातूंतल्यान a larger customer base आदोगाद जावं बाकीच्यांक तांकां पब्लिकेशन सगळ्यांक मेळटलें. कोंकणीन कित्याक मेळना तें सांगून दिलें स्पीकर सर आनी ताच्या खातीर जितले प्रिंटींग प्रेस जे आमी आज थोडक्यात तुका सांगिल्लें आसा तातूंत तुमचे कितें क्वेरीज आसा जाल्यार विचारात नाल्यार आय विल गो टू द नेक्स्ट डिपार्टमेंट. आसा? Speaker sir, now I will come to information technology, electronic and communication. Traditionally, Speaker sir, गोंय म्हणटा तें एक टुरिझम डेस्टिनेशन म्हणून पळोवपाचें जाता आणि we definitely would want to be positioning ourselves as India's creative capital and a leading digital nomad destination. Speaker sir, पयलींच्या टेन्युअरान मनोहर भाई बरोबर जेन्ना गव्हर्नमेंट फॉर्म जाल्लो and I was the IT minister then, Goa Online, which was a part of the e-district mission mode project of Government of India, we have launched in 2017. त्या टायमार स्पीकर सर माझ्या कडेन रेव्हन्यू डिपार्टमेंट आशिल्ले लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट आशिल्ले ते सगळे डिपार्टमेंट्स आमी सुरवात ऑन बोर्ड केले जातूंतल्यान सर्वसामान्य मनशाक रेजिडेन्शियल सर्टिफिकेट बाकीच्यो सर्विसीस ज्यो जाय आशिल्ल्यो इनकम सर्टिफिकेट डायवर्जन ह्यो सगळ्यो आमी ऑनलायन अवेलेबिलिटी केली. स्लोली स्पीकर सर कोविड आयलो तेन्ना हांव सरकारान ना
But he online services became a part of life, Speaker sir, and this platform became as a saving grace for anyone who wanted to avail any government service. आज तुका सांगपाक स्पीकर सर म्हाका खूब उमेद जाता की 247 end-to-end services of 41 departments are available on Goa online, available to the citizens. And this has serviced, Speaker sir, over 8.9 lakh citizens with over 31 lakh transactions. त्यांना मोंदळबाई बरोबर स्पीकर सर आम्ही IT आणि स्टार्टअप इकोसिस्टम तयार करपाक आम्ही पॉलिसीज तयार केल्यो आणि स्टार्टअप पॉलिसी आणि IT पॉलिसी तयार करता असताना आम्ही ही पॉलिसी सरकार म्हणून तयार केली ना, आम्ही ही पॉलिसी तयार केली विथ द इंडस्ट्री, विथ द अकॅडमिया. मनोहरभाई that time must have spent about 40 odd hours आणि आम्ही ती पॉलिसी पूर्ण तरेन तयार केली, which was a startup policy and IT policy, knowing the ecosystem that we had to do. एकूच आशिल्लो की आम्ही बस चुकली काय हो सदांच प्रश्न आशिल्लो, आयटीची बस चुकली काय म्हणून. आणि आम्ही एकूच म्हणटाले की आम्ही वी आर नॉट इन कॉम्पिटिशन विथ तेलंगणा, वी आर नॉट इन कॉम्पिटिशन विथ आंध्रा, वी आर नॉट इन कॉम्पिटिशन विथ बँगलोर, वी आर नॉट इन कॉम्पिटिशन कर्नाटका. वी हॅव नो लिगसी टू कॅरी. आणि इंडस्ट्री 4.0 तेन्नाच आयिल्ली, लेट अस स्टार्ट फ्रेश, कित्याक द क्रिएटिव्ह माइंड्स एंड क्रिएटिव्ह टॅलेंट इन गोवा इज सो मच हाय that we need to see how best we can give the offerings to them. And तातूंतल्यान स्पीकर सर आज सांगपाक तुमकां उमेद जाता की रफली through DPIIT आणि Goa startups we have 759 startups registered in Goa and have disbursed over 4 crores under various schemes of this policy. Dr. Pramod Sawantak घेऊन आम्ही आज स्पीकर सर तो स्टार्टअप अमेंडमेंट करता, so we are able to reach the last student who is able to get good projects. आज स्पीकर सर जेन्ना कॉलेजीन वता, स्टार्टअप यात्रा आसता, बूट कॅम्प आसता, तरेतरेचे आमी वतात, तेन्ना भुरग्याची कल्पना, द वे द चायल्ड इज टुडे, स्पीकर सर गोंयकार भुरगो शिकता गोंया, इंजिनियरींग करता, ताजो टॅलंट पळयलो जाल्यार ऑल ही नीड्स इज अ पुश. एंड दॅट पुश कमर्शियली वेन वी वॉन्ट टू डू अ प्रोजेक्ट, कितें त्रास जाता ते आमी इंजिनियरींग स्टुडंट्स आमकां खबर आसा कितें त्रास जातालो, बॅग बोरो जाताले आमचे त्या टायमार, थोडे पयशे तयार करपाक, प्रोजेक्ट तयार करपाक. आज म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन वी आर गेटिंग दिस अमेंडमेंट्स which will support the system not only after they pass as graduates but when they are in the last part of their education in colleges, so they are able to take their ideas right, put it together rather than coming with a different field की तांकां सपोर्ट मेळना म्हणून भायर सरच्या पेक्षा तेन्नाच्यान ग्रूम करपाक हो एक आमचो एफर्ट आसतलो. स्पीकर सर कोविडा वेळार वर्क फ्रॉम होम तयार जालें आनी आमी ताजो इफेक्ट घेवन वर्क फ्रॉम गोवा केलें, ताजो हॅशटॅग वर्केशन गोवा जालो आणि we basically started the whole culture of thinking not going to office but work from home was an accepted culture, and thought culture, Speaker sir, became a fashion statement for Goa. Top executives, designers and various other creative gig workers chose Goa as their homes. Gig workers म्हणजे freelancers, nomads. This, Speaker sir, is a whole intent of making Goa as a knowledge hub or the creative capital of the country. Speaker sir, आज आम्ही community of designers, those who contribute to the economy are available in Goa. Deepak Patania म्हणून एक मनीस, हांव example दिता तुमकां. He is one of the members in the group in designing the world's first amphibian drone designed in Goa. हे तुमकां मेळटलें पळोवंक. Sandboxing आणि manufacturing also to be done in Goa, Speaker sir. अर्जुन सागर कोकोलेनी म्हणून तुझे वकलां आसा. तुका थोडी नांव हांव दीत रावंक लागल्यार I can give you a list since you are asking me these questions. But Arjun Sagar says set up, he's got $1 million of investment. Bill Gates and पळय ताजे कडेन फ्रेमी घेतल्यो. आज म्हाका दिसता सगळे घेता. That man is something you नांवां कित्याक घेतल्या की these are the people who have to wait and watch. Young youth having enough talent, makers asylum म्हणून आसा, नांवां दिता. फक्त कानान दवर, तुका दिश्टी पडटली how they start grooming not only themselves but the grown talent in the economy and contributing to the economy at large. Speaker sir, yes, Sirin Goiche environment जे आसा where we have the world-class hospitality services, amenities, makes Goa a perfect destination for tech companies and professionals to thrive and excel. And ताजे खातीर, Speaker sir, a long-term plan with industry was drawn on e-governance, infrastructure and connectivity. Speaker sir, connectivity चेर खूब प्रश्न आयले म्हणून I will start with connectivity. GBBN, Speaker sir, एक PPP project 2009 and BOO बेजीचेर, बूट न्हय, build, own, operate. It was not transfer. Was done during the Congress regime in 2009. And that is the time to जो म्हणटालो पळय खंय सरकारचो जावं UTL, तो तेन्नाच जावं जालो 2009. ताज्या मागीर, Speaker sir, under this GBBN core network, 414 locations that is which connected to 189
village panchayats, 225 government offices were connected, and extending the connectivity to roughly about over 1,500 offices, which included government offices, corporations, autonomous bodies, and educational institutes. UTL's tenure was of 10 years, आणि तो 2019 complete झालो स्पीकर सर. आता 2019 जेन्ना complete झालो, there was no without to plan for the further part. फुडें कितें करचें काय म्हणून, आनी ताज्या खातीर तेन्ना सुरू आशिल्लें कितें करपाचें त्या टायमार UTL टू डिसबँड काय करूंक शकना आशिल्लो. दॅट इज वाय UTL was given extension year to year, which as there was no infrastructure to replace the existing ones. ताज्या खातीर स्पीकर सर गव्हर्मेंटान AMC तांची UTLची 2027 पर्यंत 22 कोटी प्रमाणे आमी ती रिन्यू केली. आता स्पीकर सर लास्ट असेंब्लीन एक सोशल मीडियाचेर जाले, विजयान काय कोणे तो प्रश्न काडिल्लो आणि म्हणलो की 182 crore स्कॅम म्हणून. स्पीकर सर 22.75 crores into 8 years is 182 crores paid towards the AMC of GBBN for the last number of years, कित्याक आमी नवे फुडें सुरवात नवे इन्फ्रास्ट्रक्चराची हाडूंक सुरवात जावं नाशिल्ली. सो ताच्या खातीर आज आमी 27 पर्यंत जेन्ना तांकां 2 वर्सांचें एक्सटेंशन दिलें, जे लास्ट जुलयाच्या वेळार टॉपिक काडिल्ली, तेन्ना स्पीकर सर क्लियर थिंग आशिल्लें की आमी रिपेर कितें खंय सिस्टम डावन जाल्यार तो आप करतलो. वॅट आनी सर्वीस टॅक्साचो आनी GSTचो इश्यू आशिल्लो, ही वील बेर वॉट एवर द डिफरन्स ऑफ कॉस्ट इज देर. He will ensure that whatever systems are down, fiber is down, he will do it at the same cost. And ताज्या खातीर स्पीकर सर at the same amount, without any increase, we ensure that the AMC is signed for. स्पीकर सर ते करता आसतना आमी थंयच बसून रावले ना. 2023 स्पीकर सर we proposed to upgrade his infrastructure with the thought of GBBN 2.0. आता हातून 2.0 स्पीकर सर total layout of the fiber was roughly about 3,500 kilometers. हातून फक्त गव्हर्नमेंट ऑफिसीज, इन्स्टिट्यूट, एजन्सीज न्हय जाल्यार आमी जे हर घर फायबर म्हणिल्ले, फायबर टू द होम, आनी तातून आमी तो कन्सेप्ट जो तयार केल्लो, हातूंतल्यान स्पीकर सर तयार आमी फुडें वचपाची गरज आशिल्ली. विचारूय केलो, DPRूय तयार केलो. टोटल कॅपिटल कॉस्ट आशिल्लो 484 crores as capex and 248 crores as opex, which we wanted to do on a 60-40 PPP basis. कित्याक कोण तरी वेंडर येवन ते मॉनिटायज करून रेव्हेन्यू सरकाराक दितलो आनी इन्व्हेस्टूय करतलो, ह्या प्रमाणान केल्लें. त्याच टायमार स्पीकर सर सेंट्रल गव्हर्नमेंट केम विथ द आयडिया ऑफ भारतनेट 3.0. भारतनेट 3.0 कितें सांगतालो स्पीकर सर की दे आर गोइंग टू कनेक्ट all village panchayats, municipalities on one central platform throughout the country. And ताजे खातीर whatever proposal we had to do in 2023, we had to keep on hold, simultaneously giving extension to UTL because here आमी capital cost घालना आशिल्ले. The government, because of the double engine sarkar and the vision of our Prime Minister Narendra Modi ji, we got this 484 crores जे आमी घालपाचे आशिल्ले ते घालना आसतना आमकां आज पूर्ण तरेन कॅपिटल कॉस्टाचो नेट सेविंग मेळटा स्पीकर सर टुवर्ड्स इट्स कोर इन्फ्रास्ट्रक्चर which will be there in terms of connecting the GBBN 2 network and BharatNet 3.0 up to the 191 village panchayats. Speaker sir, म्हाका सामको खूब आनंद जाता की हो प्रोजेक्ट जो सेंट्रलचो आशिल्लो आनी BharatNet 3.0 टेंडर जालो, वेंडर ऑनबोर्ड जाला आनी ह्या दिसांनी स्पीकर सर once we calling for a presentation down, we will see how fast we can start the work connecting ourselves to the last panchayat. आता स्पीकर सर आमकां FTTH म्हणजे फायबर टू द होम जे आमी मुख्यमंत्र्यान आपले प्रॉमिस केल्ले ते फुडें व्हरतले जाल्यार वी थॉट दॅट पंचायत नाल्यार म्युनिसिपालिटी कडल्यान लास्ट मनशा कडेन म्हणजे कितें जाता रुरल कनेक्टिविटी जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना वी ऑल्सो नो दॅट रुरल कनेक्टिविटी सफरींग म्हणजे काणकोण, सांगे, धारबांदोर, बिचोले, साखळे ते भितरले समज गांव गेलो you are suffering in terms of infrastructure as far as the core fiber to the house is concerned. As fundamental right जसं तुका उदक, लाईट सगळे घराकडे पाईपलाईन पावता, आमचो विचार जालो की नेटूय आमी इंटरनेटूय आमी थंय we will give by a fiber and ताच्या खातीर स्पीकर सर हर घर फायबर is something which we have conceptualized. तातून 3 पायलट घेता आसतना we got a 50 crores capital assistance from the center again double engine सरकारचो परत फायदो 50 कोटी कॅपिटल असिस्टन्स दिवपाचे स्पीकर सर आणि ते 50 कोटी घेऊन ऑन अ ट्रायल बेस परवरी, साखळे आणि बिचोले हे सुरवात जातले.
ओरिल्ली रुरल कनेक्टिविटी वाडोवपाक आमचो पयलीं भर आसतलो and that will be a part of the concept of fiber to the home which will be the second part of the tender which will come very soon. Speaker sir, rural connectivity वाडयता आसतना आमी एक पळयलें की आमकां ROW चे आत्तां आमचे ऑनरेबल लीडर ऑपोजिशनान टॉपिक काडलो. स्टेट गव्हर्मेंटान स्पीकर सर डिपार्टमेंट ऑफ IT जून 2025 इम्प्लिमेंटेशन ऑफ ROW rules 2024 खातीर केल्लो आसा. स्पीकर सर गोवा टेलिकॉम इन्फ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी 2020 आयली. ताज्या मागीर स्टेक होल्डर कन्सल्टेशन घेवन Can I intervene? No, I'll just complete. Then you come. Stakeholder consultation घेऊन स्पीकर सर तांणी सगळे जे ऑपरेटर आसा रिलायन्स जे जिओ डीएनए इंडस टावर्स डिमेलो टेलिपॉवर सगळ्यांकडे घेऊन सर्क्युलेट केली ऑल द कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आणि ताज्या मागीर स्पीकर सर पॉलिसी फुडें व्हेली. मागीर आयली स्पीकर सर अमेंडमेंट्स टू द इंडियन टेलिग्राफ ROW rules. These speaker sir came with a provision roughly from 2016, 17, 21, 22 provisions which were to incorporate were related to nominal one-time compensation and तांचे बाकीच्यान दोन गोष्टी घाल्यो. ताज्या मागीर need for alignment with ROW central ROW policy आयली since the Goa Telecom Infrastructure Policy 2020 was not aligned with the Indian Telegraph Right of Ways 2016. ताज्या खातीर स्पीकर सर ती आमी चेंज करून अमेंड करून हाडली. ताज्या मागीर amended Goa Telecom Infrastructure Policy 2020 launch जाली which was launched on 13th April 2023 to align with central ROW guidelines. Telecommunication Act 2023 आयलो स्पीकर सर which was published on 24 December 2023 to amend and consolidate laws relating to the development, expansion and services and networks including the assignment of spectrum. Telecommunication right of way rules 2024. This came in 1st January 2025 for ensuring uniform and streamlined processes for ROW permissions across the country. Taja magi speaker sir, adoption of ROW rules 2024 by Goa was done on 13th March 2025 and the designation of the state designated department for the issuance of all telecom related permissions in the state was notified by 24th June 2025. Total जवळ application जी आयल्ली आसा speaker sir are 274, underground were 51, overhead were 198, application तातून underground जातून आयले ताजे OFC खातीर 15, tower खातीर 3, पोला खातीर 5, total जाली 23 आणि overhead खातीर एकूच आयला 1 with effect from 1st February May 2025. आम्ही आता स्पीकर सर गती शक्ती जे तुवें सांगला is a portal from the center where every particular department, whoever the agency is, the ISP provider नाल्या कोण, he can upload his application on the Gati Shakti portal. Gati Shakti portal, director of IT is the nodal person. Nodal officers from PWD and electricity being the main agencies are being taken aboard, are taken on board. And ही सगळी application जी येता स्पीकर सर is having a dim provision of 67 days. 67 days भितर समज परमिशन दिले ना, इलेक्ट्रिसिटीन दिले ना, हांवें दिले ना, कोणे दिले ना, it is as deemed approved. So ताजे खातीर with PM Gati Shakti, which is the Prime Minister's major initiative of streamlining and getting transparency in the system, this particular ROW आज जे आमी mandate आमकां मेळ्ळा स्पीकर सर, तातून आमी we will ensure जाता इतले बेगीन ही application process करून to go ahead. Speaker sir, Honorable Minister, on that Gati Shakti portal, several local Goan internet providers applied. And basically, air fiber जे Adani चेला आणि new है, they were given much before then local people arrived. You are saying 67 days. So why were they not given? Speaker sir, state designated agency आम्ही 2025 आयल्या. एअर फायबराक परमिशन कित्याक जाय आणि खंय जाय ते ताणें म्हाका सांगचें. ते अदानीक दिला काय कोणाक दिला काय गांधीक दिला म्हाका खबर ना. स्पेसिफिक तेंगेले पेंडिंग कित्याक दवरले इतलो टाइम? कोणाचेच पेंडिंग दवरिल्ले ना. इतले पेंडिंग आर युअर आन्सर सेज दे वर केप्ट पेंडिंग. स्पीकर सर, इफ आय गेट टू ISPs कित्याक जाता स्पीकर सर, तो मुद्दो काडटा. हांव सरकारा प्रमाणे कायदेशीर गेलो, सगळ्यांचे भायर काडचे पडटा, कोणाचेच परमिशन ना. दिस इज वॉट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट वाज डुइंग सम डेज बॅक. वी आर नोईंग दॅट द बिझनेस इकॉनॉमी विल सफर. We know that the students will suffer. Simple thing. We know Why that was air fiber? Sir,
हाणे ISP ऑन द हाऊस फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगता स्पीकर सर ISP प्रोवायडराक समज हांवें खणूंक लागलो अरे तांकां नाका जातलें. ना आमी हांगा मल्टी सिस्टम काडली स्पीकर सर की फाटलें सोड तुम्ही तुमचो डेटा दी खंय घाला तो आमी तुका परमिशन दिता आमी तुका परमिशन दिता तुमकां जाय थंय अप्लाय कर आमी गतीशक्ती तुमकां एप्लिकेशन प्रोसेस करून दिता. आतां अप्लाय केलो पेंडिंग आहा तें गेली सगळे गोंयकार आहाय तितून एअर फायबर यू हॅव अप्रूव्ड यू हॅव नॉट अप्रूव्ड दे आर पेंडिंग. स्पीकर सर जुनान आमकां खंयच्या भाशेन सांगू तुका ना when was your gati shakti portal when was gati shakti portal पट्टू स्पीकर सर इंग्लिश कोंकणीन सांगिल्लें आतां इंग्लिशीन सांगता स्पीकर सर आतां आयक बाब आयक रे तुई how many applications आयक मरे did I disturb you no I'm not disturbing you I'm not disturbing I'm asking you a very simple thing how many gati shakti तुगे permissions were granted today as of now how many permissions have you granted sir हांव तेच तुका सांगता मरे कितले granted सांग मरे उलय तरी दी मरे सांग स्पीकर सर 24 जुनाक 2025 स्टेट डेजिग्नेटेड एजन्सी म्हणून आमी जाले ताज्या पयलीं तांणी गतीशक्ती खंय घाल्ली कितें घाल्ली ताज्या पेक्षा वी टोल्ड देम टू अप्लाय विथ अस ऑन द गतीशक्ती पोर्टल फॉर प्रोसेसिंग ऑफ दिस पर्टिक्युलर ऑल एप्लिकेशन्स. As far as power department is concerned and PWD is concerned, both of them are giving the nodal officers for which the applications are forwarded to them. How long? एक पोलार स्पीकर सर 200 वायरी ओडिल्ले असतात. एक पोलार 100 वायरी ओडिल्ले असतात. अगली साइट to what it is. And we are contemplating how to take it underground. आता स्पीकर सर you take underground there's no problem. कितले अप्रूव्ह केले ते गती शक्ती पोर्टलान स्पीकर सर एकूच अप्रूव्ह केला अरे 24 जुनाक आता जाले आमकां स्टेट डेजिग्नेटेड केली स्टेट डेजिग्नेटेड करतकर वी हॅव टोल्ड देम तुका सांगला तांकां आपोवन सांगला सगळें अप्लाय करा. आज तुई अप्लाय ते म्हणा कोणागे अप्रूव्ह एकूय अप्रूव्ह केलना सर रफली टावर 4G सॅच्युरेशनाच्या अंडर आमी अप्रूव्ह केले विच इज रिलेटेड टू BSNL. As far as the other applications are concerned, yeah, tell me. ROW, so you have approved only one. No, all ROW and other ones which are there, all are applications received. We have not processed any one as of now because within 67 days we have to process and give it. Air fiber आमच्याकडे येऊकत ना. ना. Process केलना? ना. आणि हे pending पडले. Air fiber खंय process केल्ले आसा आमी. When was the last? When was the ऐक मरे ताका अदानीचो मोग आसा सगळे नीचे गांधी अदानी सगळ्याचो मोग आसा. ऐक मरे अदानी मोग तुमकां हांक ना. ऐक गांधीचो मोग तुका जो तू राईट ऑफ वे पट्टू सांगता राईट ऑफ वे वॉज योर नोडल एजन्सी करेक्ट. Now, June 24th June 25. No, you have said that no ISPs have received right of way permission. Correct. Now, if they have not received permission, have you sent any notices to them? Was it legal? Because sir, we have sent every notice to them, and if he wants, tomorrow I will put it on the table of the house. And if he wants, with the leader of opposition request, we will go for cutting of those ISPs also. See, I am asking very specific. I am also specific. I am asking you, JPod application. They have. Do you agree that this permission tankade asuna? So their operations were illegal. Do you agree that? Because sir, on the table on the floor of the house, तो legal illegal जे म्हणता, हावे कितें उलयले फाल्याच्यान कटिंग चालू जातले. फाल्या परवा कॉलिंग अटेंशन येतले की कट करपाक जायना. It is reality, no. हे म्हाका दिसता कंटिन्यूस चालूच उरतले. You can ask again. Let me complete my flow. स्पीकर सर, हाच्या मागीर आमी 4G टावरांचेर उलोवंक लागले. आज स्पीकर सर अंडर 4G सॅच्युरेशन प्रोजेक्ट which is again help come from the center. तातूंतल्यान स्पीकर सर BSNL has been identified as the implementing agency to implement this project. हातूंतल्यान स्पीकर सर roughly 66 sites have been identified in the phase 1. तातूंत स्पीकर सर 26 sites are government land, 14 sites of forest land and 26 sites come under private land. तातूंत स्पीकर सर आज सांगपाक खूब आनंद जाता की बिचोले 4G टावर 1, सत्तरीन 10, दारबांदोरा 1, फोंड्या 3, केपें 4 आणि सांगे 3 मेळून जवळजवळ 22-23 स्पीकर सर 4G towers have been erected in rural part to give rural connectivity. As my friend from the opposition is asking about ISP, I am going one step ahead. ताज्या मागीर स्पीकर सर वायफायचे आमी सांगले आझादी का अमृत महोत्सव वेळार 75 आमी वायफाय स्पॉट दिवपाचे थारायले. आमचे आमदारांचे रिक्वेस्ट आयले आमी 150 केले. आज तुमकां सांगपाक बरें दिसता म्हाका
की 40 मतदारसंघात जवळजवळ 137 वायफाय स्पॉट्स हॅव बीन ऑलरेडी commissioned. Roughly 52,000 people are using these hotspots as on date. ताजी रेंज दी विदिन द पर्टिक्युलर रूम असता जो वेंजी सांगता असतलो 18 मीटर ती विदिन द रूम आणि आउटसाइड हे दोन तरेचे वायफाय दिल्ले आसा. वायफायची रेंज 50 मिटराचेर दवरिल्ली आसा. आमच्या आमदाराचे कितें कंप्लेन आसल्यार तांणी खंय ती लोकेशन दिवचे. वी विल सेंड आवर टीम एंड एन्श्योर दॅट वी इन्स्पेक्ट एंड रेक्टिफाय द सेम. स्पीकर गव्हर्नन्साचेर येतकर that to get governance to the people, the Chief Minister also is of the opinion that we keep transparency and give maximum possible services which are related to the common man. सर्वसामान्य मनशाक बरे सर्विसेस मेळपाक. गोवा ऑनलायना बाबतींत तुमकां आत्ताच स्पीकर सर सांगलें. ताज्या मागीर स्पीकर सर वॉक पोर्टल गोवा ऑनलायनाचे वी हॅव इंटिग्रेटेड फीचर्स सच एज ई-सायन, पेमेंट गेटवे, ई-चलान, आधार, डिजिलॉकर, SMS, रास एक्सेट्रा. तातूंत नो योर स्कीम म्हणजे 210 स्किमी बद्दल 21 डिपार्टमेंट तुका खबर जाय जाल्यार ताका सुद्दां आमी पोर्टल दवरिल्लो आसा स्पीकर सर. आज आमी सिटीजन सर्वीस सेंटर स्पीकर सर वी हॅव रफली ओपनड अप सिटीजन सर्वीस सेंटर्स इन टोटल आमकां विथ द सेंटर SPV वी हॅव कोलॅबोरेटेड टू एनेबल 556 CSEs which offer G2C and G2B services. तातून स्पीकर सर 8 CSEs ऑफलाइन मॉडेला खातीर आर अवेलेबल ऑलरेडी इन द स्टेट. पणजे, वाळपय, दारबंदरा, पर्वरी आणि वास्को आर बीइंग प्लॅन्ड फॉर दिस पर्टिक्युलर इयर. वास्कोचो जागो न मेळिल्ल्या खातीर उरिल्ले आसा. बाकीच्या 4 जाग्यांचेर जागे आयडेंटिफाय जाल्या. सर्वोत्तम सेवा योजना स्पीकर सर जे आमचे CSE VLE आशिल्ली तांकां प्रमोट करपा खातीर मुख्यमंत्र्यान सांगलें ही लॉन्च करुया एंड वी हॅव लॉन्च इट थ्रू ITG फॉर अ पिरियड ऑफ 3 years. तातून 5 टॉप एंटरप्रेन्योर्स पर तालुका having 200+ quarterly average transactions will be available for this scheme and a monthly remuneration of 5,000 for a particular quarter will be paid to them. ही स्कीम स्पीकर सर तांचे VLE कडल्यान आयली की मातशे त्रुटी करच्यो. वी आर इन द प्रोसेस ऑफ चेंजिंग दी सर्टन थिंग्स. ग्रामीण मित्र जे आमी सरकारान सुरू केल्ले स्पीकर सर टोटल आज आमी ग्रामीण मित्र डोर स्टेप डिलिव्हरीज ऑफ एवरी गव्हर्नन्स स्कीम आमी दितात. तातूंतल्यान आज सिटीजन इज पेइंग 50 rupees only for the scheme. The only one in the country where we are giving this particular type, where VLEs again participate as Gramin Mitras and go and give the scheme in a particular house. आणि सरकार त्या VLEक additional 200 रुपया दिता. सो 250 रुपया ते VLEक मेळटा. जातूंतल्यान सिटीजनाक फक्त 50 रुपया. डिजी लॉकर आमी ऑलरेडी सुरवात केली. डिजिटायझेशन स्पीकर सर आमी जवळजवळ 40.25 crores we were able to get from the center for digitization of records and e-office. तातले 30.25 crores was for digitization and 10 crores was for e-office. ताज्या खातीर स्पीकर सर ICT equipment जे जाय आशिल्ले for various departments in e-office ती आमी ऑलरेडी तांकां सप्लाय केले. 16 डिपार्टमेंट्स आमी ट्रेन केले in implementing the e-office application to eliminate paper files. Digitization speaker sir, amka we basically got a 50-year interest-free loan from the central government to special assistance to states for capital investment 22-23. परत स्पीकर सर डबल इंजिन सरकाराचो कसो फायदो जाता तो हातूंतल्यान कळटा. आणि डिजिटायझेशन हॅज बीन इनिशिएटेड इन वेरियस डिपार्टमेंट्स स्पीकर सर टुरिझम जावं IT जावं पुलीस जावं सेंट्रल लायब्ररी जावं आर्काइव्स जावं म्युनिसिपल थोडे काउन्सिल्स काकोरा मडगांव गोवा गॅझेटर हे थोडे हांव तुमकां सांगता. डिजिटायझेशनाचेर स्पीकर सर कोणे तरी मुद्दे काडिल्ले तांकां कितें विचार जाय जाल्यार विचारात. कित्याक कोणे तरी कट मोशन मूव केल्ले ऑन डिजिटायझेशन. स्पीकर सर डिजिटायझेशनाक ITG वॉज द नोडल एजन्सी. थोडक्यात सांगता माय प्रश्न जाले विचारा. तातूंत स्पीकर सर कितें जालां पयल्या फाटी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट काडलो वी वेंट ऑन रेट कॉन्ट्रॅक्ट. रेट कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना करता स्पीकर सर इट इज व्हेरी सिंपल दॅट एवरीबडी इज रेडी टू कोट. एवरीबडी कोट्स. L1 of every item is taken, that list is made and everybody who is wanting to match is told to come and match. In the first instance, because of जो L1 आशिल्लो तो काम दिल्ले आयलोत ना ताज्या बरोबर ताका रेट मॅच करपाक बाकीच्यांक सांगले ते बिडर कोणूच आयिल्ले ना. ते बिडर न आयिल्ल्याक स्पीकर सर वी हॅड टू कॅन्सल दॅट एंड रिफ्लोट इट. रिफ्लोट करतकर स्पीकर सर वी टूक दिस पर्टिक्युलर टेंडर अगेन. हातून कितें जाला स्पीकर सर भायले शत्रू गरज ना तुजी गरज ना म्हाका. हांगा डिपार्टमेंटाचे हित शत्रू आसा. एकामेकाची वाजोवपाक बारा हो विशू तांणी दे ट्राय टू मेक अ मॅग्नेनिमस इमेजिंग आउट ऑफ इट. तांणी तुका इन्फॉर्मेशन दिला आसतलें एखादी. स्पीकर सर ऑल टेंडर्स विच वर फ्लोटेड वेर इन एडरन्स ऑफ द रूल्स एंड रेग्युलेशन्स प्रिस्क्राइब्ड. GF 2017 फॉलो केलो. तातून आमी पूर्ण तरेन रूल 147
which allows ministries departments to enter into rate contracts for commonly required goods and services केली. Rule 149 mandates procurement to GEM portal. तातूंतल्यान speaker sir, rate contract was not available. त्या खातीर आमकां we went to the procurement of manual for procurement of goods. हे सगळें करता आसतना speaker sir, एक document CAG पावलो. आणि CAG पावलो तो कोणे पावलो कितें पावलो आमकां कळ्ळो. CAGन क्वेरी काडली, आमी रिप्लाय केली. आता रिप्लाय करता आसतना कोण तरी भायर वता आनी प्रेस घेता आनी ड्राफ्ट CAG रिपोर्ट. म्हाका प्रश्न पडलो RTI घाल्ल्या कडेन ड्राफ्ट केन्नाच्यान रिपोर्ट भायर वचपाक लागलो काय म्हणून. हांवें इन्क्वायरी मागली, मनीस कोण तो टायमार येतकर करतलो. पूण एक कळ्ळें स्पीकर सर, ड्राफ्ट रिपोर्ट जो आसा ताका रिप्लाय दिली CAGन ड्रॉप केलो. CAGन ड्रॉप केलो आनी ITGन केल्लें काम म्हणून ITGचे ड्रॉप केले आनी डिपार्टमेंटाचो पेंडिंग दवरलो. सो आय फाउंड समथींग फिशी. स्पीकर सर, टुडे इज अ चार्ज which I am doing. CAG is an office to audit and get the things to the note and get the things rectified. आज म्हाका दिसता certain the office of CAG is being misused at a certain point. Speaker sir, this is my charge. I have spoken to the chief minister. Maybe in days to come you will know. थोडे ऑफिसर थंय एक मिनिट हांव उलयता, हांव ऑन माय फीट. is a body which has led to Narendra Modi becoming Prime Minister. CAG म्हणते notional loss म्हणून in spectrum, coal scam. These are numbers that were created to bring the upper engine to power. Now this lower engine is saying that upper engine came to power. I'm on my feet. Let me complete for us to know. अरे मला complete करून दे. Yesterday another minister was saying CAG is fraud. Let me complete. You are fighting your own engine. Because sir, let me complete. I am on my feet. तो खंयच्या तोरणान काढून घेता. Let me complete. CAG चे जेन्ना उलयता, I am talking about my charge is on certain officers of CAG which drop the particular part as far as the issue is concerned, and the next day they bring back that charge. हाजेर स्पीकर सर सविस्तर मागीर विचार करूंक येता, पूण as far as digitization is concerned, तुका कसले प्रश्न आसा विचार as far as this particular part is concerned. Speaker sir, capacity building खातीर addressing the critical human resource development and training components of national e-governance plans NEGP, which will provide technical and professional support to state level policy and decision making bodies, is given to Goa Electronics Limited. Website speaker sir, परत Goa Electronics Limited website design development agency WDDA म्हणून ज्यालाक अपॉइंट केल्लो आसा. Women and child is still not onboarded. ते बाब विजय सरदेसायान सांगले. पूण हातून स्पीकर सर ज्यालाक ऑनबोर्ड करपाचो एकूच हेतू आशिल्लो की आमचे जे स्टार्टअप आशिल्ले तांकां धंदो मेळपाक जाय. तांणी कितें तरी फुडें वेवसाय करतले सुरवातीकूच, कित्याक कोणूय आपले सुरवात करता कितें तांकां धंदो जाय आसता. Somebody has to endorse them. We made GEL as the umbrella. Instead of making one agency come and do all the startup websites, all the websites, we took the startups. Roughly 19 Goan startups have been empaneled under the same. 101 websites have been identified. 49 websites have already been developed under this initiative. Speaker sir, Science and Technology, Legal Metrology, Gazetteer Department, Margao Municipal Council, ह्यो थोड्यो websites आमी update केल्ल्यो आसा. हातून ह्यो सगळ्यो website disabled friendly करच्यो हे आमी सुरवात केला. One Map Goa, Speaker sir, the Goa geospatial policy जो आमी घेवन One Map Goa तयार केलो, तातूंतल्यान आज जवळ आमी 273 GIS data layers of 32 departments आमी तयार केल्ली आसा. This is, Speaker sir, will enhance all that e-governance part which I have been talking to you. Infrastructure planning and help जातलो, decision making पाक बरें पडटलें, and it will provide access to the departments as far as these 32 departments is concerned between G to G. This basically, Speaker sir, will also be a game changer to the citizen. सगळ्या जगान स्पीकर सर GIS घेवन रेफरन्स घेवन कोणीय वता तो मॅपिंग करून आपल्या खंय रावपा जाय, स्कूल लागीं आसा, बँक लागीं आसा, कितें लागीं आसा हें GIS वयल्यान जेन्ना घेता टॅगिंग घेवन, तातूंत स्पीकर सर वी विल बी एबल टू पुट अ वन स्टेप अहेड, एंड दिस विल ऑल्सो हेल्प द इनिशिएटिव्ह ऑफ द प्रायम मिनिस्टर्स अंडर PM गती शक्ती. स्पीकर सर आमी आज सांगपाक खूब उमेद जाता that we have been coming with the AI based chatbot solution for government of Goa. Speaker sir, AI chatbot जे आता घेतिल्ले was required basically for quick and reliable access to government information. In the initial phase, Speaker sir, tourism, Goa online services म्हणजे तू जे नेटा वयल्यान घेतालो जे WhatsAppar मेळटले तुका which you can get all your at a fingertip. This will be some
things to start with, and as it finds its success, additional sectors will be added. हातून स्पीकर सर चॅटबॉटाचे 1 year pilot आम्ही सुरुवात केल्या आणि we will ensure that we will be able to take onboarding more of these departments. स्पीकर सर पॉलिसीचेरूय आम्ही भर घालो आणि आज आमकां स्पीकर सर पॉलिसीचेर उलयता आसतना unfortunately nobody spoke on AI. But Goa AI Mission 2027, Speaker Sir, we have created this visionary strategic roadmap to position the state as a front runner in AI across South Asia. Hatun Speaker Sir, we have great people from across the communities, whether it's people like from the PTM, Varun from PTM or other people who are contributing today to help us as they have become a part of the Goan fraternity. Speaker Sir, हे मिशन जे आम्ही ऑनरेबल सीएमान लीड केल्लें तातून 4 पिलरांचेर सुरवात केल्ली आसा. One is on the skill, second is on startup and companies, third is on capital, fourth is on government policy and infrastructure, which will nurture an inclusive, innovation-driven AI ecosystem that will benefit citizens, academic institutions and industry alike. At the core of this initiative, Speaker Sir, is the Goa AI Mission Council, which will spearhead this new AI policy for the state and drive this impactful adoption and leadership in AI. Speaker Sir, a Section 8 company has been proposed to give the speed and the wings for this mission. This will also give the entire mission a legal standing. Speaker Sir, the AI chatbot mentioned is, which we have started now, is in the first step of integrating AI with governance. Advisory committee to je म्हण्टालो, under the new AI Mission 2027, a new council is to be constituted, and we are in the process of setting up Center of Excellence COEs and AI labs throughout the state of Goa. Speaker Sir, Goa Open Innovation Challengeचे प्रश्न आयलो. Speaker Sir, वो एक बरो इनिशिएटिव्ह आशिल्लो. तातून how we can bridge startups with governance. We speakers were opened up this thing throughout the country, and we roughly got about 557 entries, out of which 474 were startups and 83 were students. हे full program, Speaker Sir, department जे आम्ही गोंयची घेतली आणि कोणी participate झाले were tourism, science and technology, agriculture, NABARD, GPSC, IT, to name a few. आणि तांचे problem statements घेऊन Speaker Sir, जवळजवळ 100 startups आम्ही shortlist केले, जो आम्ही पूर्ण तरेन तांकां आम्ही showcase करपाक लायलो at this particular expo. Soon we will decide on the final winners with a proper program. Startup policy बाबतीन already उलयल्लो आसा Speaker Sir, and ताच्या खातीर as we start moving on the startups, we have to know that if you would want to know the list, Yuri, तू म्हणटालो startupak मेळना म्हणून तू सांगता. तांकां lease Speaker Sir करपाक premises 35,46,318 18 बेनिफिशरींक मेळ्ळे. इन्क्युबेशन सेंटर Speaker Sir एकूच मनशान घेतलो एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटा भितर, ताका 1 लाख ताणें घेतलो. Speaker Sir, IPR reimbursement scheme 1,08,654 एकट्यान घेतली. Co-working spaces 13 जाणांनी 7,03,050 रुपया घेतले. Seed capital scheme Speaker Sir 10 लाखाची जी आशिल्ली ती 36 people have taken, and out of which total 2,25,20,000 has been disbursed to the respective companies. Speaker Sir, skill development promotion scheme 1,53,113, trademark reimbursement scheme 18,479, आणि salary reimbursement scheme म्हणजे तू जो पास आउट जाता तातून ताका मॅचिंग सॅलरी दिवची म्हणून जो आम्ही विचारान घेतिल्ले, तातून आज स्टार्टअपचो मनीस कोणाक एम्प्लॉय करता ताका समज 15,000 सॅलरी जाल्यार 10,000 आमी दिता एडिशनली. ताका Speaker Sir 20 बेनिफिशरीज टोटल 1,37,75,306 घेतली. 2 कंपनी इंटरेस्ट सबसिडी स्कीम घेतल्या of the 2017 policy, which is amounting to 1,23,078. Total 95 beneficiaries amounting to 4,10,48,708. हे total Speaker Sir आमच्या हातून करतकर. आणि एक तुमकां सांगपाक हांव सोदता, आमी तुम्ही लास्ट टाइम विचारिल्ले कॉलेज समरी, आज खूप दिसता आनंद Speaker Sir सांगपाक की at diploma level Speaker Sir, the number of students which have been there, the placement is 89.2%. And in case of degree Speaker Sir, the placement is roughly 90% as far as college ITES students are concerned. ITES Speaker Sir, IT policy jenna fude vata, आम्ही जवळजवळ 18 units are registered under IT, 80 lakhs incentives have been given. Visteon started in 2017-18 with a staff of 15. The
person who started this was Sachin Lavande, a Goan diaspora, Goan person stationed in US, CEO of Visteon, fortunately, invited to Goa during Manohar Parikar's time and told to set up with a special scheme which we were given to him. 15 जाणांक जे ताणें घेवन घेतिल्ले, we starting freshers were getting a very respectable salary, much bigger than the industry standards, आणि 1-2 वर्सांच्या हांकां आनी चड. ताजो आज staff strength, speaker sir, he's gone close to 100 plus, and he's now looking out for premises, and his part before 27 is to make the total staff to 350, just for your academic interest. Chalo, Open Destination, अशे कितल्योश्योच company आसा which have been there and proved their mettle being in Goa. They have found that Goan people have the best of talent. All they needed was some mentoring. We have started the process of mentoring with various people from the industry and other people who are stationed in Goa or invited here for mentoring purpose. And the Goan talents, because आमी एक गोंयकार भुरग्याक समजून घेवंक जाय. ताका is best in innovation, he doesn't become a best businessman. ताका opportunity कशी दिवची ताका mentoring जाय पडटा, आणि IT department speaker sir आज is working towards it closely with the chief minister. Drone policy in कोणे तरी topic काढली speaker sir. We have launched the drone policy in December 2019. We were the key player in India's drone policy and the ecosystem. Speaker sir, drone design, manufacturing, testing and maintenance facility in the state जावची हे विचार घेऊन केल्ले. आणि ड्रोन डिलिव्हरी सर्विसेस जे सिटीजनाक जाय, जे आमी भायर पळयता ते एक विचार आशिल्लो. तसोच एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, हे थोडे हॉर्टिकल्चर, हेल्थ केअर, मायनिंग, टुरिझम हांगा एक तांकां कशी आमकां यूज करूंक मेळटा ताजेर आमी विचार केलो विदिन द स्टेट. मेक इन इंडिया इनिशिएटिव्ह स्पीकर सर, वी नीडेड टू सपोर्ट and the drone component manufacturing which can give and generate employment opportunities for Goans. Speaker sir, department and initiate kelle empanelment of DGCA approved agencies. We have already started that, speaker sir, to give quality training to Goan youth in drone pilot and drone technician. In line with that drone Didi scheme, speaker sir, Honorable Prime Minister ji launch kelli. ती आमी speaker sir to provide training and advanced drones to self-help groups to excel in themselves as entrepreneurs is the whole vision document. आज speaker sir, आमचो एक विचार आसा QTOL केपें, which you have been asking and has been a long pending. थंय speaker sir, drone design and aero center QTOL आमी तो तयार करपाचे विचार आसा. जातूंतल्यान एक ecosystem for innovators to design sandbox and fly these drones एक व्यवस्था तयार जातली. Here design center, speaker sir, will be uniquely positioned in India and would form a part of the proposed tourism aero hub at QTOL. 3D printing आचेर कोणे तरी विचार घाले स्पीकर सर. डिपार्टमेंटान GITTC Goa IT Development Corporation responsibility दिल्ली आसा, which will serve not only to train students. जेन्ना आमी घेतिल्ले 3D printing waste कोणच्याक मारला कोणे म्हणले. The whole thing was industry 4.0 3D printing as a thing to play in everything. Dentures, health, बाकीच्या हातून सगळ्या हातून. ताजे खातीर भुरग्यांक आज एक्सपोजर मेळचो म्हणून आमी सुरवात केल्ली. Colleges have come, taken exposure to that 3D printing. Now today, speaker sir, we are going one step ahead to even commercialize it and making it serve also as a business center and a platform to train, upskill and reskill students and young professionals in emerging manufacturing processes. Speaker sir, IT promotion आम्ही startup करता असताना designer community येतकच आम्ही तरेतरेचे workshop सुरू केले, networking event सुरू केले, initiatives like Founders Club, सगळे entrepreneurs बरोबर येऊन उलयतात. First Friday, startup master class, corporate connect हे सुरुवात केली. ST आणि SC भुरग्यांक स्पीकर सर कम्युनिटीजांक इक्वेलिटी इन एज्युकेशन मेळचें म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे वी स्टार्टेड प्रोवायडिंग फ्री लॅपटॉप्स टू मेरिटियस स्टुडंट्स. 5 SCचे 5 STचे पर तालुका 10वी आणि 12वी वी स्टार्टेड गिविंग देम दिस लॅपटॉप्स. आणि ह्या वर्साचे स्पीकर सर आणि फाटल्या वर्साचे तांणी म्हणलाशें आमकां जसो डेटा येता वी आर एबल टू गिव इट. ह्या वर्सा वी विल एन्श्योर that whatever pending laptops are there in this particular 2 months, we will ensure that that part is complete. पण फुडें वता आसतना SC आणि ST जशी स्कीम मेळटा तातूंत आमी एक म्हणल्यार जनरल कॅटेगरी, इकॉनॉमिकली वीक सेक्शन आणि OBC कॅटेगरी हांची मागणी आयिल्ली. आणि मुख्यमंत्र्या कडेन बसून वी आर चार्टिंग आउट अ स्कीम which will be basically for the engineering students at that point where they need the laptops to give it to the communities not only of general category EWS and OBC but also for SC and ST. ITKC courses नवे तयार केल्या आणि हे दिसांनी लॉन्च झाले. Agencies are being onboarded. We will start at the earliest. Speaker sir, state data center through a PPP model we are initiating immediately so that this will give the right infra for deep tech companies to set up a base in Goa.
Co-working स्पेसाचेर विचार जाले स्पीकर सर. डिजिटल नोमॅड्सान हांगा ऑलरेडी आपले घर म्हणून तयार केले. वर्क फ्रॉम होम बिकेम वर्क फ्रॉम गोवा, वर्क फ्रॉम होम टू वर्क फ्रॉम गोवा टू वर्केशन गोवा. Allowed and invited lot of digital nomads. International digital nomads आम्ही धरतात जे कंपनीज कडे aligned असतात. We are awaiting the digital nomad visa which we have strongly taken up. तातूंतल्यान इंटरनॅशनल फ्रीलॅन्सिंग जे असतात ते आमकां नोमॅड्स मेळटले जातूंतल्यान इकॉनॉमिकूय तांचे कॉन्ट्रिब्युशन आसता. आनी तांकां स्पीकर सर करता आसतना आमी सन्स अँड सी तातूंत सॉफ्टवेअर जेन्ना एड केला co-working spaces स्पीकर सर मोर्जी, आशवे आनी कोलवा approvals have already been granted and we are looking at it on a PPP basis then rather than putting our own money. IT पार्काचो विषय घेतला स्पीकर सर खंय वता थंय आमचे जे लोक विषय घेतात ते थोडे एकदा वता आनी एक्टिवेट करता ते ऑपरेशन येता. So hybrid park at Porvorim is what we are starting with. Then we will see with the response how to take it to the next level with the latest technologies that we can incorporate. EMC park at 2 स्पीकर सर खूप जाणांनी प्रश्न घालो सांगपाक खूप आनंद जाता की ऑक्टोबर 2025 पर्यंत सगळ्या तरेन all this infrastructure work will be complete. आम्ही त्यांना प्रॉमिस केले की we will ensure that we get their best companies. Road shows and investor meets have been held in Bangalore, Pune, Delhi, Hyderabad to ask for own investments. ESDM policy सध्या आम्ही launch करता to attract investors. आजच्या तारखेन 17 plot, roughly 17 plots have been allotted and roughly an investment of 285.15 crores with the approximate jobs of 3,166 is already in the current. मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन स्किलिंग रिस्किलिंग स्किल डेव्हलपमेंटा बरोबर घालून आम्ही थंय स्किलिंग थंयच एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक आशिल्लो थंयच तयार करता where industries coming will be able to train, priority being given to Penna and then rippling out to the other areas. Speaker sir, anti-drone systems, LCD, LED screens, high-tech automotive components, composites, already plots दिल्ले आसा. EATV, जो आमचो मडगांवचो बाब तेज नाईक, who is running this Powell and Agro, ताजी सुद्धा company is taking shape at the same EMC. Speaker sir, small MIZ plots have been done. MIZ and जे Goan entrepreneurs आसा, तांकां can be ancillary or can start something on their own. They have been there. कोण आसा तुम्ही definitely apply करपाक लावचे. Speaker sir, आम्ही central grants घेऊन and with the help of the Union Minister Ashwini Vaishnav ji, we got total funding for 2 5G labs at our engineering colleges and 1 chips to start a program of the central government. Speaker sir, as creation of center of excellence in AI, blockchain, हे आम्ही विचारान फुडें वतात. प्रायम मिनिस्टरान 4 पिलराचेर विकसित भारत घडयल्ले. युवा शक्ती, महिला शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण. तातून स्पीकर सर युवांक आम्ही ऑलरेडी थ्रू पॉलिसीज अँड स्कीम्स आम्ही सुरवात केली आणि तातून महिला खातीर कितें तरी आमकां करपाक जाय. खूपदा आता येता की सायबर सेक्युरिटी, सायबर क्रायम तरेतरेचे विचार येतात जातूंतल्यान महिलाक इजिली धरता. UPI has been something which is very successful in the country आणि महिला सशक्तीकरण खास करून रुरल वुमेन ग्रामीण भागाच्या महिलाक कळची UPI कशें वापरचे, फायनान्स कशें करचे, ITKC स्कीम सेंटरान वचचे जाल्यार कितें करपाक जाय ताच्या खातीर स्पीकर सर महिला डिजिटल सशक्तीकरण स्कीम चालू केल्ली आसा. एप्रूव आता पयर जाल्या, विल बी लॉन्चिंग एट द हँड्स ऑफ द चीफ मिनिस्टर आणि रोखडीच ग्रामीण भागांपर्यंत ही स्कीम परत VLE आणि CSE जे आमचे ग्रामीण भागातले आसात तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली जोडपाक एट द सेम टायम टू इम्पार्ट ट्रेनिंग. स्पीकर सर, ग्लोबल कॅपेबिलिटी सेंटर म्हणून आमचे हॉलिडे ऑपरेशनान म्हणलें हय आज गरज आसा स्पीकर सर. ग्लोबल कॅपेबिलिटी सेंटर गरज आसा बिकॉज वी नीड टू एन्श्योर that the top tier companies are there to set up their back-end IT and R&D operations in Goa. Speaker sir, आमचे मुख्यमंत्री पियुष गोयल जी तांचेकडे उलयल्ले आसा. Goa has been in the short list. We are trying to ensure that this is a centralized hub set by multinational companies to handle strategic business functions. The IT asoo, design asoo, finance and accounting asoo, human resource asoo, R&D asoo, data analytics asoo, customer support asoo. And especially haka, Speaker sir, these are GCCs, are companies who set up are basically fully owned and controlled by the parent company. So when they want to set up, they don't have third-party vendors. They are basically internal extensions of the global company. Speaker sir, GCC समज आमकां आयले जाल्यार it will definitely position Goa as a key destination for knowledge-based industries and a high-value service delivery as it aligns with the state's vision to become a leading hub of digital talent and remote with improved infrastructure and policy support. And I can say, Speaker sir, with this, Goa is future ready. Asa ITJ कितें? विचार सगळे.
there are 4 towers set up in Kepe. म्हाका तरी दोन्ही दिसती पडे 2 हुई आई. Just give me the locations where you have set up 4 towers. आता जाय होय. सांग तू मागील वेळेस सांग बट तो 4 दिल्या 3 का 4. केपे कुस्कोंडा तुगे ना बोन गोकुल्डे हाँ मोरपिल्ला मोरपिल्ला काजूर काजूर मुट्टो मागपणा काजूर मुट्टो थिंगपणा केपे मोरपिल्ला इज ऑपरेशनल हे 4 म्हाका दिल्या. I have been told on air. Wrong information is No, wrong. Only I have one been is told on air. operational. I have been told on air. तुझे कितें समज वेगळें आसल्यार म्हाका सांग. No, just to clarify. The whole intent is to give you service न्ही. And those two also under litigation. तुमचे कितें आसा तें म्हाका खंय उरला जाल्यार सांग. We will get it done. ना मग केपकार सोदून पडत म्हणटा स्पीकर सर आता टुरिझमा कडेन येता. स्पीकर सर हातून सगळ्यांनी आपापले विचार व्हड तरेन मांडले आणि कलेक्टिवली along with the chief minister we have been working on lot of initiatives that whatever promises we have made we will deliver. स्पीकर सर पहिले म्हणल्यार आमकां समजून घेवपाक जाय की टुरिझम प्लेज अ पायवटल रोल इन फायनान्शियल अँड सोशल फॅब्रिक ऑफ गोवा. Economy and industry धरली जाल्यार 17% to the GDP and 40% to the employment is the contribution of the tourism sector. Goa as a destination, speaker sir, will not need any introduction. We are a preferred tourism destination. Countries are in very revival mode since COVID, speaker sir, as travel patterns have changed and aircraft availability in this global landscape is still a pressing issue. Goa has evolved in this part, speaker sir, from Goa beyond beaches to regenerative tourism with a focus on quality over quantity. Speaker sir, quality over quantity jenna munta is a vision statement which our endurance is there to ensure we are endeavoring to see that the changes are being made in the way we will be putting our thoughts across. Speaker sir, Goa was the first country to talk and launch regenerative tourism, and the Goa beyond beaches plays a pivotal role in this particular part. 4 खांब्याचेर आमी स्पीकर सर रिजेनरेटिव्ह टुरिझम तयार केली. पीपल, इकॉनॉमी, एनवायरमेंट, कल्चर एकूच की हे ऑब्जेक्टिव्ह जे आमी उलयल्या ते आमी कवर करपा खातीर. स्पीकर सर पयले म्हणल्यार आमी समजून घेवपाक जाय की प्री कोविड जो ट्रॅव्हल पॅटर्न आशिल्लो तो लिनियर वॉल्यूम ड्रिवन आशिल्लो. पोस्ट कोविड डिमांड्स पर्सनलायझेशन, हायजीन एंड सस्टेनेबिलिटी. पोस्ट कोविड स्पीकर सर reshaped the whole global tourism, wellness and safety now takes precedence. Global recovery speaker sir अजून uneven आसा पण definitely Goa has rebounded stronger than most Indian destinations. Speaker sir आम्ही foreign recovery पयली जाल्यार India itself, the country itself is at 88.4% recovery vis-a-vis the numbers of pre-COVID. Kerala is roughly at about 60%, Odisha is about 52%, Goa is at 50%, Maharashtra is roughly about 60%. Speaker sir म्हजो प्रश्न पडटा तुमकां, तुम्ही म्हणटा tourism down आणि हांव म्हणटा tourism is up. कित्याक numbers speak. मागीर उलय. Tourism, sir, with which in figure are you comparing? 2024, we closed at 9.94 million for domestic, which was a growth of 21.59%. In 2024, speaker sir, we closed at 0.46 million for international, which was at roughly 3.35%. Average stay for domestic is 4 days. Average stay for international is 9 days. As per reports, speaker sir, average spend of a domestic tourist, so I get as per GSDP, is roughly about 19 to 20,000, and for international travel is roughly about 3 lakhs. आयच्या तारखेन स्पीकर सर Jan to June दिल्ली जाल्यार 5.18 million domestic आणि international 0.27 million. Overall growth year to date समज दिल्ली स्पीकर सर is 8.4% at a total of 5.45 million tourists. Speaker sir, pre-COVID figures समज म्हणले we have exceeded. More contribution has come from the domestic, but the same is the trend all across the country, speaker sir. Source data मेळना हे आमी सारखे आसात, पण source data जेन्ना मेळना, WON म्हणून जी एजन्सी सेंटरान अपॉइंट केल्या, we are closely working with them so that we get the data right. Simultaneously, speaker sir, Time Software, Tourist Information Management Enterprise जी आमी launch केल्या across with GEL,
2 वर्सां लागली इंडस्ट्रीक ऑन बोर्ड जावपाक जवळ जवळ 25% कवरेज जाल्या विथ द हॉटेल इंडस्ट्री. Our aim is to touch 100%. तुमचो हेल्प जाय पडटलो थंय तरी ऑपोज करनाकात टू गेट द लिमिटेड डेटा सो दॅट वी गेट द डेटा इन रियल टायम वॉट यू आर आस्किंग फॉर. बट स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट आसा की सदांच साऊथ गोवा गोस्ट एअरपोर्ट, दाबोलीम गोस्ट एअरपोर्ट जातलो हो सदांच प्रोपोगंडा चालू आसा. आनी लास्ट 3 वर्सांत मुख्यमंत्री हांवें तसो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हाका दिसता आमी दिल्ली वचून सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टरांक मेळून परत परत विशय जे घेतल्या. आज ते अरायवल्स वाडल्या. जवळ जवळ डेलीची ट्रॅफिक स्पीकर सर 90 trips on one airport, roughly 180 trips happen on both airports, Mopa and Daboli. Gatwick आणि गोवा गेटविक फ्लाइट स्पीकर सर केन्नाच नाशिल्ली. ह्या सरकारान मुख्यमंत्र्याच्या आदारान आमी ती गोवा गेटविक चालू केली. अरे सोपयता मरे, हाज्या पयलीं हिथ्रो देंवताले वाया बॉम्बे, आमी गोवा गेटविक सुरू केली स्पीकर सर. एअर इंडियाचो कितें ऑपरेशनल इश्यू आशिल्ल्यान तो मातसो टेम्पररी होल्डार आसा. आमी एअर इंडिया कडेन उलयल्ल्या खातीर मुख्यमंत्री उलयलो आनी तांणी आमकां प्रॉमिस केला बाय सप्टेंबर एंड चड करून गोवा गेटविक दे वील रिज्यूम ऑपरेशन्स. दिस इज फॉर युअर कन्झम्पशन. स्पीकर सर, आमी पूर्ण तरेन पॉलिसी पोस्ट कोविड समज आमी टुरिझम ट्रान्सफॉर्मेशन जाय आशिल्लें, वी निडेड टू रिअलायन द होल पॉलिसी. पयलींची पॉलिसी जी आशिल्ली वॉज प्री कोविड, सो वी निडेड टू check the requirements of the tourist, talk about quality over quantity, talk about regenerative tourism, talk about integrated policy execution. And ताज्या खातीर स्पीकर सर, as we are the first to adopt this regenerative tourism, we have made it like a state philosophy. Post-COVID, Speaker sir, ease of doing business is the first thing we came in 2022 when this government came in. मुख्यमंत्री लागिल्लो की ट्रान्सपरन्सी हार्ट बेगीन जाता इतले ऑनलायन करून घे, मिनिमम डॉक्युमेंटेशन कर, चालू कर. 25 डॉक्युमेंट जाय पडटले हॉटेल रजिस्टर करपाक. 25 डॉक्युमेंट. आणि ताज्या खातीर तो हॉटेल चालू करपाक सोडून फक्त पेपरा फाटल्यान धांवतालो. आमी एक्टिविटीक परमिशन दिवपाक 3 ते 4 पेपरांनी टुडे वी आर डुईंग द रजिस्ट्रेशन ऑफ hotels, shack operators, water sports operators, everybody is onboarded. And I'm happy to tell you that the registration from 3,600 odd is gone to 9,023 as on May 25. ताळ्यो मारत. जवळजवळ 5,000 ऑड आम्ही रजिस्ट्रेशन वाडयले 3 वर्सां भितर स्पीकर सर. हो लॉंग टर्म रजिस्ट्रेशन रिन्युअल्स जाले कित्याक हातून आमी थॉट अबाउट मोर गव्हर्नन्स लेस गव्हर्नमेंट. OTAसांक ऑनलायन तुमी ट्रॅव्हल प्लॅटफॉर्म्स Airbnb, मेक माय ट्रीप, अगोडा सगळ्यांचे तुम्ही उलयले. स्पीकर सर, ते रजिस्ट्रेशन तांचे नाशिल्ले, तांकां पयले स्वता रजिस्टर करपाक लायले आनी तांकां एकूच सांगलें की तुमची जी प्रॉपर्टीज तुमचेर जे येतात रजिस्टर जावपाक, दे हॅव टू बी रजिस्टर्ड विथ द डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम. आतां स्पीकर सर इतले पर्यंत आमी कवर केले. लीडर ऑफ ऑपोजिशनान खंय तरी वेबसायट घेतली. हाऊ डू वी कीप ट्रॅकिंग वेबसायट्स वेर पीपल without checking the mandate or the official part of the thing through the Goa tourism website is going on some particular website because of cheap available of rooms and hanga ita roomut na हे कळटा आणि ही चॅलेंज आमकां आसा. we are trying to resolve it, but there are so many websites which are fly by night operators coming, which is becoming a concern. So we are on the floor of the house because आजूय उलो मारता जे कोण टुरिस्ट येतात जांकां कोणाक हॉटेल बुकींग जाय ते रजिस्टर्ड OTA प्लॅटफॉर्म्स जे आसात तांच्या कडल्यान करचे इफ इट इज OTA अदर दॅन द बुकिंग्स दे डू कन्व्हेन्शनली. स्पीकर सर, आमी हातूंतल्यान टुडे वी आर मुव्हिंग टुवर्ड्स अमेंडिंग द एक्ट्स वेदर इट इज द GRTT or the Protection Act for better enforcement. Goa Beyond Beaches म्हणटगर स्पीकर सर, it is a campaign supported by policy, infrastructure and storytelling. Total speaker sir, we started moving towards homestays, eco resorts, creek circuits, forest gardens, spiritual circuits and monsoon circuits. Homestay policy आम्ही speaker sir mainly launch केली is to ensure that the rural area of Goa gets a support. Homestay कोण पळयता? महिला पळयता. महिला पळयता जाल्यार महिलाक ते 1 to 6 लेटेबल रूम्साक सपोर्ट करचो. हे जेन्ना आमी विचार केले, पयली पॉलिसी रिइंबर्समेंट आशिल्ली. रिइंबर्समेंटाक तांकां प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम येताले टू इन्वेस्ट. आफ्टर टॉकिंग टू चीफ मिनिस्टर, विच आय थँक हिम फॉर, द ग्रांट इज बीन पयर कॅबिनेटान ग्रांट दिवपाचें थारायलें. पयली 100 महिला which the director tourism will decide on with a spread from Kankon to Perne. Only in the rural area will avail this benefit to the policy, for which speaker sir tanka MOUs with Airbnb आमी केल्ले आसा to put the minimum SOPs in place. So the tourist येता ताका maximum ग्रामीण भागान येवन ग्रामीण गोवा बियॉन्ड बीचीस पळयता आसतना local communities through that same women तांकां जातले मसाले जावं बाकीचे handicrafts जावं local communities also will encash on it
tourism will be inclusive and to reach to the last person when we talk about Swaympurna, Atmanirbhar and Vikasit Bharat 2047. Speaker sir, आम्ही ह्या हातून 100 होमस्टेकूच सुरवातीक केल्ले आसा. जेन्ना बजेट चड जाय पडटले मुख्यमंत्र्याकडे परत मागतले. स्पीकर सर, कॅरॅव्हॅन पार्क्स आमच्या लिडर ऑपोजिशन म्हणले कॅरॅव्हॅन पार्क केले आनी जस्ट आयडिया म्हणून. कॅरॅव्हॅन पार्क इज समथिंग वॉज रिक्वायर्ड विथ द कॅरॅव्हॅन व्हॅन्स. जेन्ना व्हॅन हाडल्यो आनी पार्कूच नाल्यार करपाचें कितें? केरी लँड आयडेंटिफाय केले स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान सँक्शन दिल्लें आसा. जाता इतले बेगीन केरी will have the first caravan park. This caravan park will allow many people from the quality tourist order to experience Goa beyond beaches. At the same time, explore Goa in a different manner in one particular van, which will be very unique. जाता इतलो बेगीन आमचें हें काम करपाचें प्रयत्न आसा. स्पीकर सर, आमी जेन्ना सन्स एंड सीच्यान आमी फुडें गेले बियॉन्ड बीचीस, we added sports software and now we have added spirituality also. Sports and speaker sir, world beach volleyball pro, yearak आमी गोवा आयर्नमॅन 70.3, वर्ल्ड टेबल टेनिस आज गोंयांत आमी होस्ट करतात. जातूंतल्यान वेगळे वेगळे पर्यटक तांचे सपोर्टर येतात एट दॅट पर्टिक्युलर पॉयंट ऑफ टायम. स्पीकर सर, आमी बेसिकली कल्चरल हेरिटेज विच इज अ पार्ट ऑफ रिजनरेटिव्ह उलोवंक गेले. बेजिलिया ऑफ बॉम जिजस आमी प्रशांत स्किमीच्या अंडर स्पीकर सर सपोर्ट करपाक गेले. सपोर्ट करता आसतना प्रशांत स्कीम सेंटरा कडल्यान एआयएसचे क्लियरन्स घे सगळें करून काम करपाक 2 वर्सां लागले. आमचे एकूच मत आशिल्लें की सबका विकास सबका साथ ते घेवन आमी फुडें गेले. मुख्यमंत्र्यान म्हणलें प्रशांत स्कीम जाल्यार ओल्ड गोवाकूच दिवया म्हणून. सो आमी टेंपल बिंपल पळयले ना, ओल्ड गोवाकूच गेले आनी ओल्ड गोवा स्कीम एप्रूव करून हाडली सेंटरान. 3दा हांवूच गेला एएसआय कडेन बसून क्लियर करपाक. 17 कोटी रुपया मेळ्ळे, इनॉग्रेट केले. सगळे घेता आसतना इंटरप्रिटेशन सेंटर पार्किंग हे अप्रूव्ह इन्क्लुसिव्हली सगळ्यांकडे उलोवन घेतले. आणि स्पीकर सर, हातून लायटिंग कॉम्पोनंट बिफोर द एक्सपोजिशन कंप्लीट जाले. त्या टायमार सेक्रेटरीएट आनी बाकीचे टेम्पररी घाल्ल्यान आमकां ते पार्किंग करूंक मेळना. काम जेन्ना सुरू केलें राजकारण सुरू जालें स्पीकर सर. हांव म्हणटा राजकारण कित्याक? कांयच नाशिल्लें. ओल्ड गोवा चर्च, युनेस्को सायट, बफर झोन सगळे पळोवन एएसआयन परमिशन दिल्लें आनी थंय काम करून घेतकर ज्या तरेन केलें की कोणाक जाय म्हणून एएसआयन सर्वे रिपोर्ट पयर दिलो. एएसआयन सर्वे रिपोर्ट एकूच दिलो की तुमी खणल्यार आनी खूब कितें मेळटलें म्हणून. कळ्ळें कितें म्हणटा तें? तुमी खणल्यार आनी खूब कितें मेळटलें पयलींचें म्हणून. ताच्या खातीर कॅनन बॉल्सूच न्ही, खूब कितें मेळटलें. ताच्या खातीर स्पीकर सर मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां. वी आर अवेटिंग हीज डिसिजन. चर्च हॅज नॉट रिस्पॉन्डेड बॅक. वी आर इन नो हरी टू डू एनिथींग. All this government wanted to do is provide infrastructure in terms of toilets, in terms of changing room, in terms of interpretation center, no commercial, in terms of proper parking. This was to be given. आणि थंयचे उस्पूंक लागले कितें मेळटलें काय मेळूंक जायना कितें म्हणून मुख्यमंत्र्याचो सेन्सिटीव इश्यू आसा. मुख्यमंत्री डिसिजन घेता त्या प्रमाणे फुडें वतले आनी ताच्या खातीर आज पर्यंत ते स्टेटस को आसा. वी विल नॉट स्टार्ट एनिथींग till he says what to do and then we talk to the church authorities. So ताच्या खातीर एक मिनिट I am on my feet. तू मागीर उलय. Last time हे चर्चा झाली that the statement that you made last time that the church authorities only after taking them into confidence this would be taken forward. This was a statement made last time. अरे कॉन्फिडन्सान तांकां घेताच पूण फाल्यां तुका हांव आनी स्टेप सांगता. एएसआय खातीर तुमी बॉल केल्लो न्ही कॅनन बॉल्स. आज एएसआयन म्हणलें आनी खूब मेळूंक शकता म्हणून तुका कानार घालता फक्त. स्पीकर सर, Unity Mall is also part of the cultural heritage where today with the help of the center we have already got the sanction close to 100 crores, 61 crores has come from the state and the work will start very soon. Chhatrapati Shivaji Maharaj Digital Museum also is at 98 crores from the center, total with a sanction of 125 crores. Ekadash Tirtha Speaker sir, spiritual circuit करपाक आमी we thought of talking differently आणि Ekadash Tirtha 11 देवळां गोंयची आमी घेतली. 3 रूट आमी आयडेंटिफाय केले. जातूंतल्यान स्पीकर सर we needed to ensure that the perception of Goa does not restrict to sun, sand and sea and few temples and churches, but the spirituality factor which is of temples 100 years and more आमी सुरवात केली. महागणपती टेम्पल खानावळ, महालसा टेम्पल माड्डोळ, महादेव टेम्पल तांबडी सुर्ला, मंगेश टेम्पल मंगेशी, ब्रह्मा कर्मळी टेम्पल वाळपय, दत्ता टेम्पल साखळी, सप्तकोटेश्वर टेम्पल नार्वे, परशुराम टेम्पल काणकोण, शांतादुर्गा फातर्पा, दामोदर टेम्पल जांबावली आणि हरी मंदिर मारगांव ही 11 देवळां घेतिल्लीं आसा. तांकां कितें कॉमन फॅसिलिटीज जाय ती कॉमन फॅसिलिटीज टेंडराक वतात आणि येस एंड टेंडर जाल्यार कॉमन फॅसिलिटी इच टेम्पल वील नीड दॅट वील बी प्रोवायडेड.
This will also include various digital interventions and tourist enhancing facilities. Cultural events and speaker sir, सांवजुआव आणि चिखलकालो फक्त हेच गजाल्यो आम्ही आज सगळ्यांनी तोखणाय केली. तुमकां थँक्यू म्हणटात. दिस ओनली मोटिवेट्स अस टू डू थिंग्स मोर. सांवजुआव अंदू सियोले केलो आणि मुख्यमंत्री कडेन उलयतकर वी हॅव डिसायडेड दॅट सियोली विल बी अ परमनंट डेस्टिनेशन एज लॉंग कोलॉबरेटिवली वी आर एबल टू वर्क अँड गेट द सांवजुआव ज्या तरेन सगळे कम्युनिटीज पार्टिसिपेट जाले. इट वॉज नॉट ओनली कॅथलीक ऑर समबडी कॅथलीक हिंदूज टुरिस्ट सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावन इट वॉज ह्यूज सक्सेस. चिखलकालो स्पीकर सर एकुलते एक श्री देविकी कृष्ण टेम्पल मार्सेल आसा 3 वर्सां सदोदीत आमी करता. थंय स्पीकर सर जवळ जवळ ह्या वर्साक इव्हेंटाक 9,000+ लोक आशिल्ले आणि लोकल कम्युनिटीजाक सपोर्ट करपाक कितें जाय तें आमी केलें. पूर्ण वर्सभर कॅलेंडर करपाक सी फूड फेस्टिवल डिसेंबरान, दिपोत्सव ऑक्टोबरान, कार्निवल फेब्रुवारीन, शिगमो मार्चान, हेरिटेज जानेवारीन, स्पिरीट ऑफ गोवा एप्रिलान, फूड अँड कल्चरल फेब्रुवारीन, विंटेज कार अँड बाईक ऑक्टोबरान, वीरभद्र मार्चान, त्रिपुरारी पूर्णिमा फेस्टिवल नोव्हेंबरान, शिव जयंती फेब्रुवारीन, म्युझिक फेस्टिवल डिसेंबरान, सांवजुआव जुनान आणि चिखलकालो जुलयान अशें वर्सभर कॅलेंडर मिनिमम केल्लें आसा. तुमचे your any other things which you think have been missed out, please add it to the calendar which will be announced once we give. एक महिनोभर हेरिटेज फेस्टिवल नो लेटर बरयले काय झालं तेन्ना चांदोर इज हेरिटेज विलेज म्हणून डिक्लेअर केल्या. स्पीकर सर लेट मी कंप्लीट मागीर घे न्ही फ्लो कंप्लीट करता. आता मोठमोठून दी आता फॉर एक्झाम्पल स्पीकर सर विरेशान इत्रूस सांगला. इत्रूस जाल्यार इत्रूस घेवया हातून. अश्यो फेस्टिवल ज्यो आसा घेवपाची गरज आसा आमी मानता. ना ही हेरिटेज फेस्टिवल लास्ट सेशनान सांगिल्लें पत्र बरयलें तुगे मनीस येयलो काय झालं फेस्टिवल आमी सालिगांव करता, चांदोर करता. अरे चांदोर व्हरपाक जाल्यार करया. डिक्लेअर केल्या मुख्यमंत्रीन. स्पीकर सर फ्रॉम देर वी हॅव गॉन थ्रू वेरियस अदर पार्ट्स टॉकिंग अबाउट कोणे तरी दूधसागर स्पीकर सर उलो मारलो. दूधसागर स्पीकर सर जीप ट्रेल्स फक्त कानार घालता कित्याक तांणी काडली टॉपिक म्हणून. January 2024 to May 25 we have seen roughly about 3,70,000 guests आणि वॉकिंग ट्रेलाक 6,600 टुरिस्ट from August 2024 to May 2025. GFDC by Divya Rane has been very supportive in these issues, exploring new ideas and future ideas of collaboration, development and marketing. Speakers are outdoor and adventure activities and paragliding जे जाताले केरी सारकेल्या जाग्यान थंय आमी ऑपरेशन्स बंद केले. तातूंत एक कॅज्युअलिटी जाली. एक मिनिट स्पीकर सर कोणाकूच परमिशन दिल्लें ना आणि खंयचीच एक्टिविटी चालू जावची ना. हियर वी वर्क अलॉंग विथ कोस्टल पुलीस टू एन्श्युअर दॅट वी आर एबल टू कीप अ ट्रॅक ऑन दिस टायप ऑफ इलिगल ऑपरेशन्स. तातूंत स्पीकर सर सेफ्टी गायडलायन्स फॉर एरो स्पोर्ट्स टुरिझम आणि ताजी रिलेटेड पॉलिसी is being done, and simultaneously we are exploring a content safe zone in Qtol for all aerosports activities, drone innovation sandbox and other ancillary activities. Gastronomy delights and speaker sir, we have done multiple activations including the ongoing Goa culinary experience which was including Taj NREI. Speaker sir, wellness and spiritual retreats and Anjuna Keri काम चालू जावपाचें आसा. एक मिनिट स्पीकर सर शॉर्ट टर्म टुरिझम जेन्ना आमी उलयताले जून म्हयनो फर्स्ट टायम स्पीकर सर पेलगाम जाले एप्रिलान. एप्रिल मातशें डावन जालें. मे म्हयन्यान द इंडस्ट्री वॉज रिकवरिंग आनी फर्स्ट टायम द मिनिस्टर विथ द स्टेक होल्डर्स सेट टुगेदर worked out a scheme where some seats from the airlines, hotel industry dropped their rates, OTA platforms came together and monsoon tourism promote केले. हातून स्पीकर सर जुनान स्वतः 2025 टोटल टुरिझम अरायवल वॉज 8.34 lakhs. तातून स्पीकर सर सांवजुआव क्रीक टूर्स फॉरेस्ट स्टेज contributed to this positive occupancy. तातून स्पीकर सर various meetings have been held with stakeholders. मुख्यमंत्र्यान स्वतः मीटिंग चेअर केली या महिन्यान फाटल्या महिन्यान. त्या मिटिंगेन सगळे स्टेक होल्डर्स, सगळे डिपार्टमेंट, सगळे डायरेक्टर्स, सगळे सेक्रेटरीज वे कॉल्ड and तातून very clear guidelines which were inputs taken from the industry. They were taken, directions were given. So whether it is the issue of the dogs related to animal husbandry, whether it was the issue of the garbage, whether it is the issue of various factors which came in illegal touts. वयल्यान सीएमान ते असा सांगला तांकां की ऑगस्ट एंड पर्यंत आपल्याक टावट दिश्टी पडपाक जायना. तुमचे पुलिसाचे क्लियर डायरेक्शन्स पळय ते आसा दिवन जाल्ले आसा. स्पीकर सर आमी जशे वर्ल्ड टुरिझम उलयता, वर्ल्ड टुरिझम मंथ स्पीकर सर अंदू सेलिब्रेट जातलो इन द मंथ ऑफ सप्टेंबर. मंथ लॉंग एक्टिविटी इन द स्टेट विल बी देर.
Goa Tourism Board and Tajo empowered committees have been there, Speaker sir, and everything what we do is in consultation with the particular stakeholders and their inputs coming from them. So coming to Speaker sir, marketing and promotions, आम्ही खूब आयकले, जंकेट्स आयकलो, खूब आयकले आनी ते सारकें आसा, रॉंग ना. कित्याक पयलीं जशें जातालें तशें आमकांय जाणीव आसा, आमी तेन्ना विशय काडिल्लो, पूण जेन्ना येवटेन येता त्याच जबाबदारीन स्पीकर सर फुडें वता. त्या टायमार गोवा टुरिझम बोर्ड नाशिल्लो, त्या टायमार एम्पावर्ड कमिटीज नाशिल्ली, त्या टायमार बरोबर बसून ते विचार घालून तांकां कशें जाय ते विचार जायना आशिल्ले. जेन्ना आमी आज भायर वता, there are people from the business community who are accompanying us. They are from the industry who are sitting there and doing business. They are the same people. तुवें म्हाका कितें सांगलें खंयचें तें नांव एका तरेन बग हाका हय रे एका तरेन बग रे एका तरेन बग विथ अ वाय. स्पीकर सर आमी गेले, आमी म्हणजे टीम गेली, दिता मग तुका डिटेल्स राव रे. टीम गेली, एका तरेन बघ भितर आसा, पूण तो म्हणटा तसो आसा की दे वे हाय क्वालिटी पीपल, हाय क्वालिटी टुरिस्ट. स्पीकर सर आज तुमकां सांगपाक उमेद जाता की ह्याच वर्सा आमी एरोफ्लोटान 3 फ्लायटी हाडल्यो, संडे वेनसडे सॅटर्डे करून, आनी टोटल A330 and B737, which roughly takes 150 to 210 passengers. We have started thrice a week, Wednesday, Saturday, Sunday, from Ekaterinburg, landing at Mopa. Speaker sir, ह्या येता त्या वर्साक 5 ऑक्टोबराच्यान फ्लायट सुरू जातल्यो, and we are expecting 13,000 tourists from this small place called Ekaterinburg. तुझ्या कानार घालपाक. Speaker sir, आम्ही डोमेस्टिक टुरिझम आज वी आर इन द फेज ऑफ कॉम्पिटिशन. पयलीं डोमेस्टिक कॉम्पिटिशन नाशिल्लें. देखो अपना देश प्रायम मिनिस्टरान सुरवात केली, सगळे स्टेट लागले टुरिझम प्रमोट करपाक. आम्ही परसेप्शन चेंज केले. वी हॅव टू गो अँड टेल what we are doing. Similarly, Speaker sir, as we start showcasing our products in terms of not only sun, sand and sea, Goa beyond beaches, wellness, adventure, बाकी सगळे आम्ही प्रोडक्ट दाखयता. ते फोरम थंय वचप is a part that we are facilitating. But very importantly in this, the trade participates in the road shows, trade participates in the particular trade marts where the whole world comes. आज Qatar सारकेली oil विकपी came to know की आनी वर्सांनी oil जाय काय नाका ती खबर आसा. They have started diversifying into tourism, big time tourism. The spend what they do is something which is unimaginable. So आम्ही समज better the average spend काढली just for our purpose of discussion. If we compare a state like Kerala, Kerala gets about 0.6 million foreign tourists. Budget spend is 80 crores. Roughly 1,230 rupees they can calculate per tourist spend. Our tourist spend is roughly about 416 rupees compared to Kerala, just for the type of budget spend to the number of tourists coming in. आता तू म्हणतो स्पीकर सर की तू घेऊन येता, we are a part as facilitators. Industry participates, everybody participates. आणि हातून very important स्पीकर सर रोल येता की whichever tourism legacy destinations were not there, they started creating infrastructure. They have started creating experiences. आता बाय दिलारान सांगले मालवण सुरू झाले म्हणून. It is a concern for people in Goa. So that is why we call for regulations. काल बरोच इश्यू झालो टॅक्सीचेर, हांव आज उलोवचो ना तो, पूण टॅक्सीचेर इश्यू झालो. We need to look at regulations and transparency, whether it is water sports, whether it is queue system over there, whether it is online system over there, or whether it is aggregators coming. If we don't get into regulation now, ह्या वाद विवादा खातीर स्पीकर सर शेवटी गोंय शेणटलें. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर जेन्ना आमी मार्केटिंग प्रमोशन्स करता, इफ आय रिफर टू द कापा रिपोर्ट इन 2022, की सोर्स मार्केट्स वर टेकन एस UK, रशिया, फ्रांस, जर्मनी, डेन्मार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलँड, पोलंड. हातून स्पीकर सर विथ द PR team on board, we have slowly started positioning ourselves into these particular areas. आमी each market ट्रेडाक वता आसतना युरी आयक, हांव स्वता वता ट्रेड मार्ट्साक, म्हजी टीम वता रोड शोक, पूण तेन्ना रोड शोक वता आसतना को एक्झिबिटर्स इंडस्ट्रीजचे आमचे बरोबर वतात. स्पीकर सर, हाय कमिशनर ऑफ इंडिया टू UK, Vikram Kumar Doraiswamy, every year we make it a point to see that, take the initiative of Chalo India ahead. We have meetings with him, meeting with the Indian diaspora. You have made, your team has not gone. You have made. I'm not saying you have made. Your team has not gone. I am only talking few examples. His Excellency Sunjay Sudhir, Ambassador of India to UAE, is a good friend who is supporting us in the initiative as far as UAE and the Middle East is concerned. Satish Kumar Sivan, Consul General Dubai.
Smita Pant, Ambassador of India to Uzbekistan. Speaker sir, Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan ही नावां घेतली जाल्यार हाजे पयलीं टुरिस्ट आयिल्ले, पोलंड टुरिस्ट आयिल्ले, जेन्ना आमचे लोक थंय गेले तेन्नाच ओपन जाले आनी शेड्यूल फ्लायट्स ओपन जाल्यो. जे पयलीं कितें जाल्लें आनी जायत आयलां, I am sitting here and saying, Speaker sir, that whatever we are working towards is ensuring that every money spent is finding a particular answer to the number of tourists. तू म्हणटा ते सारकें आसा, but in this competition connectivity वाडपाक जाय, हो विशय आमी घेता. तुम्ही visa on arrival मागता, visa e-visa for 162 countries is already there. What we need is visa on arrival. और मुख्यमंत्री परत पॉइंट्स घेऊन परत उलयला पोस्ट असेंब्ली. आय थिंक इज प्लॅनिंग टू शेड्यूल. वी हॅव टोल्ड हिम विल गो टुगेदर. डेलिगेशन जाय काय कितें ना मायकलान मागला ते मुख्यमंत्री डिसायड करूनी. But it is important that visa on arrival is given for only 4 countries: Japan, South Korea, and UAE आणि खंयची. त्यो 4 countries सोडलो. visa on arrival for the major airports also is not available. आणि असले सुद्धा स्पीकर सर, visa on arrival is not a game changer. Connectivity is the game changer. We need to have a connectivity, right? We need to ensure that we are connecting to the emerging markets and Goa becomes a point of call. Cruise tourism, speaker sir, सुरू जातकर सावथाकूच तुमकां एडवांटेज. दाबोलीच्यान MPD also खंयच इंडियेक ना जे एअरपोर्ट इज सो क्लोज टू द क्रूज टर्मिनल. ताज्या खातीर स्पीकर सर आमी पयलें स्वताक we have also been engaging VFS Global, Speaker sir, which is already having about 147 offices, to use this opportunity of having up high-level meetings. Speaker sir, legacy markets, the direct flight asa, UK, Russia, ती already asa. Emerging markets, Germany, Scandinavian countries, तो आमी सुरू केल्ली आसा. Markets where currently there is a possibility of charter, Poland, Kazakhstan, Kyrgyzstan, आमी already सुरू केली. आणि Prime Ministerची Indian diaspora to ambassadors, that also Goa is aligning with Chalo India. स्पीकर सर, सगळ्यो तुका मार्केट कोणाक जाय जाल्यार स्पेसिफीक विचारता, स्पेसिफीक ताजेरूय उत्तर दिता, नाल्यार आय विल स्कीप दीस पर्टिक्युलर पार्ट. स्पीकर सर, द डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हॅज बीन गेटिंग लॉट ऑफ अवॉर्ड्स. भेटत मेळना. पयर फॅमिली टुरिझमाक मेळ्ळो, एक्सक्लुझिव्ह वेडिंग डेस्टिनेशन्स, बेस्ट स्टेट इन टुरिझम, इनोवेटिव्ह प्रोडक्ट, डेस्टिनेशन ऑफ द इयर, रिजनरेटिव्ह टुरिझम, बेस्ट वेडिंग डेस्टिनेशन, बेस्ट पेविलियन, बेस्ट कोस्टल स्पिरिट म्हाका टुरिझम मिनिस्टर मेळ्ळो, डेस्टिनेशन ऑफ द इयर मेळ्ळो, गेटवे टू इंडिया ट्रॅव्हल मार्ट्स मेळ्ळो. आनी हे अवॉर्ड जेन्ना मेळटा आमच्या गोंयच्या सगळ्या आमदारांनी हे अभिमानाचे म्हणून फुडें वचपाक जाय. स्पीकर सर, आमी स्पीकर सर एक म्हण आसा. स्पीकर सर एक म्हण आसा. दिलीप पर्वलेकाराचे सारकी भाशण केल्ली हांगा तेच भाशण मागीर उलय मरे. स्पीकर सर भाशणाक एवॉर्ड दिता आमी सगळे, आमी दिता हांगाच्यान आतांच दिता जाल्यार. स्पीकर सर, मार्क ट्वेनान एकदां म्हणिल्लें, अ लाय कॅन ट्रॅव्हल हाफ वे अराउंड द वर्ल्ड वायल द ट्रूथ इज स्टील पुटिंग इट शूज म्हणून. आमकां संवय जाल्या कितें उलयलें आनी उडयलें त्या दिसाची हवा घेतली, फुडें कितें जाता तें जावं. ट्रूथ इज टेकिंग उलयली तीच भाशा उलयताय आमी. कमिंग टू बीच तुम्ही म्हणले 2016 स्कॅम आले बीच क्लिनिंगाचे विचार मरे सगळें दिता मरे तुका. बस मातसो बस तेजे उलय उडायता. स्पीकर सर, टुरिस्ट सेफ्टी आणि सेक्युरिटी खातीर लायफ गार्ड्स हे बीन दृश्टीक आमी घेतिल्ली आसा. 41 बीचीस पयले आशिल्ले आतां 54 बीचीस घेतिल्ले आसा. 4 वॉटर बॉडीज घेतिल्ले आसा. टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट केल्ली आसा. स्पीकर सर, बीच विजील एप ज्या ज्या लोकांनी म्हणलें कितें कितें बीचाचेर क्लीन दिश्टी पडटा, बीच विजील एप इज गिवन टू द पब्लीक. ताणें फोटो काडून धाडलो. आमचे वॉर्डन्स आनी ती बीच क्लिनिंग एजन्सीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ती क्लीन करून काडपाक. 1364 हेल्पलायन आसा. स्पीकर सर, ही सिंगल पॉयंट फॉर टुरिस्ट टू सीक इन्फॉर्मेशन अँड ऑल्सो रेज देअर कन्सर्न. टुरिस्ट वॉर्डन बिचार आसा. स्पीकर सर, 40 वॉर्डन आसा टोटल. आमी आनी 40 मागिल्ले आसा अवेटिंग एप्रुवल, कित्याक शेवटी बीच डेड एंड्सूय आमी आज क्लीन करपाक घेतिल्ले आसा. बीच क्लिनिंग एजन्सी नवी अपॉइंट जाल्ली आसा. जवळ जवळ 82.2 किलोमिटर्स ऑफ बीच आमी घेतिल्लो आसा विजावीस 69 किलोमिटर्स ऑफ बीच. युरियाक 51 बीचेस विजावीस 39 बीचेस घेतिल्ले आसा. 12 बीच एड केल्या. 122 अप्रोच रोड्स ऑफ 100 meters have been added in the new tender which the new fellow is coming. आणि स्पीकर सर, मशिनरीचे प्रोविजन दवरला जाय थंय मशिनरी वापरपाक. इकोस्टॅन इन्फ्रा प्रायव्हेट लिमिटेड. ना ना ते 10 लाख फाईन माल तुये फाईन कितली माल्या? फाईन माल्या ते उलय 10 लाख सुमार फाईन माल्या. स्पीकर सर, हांवें 2 वरां सांगितले आणि 15 मिनिटां सोडटा. सेम जे जाल्ले 10 लाख फाईन जाला. फाईन तेजे उलय. एलओपी हांवें डिस्टर्ब केल्लो.
विजयाक हांवें disturb केल्लो. सर विजयाक Speaker disturb sir, केल्लो. बायलां दी आमी disturb सांगताले केल्लो. आमी हांगा तेन्नाच्यान Speaker सेल्फ sir. हेल्प ग्रुपांक दिया म्हणून क्लीन करपा बिची त्यो कित्याक जाय ते भायल्यो कंपनी कळना स्पीकर मागीर विचार सर मरे. तो कित्याक बदललो तूं अरे राव बरं मागीर विचार अनुमती या बरं. मागीर विचार हो प्रश्न मागीर विचार. स्पीकर सर शेक्स आमचे शेकवाले जे आसा आर द बिगस्ट एम्बेसेडर्स ऑफ टुरिझम. वी हॅव टू अंडरस्टँड की ते गोवा आमचे गोंयचे कुझीन दी तांचे हॉस्पिटॅलिटी दी आमी स्वता वतात स्वता बसतात तांचे कडेन चर्चा करतात आनी तेन्ना तांची कळ जेन्ना कळटा मुख्यमंत्र्या कडेन मांडून we also ensure that due justice or things are given because we need to work collaboratively. Maybe in the first time of the tourism industry we have been doing this, but it's very important to at the same time regulate them ki illegal things जावचे न्ही. At the same time support them. तांचे issues आयले regarding sewage, water, electricity. मुख्यमंत्र्यान ते स्टडी करपाक घेतला की various departments have been there. But whatever we can take on pilot basis also, we will see what best we can do. पण असले जे आमचे ambassador आसा तांकां सरकार सपोर्ट दिवपाक कटिबद्ध आसा. स्पीकर सर टाउट्स आमी जवळ जवळ ह्या 3 वर्षांत टाउट्स स्पीकर सर जवळ जवळ 3 वर्षांत 1360 गाइड्स आमी टाउट्सांक बुक केले. टाउट्स बुक करता आसतना जवळ जवळ 59 लॅक्स फायन केली. न्यूसन्साचे बिल येता तातूंतल्यान आनी GRTT एक्ट आयले तातूंत फायन आमी एनाउन्स करतात पण प्रोविजन ऑफ BNS ऑल्सो घालता जातूंतल्यान तांकां इम्प्रिजनमेंटूय जातले फॉर रिपीटेड ऑफेंडर्स. डॉग बेनस इशू ऑलरेडी आमी उलयल्या. टॉयलेट ब्लॉक्साचे स्पीकर सर in 2021 toilets were given to a private agency. Now this way not only to manage that but also to ensure that they put 600 more seats. आज coastal beltar आमकांय खबर आसा खूबसो प्रॉब्लेम आसा in terms of these toilets because they are not in proper shape and condition. पण एक आमी स्पीकर सर केला की ताका आमी काडपाक टर्मिनेशन गणेश भाऊन केलो. टर्मिनेशन करता करता डिस्ट्रिक्टान गेलो सरकाराक केन्नाच पयशे भरले ना थंय 30 लाख भरले कोर्टान. आज कोणे तरी PIL फायल केला हायकोर्टान आसा. एक एजी कडेन उलयला मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला बिफोर द सीजन स्टार्ट्स वी कॅन कमिट दॅट ऑल टॉयलेट्स विल बी कमिशन ऑपरेशनल whether to give it to panchayats, whether to make it operational, कशे mode of operations, we will sit together and make it together. Speaker sir, हे असले एग्रीमेंटा खातीर एकदा आमकां त्रास जाता खरे पूण GTDCचे जेन्ना आमी उलयता एक आमी एडमायर करपा जाय आमचे चेअरमॅनान जे लास्ट 3 वर्सां परफॉर्मन्स केला दॅट यू कॅन डिस्काउंट. GTDC स्पीकर सर एवरी year to year एज अ कॉर्पोरेशन डिविडंड सरकाराक दीत आसा आणि what dividend जो दिता स्पीकर सर is out of the income coming from various properties or other things which is paid back to the government. पयली जावन आशिल्ले first time Dr. Ganesh Gaokar as the chairman of GTDC collaboratively we have been working and he has ensured that dividend comes to the government. Speaker sir, आमी as we have been perceived as a expensive destination. एक वाटेन स्पीकर सर hotels are getting full, 5-star, 4-star are full. आत्ता म्हाका युरी म्हणटालो थंय गेल्यार व्हडले व्हडले कोण लोक आसता कितें म्हणला न्ही that means quality over quantity has already started. तुवेंच म्हणला उदो राव. स्पीकर सर आमी आज ताणें एक प्रश्न काडलो रिगार्डिंग विलाज. OTA प्लॅटफॉर्म्साचेर जे आसा रजिस्टर्ड ते आमी घेतात. मायकल बाब लोबोन काल जो विशय काडला तो विशय फुडें कसो व्हरपाचो तातूंत रजिस्टर्ड कॉपरेटिव्ह सोसायटीचो कितें रोल. एक मिनिट only one part. हे पॉड हाय बेसिकली पॉवर डिपार्टमेंट मिनिस्टर मातशें ते घेन कर. तेगे इम्पॉर्टंट इट इज इज पार्ट जे कमर्शियल आणि डोमेस्टिक कनेक्शन आहे आज तेका जोड जोड म्हाका दिसता 6% हायक केला. that can be recovered from these commercial meters all across the state. They are roaming on domestic, they are operating commercial things. So I think you have to take information from him and the recovery core of all these villas. Yes. Speaker sir, आम्ही ऑलरेडी ड्राईव्ह चालू केला. आमकां थोडं सहकार्य जाय पंचायत लेवलाचेर सहकार्य जाय रजिस्टर्ड कॉपरेटिव्ह सोसायटीचेर. वी विल एन्श्योर फाल्यां आमदारान आमकां सांगलें थंय प्रॉब्लेम आसा सगळें सोड कोणाकूच सांगपाचें ना आपले स्वता डिटेल 1364 फोन मार हेल्पलायन सांग ही अशें अशें हांगा चल्लां मातशें पळयात. Our department will. No, but you have a list, no? You have a list. Share it with him. Share it with that department. See, my point is that commercial meter high, commercial meter and domestic meter, electricity. This particular. वो विषय definitely power minister कडे बोलून पुढे वरता. Yeah, please take it. Speaker sir, आता डबल इंजिन सरकारचा फायदो कसो जाता ते तांकां कळपाक जाय. एक म्हणल्यार आमी स्पीकर सर स्टेट प्रोजेक्ट्स wayside amenities we are already in the way of putting across from Malpe to Kankon. Speaker sir, entrance arcs
at various beach locations, Kavilo Sea, Mobor जाऊं, बाकीच्या कडे we are already planning in this stage. Morje येता, beach entrances are being beautified and bollards are being put so that गाडयो फुडें वचना. Central project speaker sir, आम्ही कशे करतात, परवरीचे नाव होते, परवरीचे डिपार्टमेंट म्हणून आमच्या बाबीचे सरदेसाईन म्हणले. Speaker sir, परवरी coincidentally got the town square. पण टाउन स्क्वेअर जेन्ना आमी घालता भितर स्पीकर सर आनी विचारले उत्तर दिवपा नाका स्पीकर सर परवरी डिपार्टमेंट म्हणून वेगळें काडलें आमदार जाल्यार राव स्पीकर सर हायकोर्ट परवरी सेक्रेटरिएट परवरी गव्हर्नमेंट ऑफिसीस परवरी हांव आनी कांय एक्स्ट्रा मागना वी वॉन्ट आवर आयडेंटिटी एज इट रिमेन्स एज अ पंचायत बट एट द सेम टायम इट इज द मेन पार्ट विच कनेक्ट टू द होल नॉर्थ द बीच बेल्ट एंड द साउथ प्लस लोकेशन अशें केलां स्पीकर सर where tourists will enjoy. तुम्ही फातोर्डेच्यान यो तुका आमी हे करूया. We will ensure that he also gets a good hospitality in the town square. But this town square, Speaker sir, is an experience which we have got approved from the center. Speaker sir, Chhatrapati Shivaji Maharaj Digital Museum is a part of the whole center. त्या सर्किटान आमकां पूर्ण करेन. तो आसा Unity Mall आसा. We have Speaker sir. गोमंत सरिता पूजन हे मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता चॅलेंज बेस्ड डेस्टिनेशनाचेर रुद्रेश्वर टेम्पल एंड सराउंडिंग थंय जाता तातूंतल्यान 19 कोटींतल्यान 10 कोटी चॅलेंज बेस्ड डेस्टिनेशन सेंटरा कडल्यान मेळ्ळा 9 crores स्टेट इज पुटिंग जवळ जवळ स्पीकर सर प्रशांत दिल्ली स्वदेश दर्शन दवरलो जवळ जवळ 350 कोटी रुपयांचे आमी डबल इंजिन सरकारान स्टेटाक दिल्ले आसा दाजी 350 कोटी सेंट्रान स्टेटाचे दिल्ले आसा स्पीकर सर शेकवाल्यान ऑलरेडी फर्स्ट टाइम लास्ट टाइम केल्ले हाजे फुडें आमी रिकॉर्ड केलो ऑलरेडी रिन्यूवल दिवपाक चालू केलें शेक फेलोज कॅन शेक आमचे भाव जे आसा ते येवन रिन्यू करून आपली लायसन्सां येता त्या वर्साक ते फुडें वचपाक शकतात एडवेंचर टुरिझम गायडलायन येतात होमस्टे तुमकां सांगलें पणजी जेटी स्पीकर सर 15 ऑगस्टाच्या पयलीं ओपन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताच्या खातीर स्पीकर सर थोडेच नवे विशय कॉन्सेप्ट इकॉनॉमी खातीर जो विशय वाडटा थंय लक्ष घाला टुडे टुरिझम डिपार्टमेंट इज गोइंग टू बी द नोडल फॉर एज फार एज मायस वेडिंग्स इज कन्सर्न सो तो जालो जाल्यार स्पीकर सर वन विंडो तुवें टॉपीक काडिल्ली म्हूण सांगता तुका वन विंडोच्या आदारान फिजूय रिस्ट्रक्चरींग करप आनी वन विंडो करप हें इम्पॉर्टंट आसतलें परशुरामाचो आयकॉनीक स्ट्रक्चर तशेंच ड्रोन एंड एरोस्पोर्ट्स हब एट क्यूटॉल आणि सिंगल विंडो फॉर बीच वेडिंग्स प्लस स्ट्रॉंग फोकस ऑन स्किल डेव्हलपमेंट सस्टेनेबिलिटी एंड रेग्युलेशन will be some of the new and upcoming initiatives. आणि स्पीकर सर हे सगळें करता आसतना आमकां पूर्ण तरेन ऑपोजिशन हे कट मोशन परत घेतले आनी डिमांडाक सपोर्ट करतले अशी आशा बाळगिता आनी म्हजी दोन उतरां येस आतां हांव दिल्ल्या वळेरी प्रमाणे स्पीकर सर राव स्पीकर सर पोंपुर्बा स्प्रिंग्स स्वदेश दर्शन 2.0 च्या अंडर घेतिल्ली बाब कालुशाक घेवन आमी स्वता गेल्ले इन्स्टेड ऑफ स्टेट फंड्स वी पुट इट इन द रुरल सर्किट दोन तयार जाले स्पीकर सर कोस्टल सर्किट इन कोलवा रुरल सर्किट फ्रॉम परवरी गोइंग अप टू हरवले वॉटरफॉल्स वाया पोंपुर्बा तुझी ऑलरेडी टेंडर जाले वर्कआउट दिल्या येस आणि मुख्यमंत्री टाइम घेवन विल टू इनॉग्रेट इट प्लीज कोलवा we will कोलवा we cannot go with what you said I will talk to you separately because visa on arrival to उलयला visa on arrival tumra it won't help to boost tourism visa on arrival but you are saying connectivity जाय to boost tourism speaker sir आज दोन्ही इंजिन तुगे connectivity करपाक तुम्ही मोपा एअरपोर्ट हाडा as madam दिव्या राणे said Emirates point speaker sir I asked you a clarity about the temple contractor you have to take action sir assembly जातकर हो विषय अल्टरन मानिल्लो हांव स्वता येता विथ द टीम कित्याक म्हाकाय प्रॉब्लेम आयिल्ले आसा आमकाय तेचे देवूळ आसा time relaxation time come together respect time टावरांचे बॉन्ड कोत न्हू तू साऊंड रिलॅक्सेशन व्हॉट यू आर डुइंग फॉर दॅट जेन्ना तुवें कॅमेरा येता तेन्ना तें पळयता तुवें टावराचेर टावरांचे टाइम आय एम सेइंग टाइम रिलॅक्सेशन सर एकूच प्रश्न थिंग्स फॉर द वेडिंग्स मंत्री ऐकत ना फॉर द वेडिंग्स टाइम द इश्यू इज विथ एनवायरमेंट डिपार्टमेंट सीएमाक इंटरव्यून जावचो पडटा बिकॉज ऑफ टाइम आता टुरिझम वाढला काय देवला बिकॉज सर
टुरिझम वाढला आणि वाढतले फक्त हांवें ओदोळ म्हणला पळय तो मार्क ट्वेनाचो सांगला पळय अ लाय कॅन ट्रॅव्हल हाफ वे अराउंड द वर्ल्ड वायल द ट्रूथ इज स्टील पुटिंग इट शूज म्हणजे आम्ही समज पॉझिटिव्ह रावले आम्ही पॉझिटिव्हिटी स्पीकर सरांचे आम्ही समज parking is an issue. You need to address it. Better to tell us here. Benalim parking is an issue. The Benalim parking तुझ्या ते डिझाल दिवसा जाय ना. You agree to that? बसून घ्या. Same way कोलवा. हे दोन वस्तू मासे controversial आहे. Benalim parking आणि कोलवा आहे जीव. मासे support कर पाहिजे. Yes, सांग. Yes, let us go to Yekaterinburg. एक मिनिट इतरूच उत्सवाचो सांगलेलो पळय तेजे कितें डिसिजन घेतला इतरूच उत्सवाचें सांगलेलें तुमकां की टुरिझम हेजेर घालपाचें म्हणून तेजे डिसिजन कितें घेतला घेऊया मरे येस घेता दुसरे आयटीचे फायलिंग करूंक ना अकाउंट फायलिंग आयटी कॉर्पोरेशन जे आसा पळय तेजे अकाउंट फायलिंग करूंक ना सर आयटीजीचे लास्ट टाइम ताका सांगला एरियर्स इन फायनलेशन ऑफ अकाउंट्स फ्रॉम 2017 समज आसा जाल्यार प्रोजेक्ट जो राजीव गांधी आयटी हॅबिटेटरचो आशिल्लो ताजो अकाउंट फायनलायज जावपाक लेट जाल्ले ते प्रॉब्लेम जाल्ले आसा सेपरेटली करपाक लायलो तो ऑलरेडी सीए चेंज केलो आता कॉर्पोरेट मंत्रालय करतले चेक आमी विरेश करपाक न्ही विरेश बोरकर बसून घ्या वी विल गो बाय प्रोसिजर आमचे आय कॅनॉट फाइल 2 years रिटर्न आमचे प्रपोजल पेंडिंग उरला ते कितें खंयचे बाकीचे आमचे प्रपोजल आसा सिरिदाव सांगा सर तो सिरिदाव असेंब्ली जायना तूं आमी मेळया विरेश बोरकर बसून घ्या बाकीचे आनी बाकी दिता मरे येस Speaker sir, I just need one clarification from Minister. You've not spoken about the beach cleaning. When do you intend to clean just that stretch of beach? Speaker sir, there is no beach cleaning. Speaker sir, मातशें तांचे मायक बंद केल्या बरें जातलें न्ही म्हाका उलोवंक मेळटलें मागीर तांचे चालू कर स्पीकर सर पळय तांणी 0 hour मेन्शन केल्लो ताका सांगला हे दिसांनी वचून पळोवया दीस बीच क्लिनिंग which is happening is conventional. Beach vomit जी येता it is not a part of people throwing that beach garbage. Beach vomit. The beach vomit करपाक आमकां स्पेशलाइज करचें पडटलें. Technical I can't talk right now unless we get clear. मॉडेल शेकाचे माशे तू क्लॅरिफिकेशन दी मॉडेल शेकाचे because this model check I think you need to discuss with the stakeholders कारण जाल्यार 5 speakers ना ते मॉडेल शेकाचे stakeholders डिस्कस करपाक जाय because they are not in favor of the model check परत ताका प्रेझेंट करता लास्ट ऑनरेबल मिनिस्टर रेव्हेन्यू पळयल्ले आशिल्ले तांचे चेंजेस कितें आशिल्ले ओके आसा ते व्हरया मॉडेल शेका तो प्रपोजल तेन घायलो तेन म्हणलो ते मॉडेल शेका प्रपोजल स्टेक होल्डर्सा कडेन इंचान करूं जाय नाजाल्यार फक्त मुखार वचप जायना मॉडेल चेक कितें मॉडेल चेक स्पीकर सर चेक which can be a model is a model check check which will be a model who is going to put that check other stakeholders yes because other stakeholders taken into confidence for this stakeholders इंचाला इतले आपयला तापयणार तू बट थँक फॉर आता हांव दिल्ल्या वळे क्रमांक 4A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 20 78 आनी 82 वयल्यो कपाक सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मंत्री महाशय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें आता हांव ह्या वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 20 78 आनी 82 सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागणी क्रमांक 20 78 आनी 82 मंजूर जाल्यो सेम पयशे दिया डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय वित्त मंत्र्यान सभागृहात द गोवा रिकवरी ऑफ एरियाज ऑफ टॅक्स इंटरेस्ट पेनल्टी एंड ड्यूज थ्रू द सेटलमेंट अमेंडमेंट बिल 2025 दाखल करपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 27 of 2025, the Goa Recovery of Areas of Tax, Interest, Penalty, Other Dues through Settlement Amended Bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा रिकवरी ऑफ एरियाज ऑफ टॅक्स इंटरेस्ट पेनल्टी एंड अदर ड्यूज थ्रू द सेटलमेंट्स अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मान्य
मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. महसूल मंत्र्यास द गोवा लँड रिकव्हरी कोड अमेंडमेंट बिल 2025 दाखल करण्याचा प्रस्ताव मांडतो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 27 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025. प्रश्न असा आसा द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जाल्यार हय म्हणटाचें म्हणणे मात विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आता मंत्र्यान विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात मांडला. सभागृह मुखार आनी कांयच कामगार नाशिल्ल्यान सभागृह बुधवार 30 जुलय 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत.